मैं न दूंगा, चाहूंगा मैं तुझे। दर्द भी तो चैन भी तो, दर्द भी तो नैन भी तो, दर्द भी तो चैन भी तो, दर्द भी तो नैन भी तो, मितवा मेरे यार तुझको बार बार आवाज मैं न दूंगा, आवाज मैं न दूंगा। चाहूंगा मैं तुझे सांझ सवेरे, फिर भी कभी अब नाम को तेरे, आवाज मैं न दूंगा, आवाज मैं न दूंगा। क्या बात, क्या बात, क्या बात। वन्स मोर कही केसर बात कही कोणाक भूक लगला। और इस बेहतरीन परफॉर्मेंस के बाद अगले आ रहे हैं स्टेज पर अभिषेक। हॅलो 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 सगळ्यांक नमस्कार। म्हगेलें नांव अभिषेक शेणै म्हणून। हांव आतां पद म्हणटा असो दिल्ली बादत। कोणाक डॅन्स कोर गाता नंगे द्रावनो डॅन्स कोर येता। ओके दिल्ली बादत कर रहा है धड़कने मेरी सुन, तुझको मैं कर लूं हासिल लगी है यही धुन, जिंदगी की शाख से लूं कुछ हंसी पल में चुन, तुझको मैं कर लूं हासिल लगी है यही धुन। जो भी जितने पल जीऊं उन्हें तेरे संग जीऊं, जो भी कल हो अब मेरा उसे तेरे संग जीऊं, जो भी सांसें मैं भरूं उन्हें तेरे संग भरूं, चाहे जो हो रास्ता उसे तेरे संग चलूं। दिल इबादत कर रहा है धड़कने मेरी सुन, तुझको मैं कर लूं हासिल लगी है यही धुन। मुझको दे तू मिट जाने अब खुद से दिल मिल जाने, क्यों है ये इतना फासला, लम्हे ये फिर ना आने इनको तू ना दे जाने, तू मुझ पे खुद को दे लुटा, तुझे तुझसे तोड़ लूं कहीं खुद से जोड़ लूं, मेरे जिस्मो जां पे तेरी खुशबू ओढ़ लूं, जो भी सांसें मैं भरूं उन्हें तेरे संग भरूं, चाहे जो हो रास्ता उसे तेरे संग चलूं। दिल इबादत कर रहा है धड़कने मेरी सुन, तुझको मैं कर लूं हासिल लगी है यही धुन।
जिंदगी की शाख से लूं कुछ हंसी पल में चुन, तुझको मैं कर लूं हासिल लगी है ये धुन। ना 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 ना। थँक यू थँक्यू सो मच. एक म्युझिक असल्यावर आम्ही डान्स करता असेल. या का कशी डान्स करूया सांग एक पळया. लिरिक्स आणि रिदम लायक असल्यारी डान्स करेत. नेक्स्ट एक ट्राय करत. थँक्यू. आता तुमगेले एद्रात येता सची गोविंदराय माम हांगील नंतर विद्या शेणै हांनी रेडी आसू का. ಮುಂಗಾರು ಮಳೆ ಅನಿಸುತ್ತಿದೆ ಯಾಕೋ ಇಂದು ನೀನೇನೆ ನನ್ನವಳೆಂದು ಮಾಯದ ಲೋಕದಿಂದ ನನಗಾಗಿ ಬಂದವಳೆಂದು ಆ ಎಂಥ ಮಧುರ ಯಾತನೆ ಕೊಲ್ಲು ಹುಡುಗಿ ಒಮ್ಮೆ ನನ್ನ ಹಾಗೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಅನಿಸುತ್ತಿದೆ ಯಾಕೋ ಇಂದು. ಸುರಿಯುವ ಸೋನೆಯು ಸೂಸಿದೆ ನಿನ್ನದೇ ಪರಿಮಳ, ಇನ್ಯಾರ ಕನಸಲು ನೀನು ಹೋದರೆ ತಳಮಳ. ಪೂರ್ಣ ಚಂದಿರ ರಜಾ ಹಾಕಿದ ನಿನ್ನಯ ಮೊಗವನ್ನು ಕಂಡ ಕ್ಷಣ ನಾ ಕೈಲಿ ನೀನೆ ಸೆರೆಮನೆ ತಪ್ಪಿ ನನ್ನ ಅಪ್ಪಿಕೋವೆ ಹಾಗೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಅನಿಸುತ್ತಿದೆ ಯಾಕೋ ಇಂದು. ತುಟಿಗಳ ಹೂವಲಿ ಆಡದ ಮಾತಿನ ಸಿಹಿದೆ, ಮನಸ್ಸಿನ ಪುಟದಲ್ಲಿ ಕೇವಲ ನಿನ್ನದೇ ಸಹಿದೆ. ಹಣೆಯಲ್ಲಿ ಬರೆಯದ ನಿನ್ನ ಹೆಸರ ಹೃದಯದಿ ನಾನೇ ಕೊರೆದಿರುವೆ. ನಿನಗುಂಟೆ ಇದರ ಕಲ್ಪನೆ, ನನ್ನ ಹೆಸರು ಕೂಗೆ ಒಮ್ಮೆ ಹಾಗೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಅನಿಸುತ್ತಿದೆ ಯಾಕೋ ಇಂದು. ನಿನ್ನೇನೆ ನನ್ನವಳೆಂದು ಮಾಯದ ಲೋಕದಿಂದ ನನಗಾಗಿ ಬಂದವಳೆ
ಯಾತನೆ ಕೊಲ್ಲು ಹುಡುಗಿ ಒಮ್ಮೆ ನನ್ನ ಹಾಗೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಅನಿಸುತ್ತಿದೆ ಯಾಕೋ ಎಂದು. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ವೆರಿ ಮಚ್. आता तुमगेले राहत असं विद्या शणै हाजे नंतर प्रमोद नायक. तुम्ही रेडी असावा? विद्या शणै, प्रमोद नायक असावा रेडी? हां ओके. तो बीच बाजारी जब हुस्न दिखाने जाएगी, होश उड़ाने वाली शौक नजर के जो पेच लड़ाने जाएगी. रायबरेली में तो बीच बाजारी जब हुस्न दिखाने जाएगी, ಹಲೋ होश उड़ाने वाली शौक नजर के जो पेच लड़ाने जाएगी. अरे बहन के इतना ज़ेवर कहना ಬೇಡ ಕಂಡು ಕಂಡು ನೀಯನ್ನ ಕೈ ಬಿಡುವರೆ ಕೃಷ್ಣ ಪುಂಡರೀಕಾಕ್ಷ ಶ್ರೀ ಪುರುಷೋತ್ತಮ ದೇವ. ಕಂಡು ಕಂಡು ನೀಯನ್ನ ಕೈ ಬಿಡುವರೆ ಕೃಷ್ಣ. ಬಂಧುಗಳು ಎನಗಿಲ್ಲ, ಬದುಕಿನಲ್ಲಿ ಸುಖವಿಲ್ಲ, ನಿಂದೆಯಲಿ ನೊಂದೆನೈ ನೀರಜಾಕ್ಷ. ತಂದೆ ತಾಯಿಯು ನೀನೆ, ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೆ, ತಂದೆ ತಾಯಿಯು ನೀನೆ, ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೆ. ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನನ್ನ ನಂಬಿದೆನು ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ, ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನಿನ್ನ ನಂಬಿದೆನು ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ. ಕಂಡು ಕಂಡು ನೀನ್ನ ಕೈ ಬಿಡುವರೆ ಕೃಷ್ಣ. ಕ್ಷಣವೊಂದು ಯುಗವಾಗಿ ತೃಣಕ್ಕಿಂತ ಕಡೆಯಾಗಿ ಎಣಿಸಲಾರದೆ ನೊಂದೆ ನಾನು. ಸನಕಾದಿ ಮುನಿ ವಂದ್ಯ ವನಜ ಸಂಭವ ಜನಕ, ಸನಕಾದಿ ಮುನಿ ವಂದ್ಯ ವನಜ ಸಂಭವ ಜನಕ. ಪಣಿಶಾಯಿ ಪ್ರಹ್ಲಾದ ಗೋಲಿದ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ. ಕಂಡು ಕಂಡು ನೀನ್ನ ಕೈ ಬಿಡುವರೆ ಕೃಷ್ಣ. ಭಕ್ತವತ್ಸಲನೆಂಬ ಬಿರುದು ಪೋತಿಹ ಮೇಲೆ, ಭಕ್ತವತ್ಸಲನೆಂಬ ಬಿರುದು ಪೋತಿಹ ಮೇಲೆ, ಭಕ್ತರಾಧೀನನಾಗಿರಬೇಡವೇ ಮುಕ್ತಿದಾಯಕ ನೀನೆ ಹೊನ್ನೂರ ಪುರವಾಸ. ಮುಕ್ತಿದಾಯಕ ನೀನೆ ಹೊನ್ನೂರ ಪುರವಾಸ. ಶಕ್ತ ಗುರು ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ. ಕಂಡು ಕಂಡು ನೀನ್ನ ಕೈ ಬಿಡುವರೆ ಕೃಷ್ಣ. ಪುಂಡರೀಕಾಕ್ಷ ಶ್ರೀ ಪುರುಷೋತ್ತಮ ದೇವ. ಕಂಡು ಕಂಡು ನೀನ್ನ ಕೈ ಬಿಡುವರೆ ಕೃಷ್ಣ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. थँक यू माय. आता तुमगेले राहत असं प्रमोद कामत, मिस्टर अँड मिसेस प्रमोद नायक त्यांनी मानतो. ओके ओके.
प्रमोद नायक येतसाची नेक्स्ट पार्टिसिपेंट हांगा येतस येद्राक मंजुनाथ कुडवा आणि आईच्या कॅरिओके सिंगिंगाचे रिजिस्ट्रेशन्स बंद जाला म्हण ऑलरेडी ती लिस्ट आस त्याच्या उत आमी कोण राबयताची 3:30 नेक्स्ट प्रोग्राम स्टार्ट जाता. नेक्स्ट मंजुनाथ कुडवा खंय असल्यार येद्रा येवन बैस्याची रेडी जावन कॅरिओके ट्रॅक असल्यार रेडी करायची. हरिओम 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 हरिओम. ತಿರುಪತಿ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಿನಗೇತಕ್ಕೆ ಬಾರದು ಕರುಣ, ನಿನಗೇತಕ್ಕೆ ಬಾರದು ಕರುಣ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನಯ ಚರಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನಯ ಚರಣ, ಪರಿಪಾಲಿಸಬೇಕು ಕರುಣ ಕರುಣ. ತಿರುಪತಿ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಿನಗೇತಕ್ಕೆ ಬಾರದು ಕರುಣ, ನಿನಗೇತಕ್ಕೆ ಬಾರದು ಕರುಣ. ಅಳಗಿರಿಯಲಿ ಬಂದ ಸ್ವಾಮಿ ಅಂಜನಗಿರಿಯಲಿ ನಿಂದ, ಅಳಗಿರಿಯಲಿ ಬಂದ ಸ್ವಾಮಿ ಅಂಜನಗಿರಿಯಲಿ ನಿಂದ. ಕೊಳಲ ದನಿಯದು ಚಂದ ನಮ್ಮ ಕುಂಡಲರಾಯ ಮುಕುಂದ ಮುಕುಂದ. ತಿರುಪತಿ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಿನಗೇತಕ್ಕೆ ಬಾರದು ಕರುಣ, ನಿನಗೇತಕ್ಕೆ ಬಾರದು ಕರುಣ. ಮೂಡಲಗಿರಿಯಲಿ ನಿಂದ ವೆಂಕಟಪತಿ ಬಲವಂತ, ಮೂಡಲಗಿರಿಯಲಿ ನಿಂತ ಮಧು ವೆಂಕಟಪತಿ ಬಲವಂತ. ಈರಿಲ್ಲ ನಿನಗೆ ಶ್ರೀಕಾಂತ, ಈರೇಳು ಲೋಕದಾನಂತ. ತಿರುಪತಿ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಿನಗೇತಕ್ಕೆ ಬಾರದು ಕರುಣ, ನಿನಗೇತಕ್ಕೆ ಬಾರದು ಕರುಣ. ಕಾಶಿ ರಾಮೇಶ್ವರದಿಂದ ಅಲ್ಲಿ ಕಾಣಿಕೆ ಬರುವುದು ಚಂದ, ಕಾಶಿ ರಾಮೇಶ್ವರದಿಂದ ಅಲ್ಲಿ ಕಾಣಿಕೆ ಬರುವುದು ಚಂದ. ಇಲ್ಲ ನಿನಗೆ ಶ್ರೀಕಾಂತ, ಈರೇಳು ಲೋಕ
ಪದಾನಂತ ತಿರುಪತಿ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಿನಗೇತಕ್ಕೆ ಬಾರದು ಕರುಣ ನಿನಗೇತಕ್ಕೆ ಬಾರದು ಕರುಣ ಪಾಪ ವಿನಾಶಿನಿ ಸ್ನಾನ ಹರಿ ಪಾದೋದಕವೇ ಪಾನ ಪಾಪ ವಿನಾಶಿನಿ ಸ್ನಾನ ಹರಿ ಪಾದೋದಕವೇ ಪಾನ ತಾಪ ನಿದಾನ ನಮ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಧ್ಯಾನ ಧ್ಯಾನ ತಿರುಪತಿ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಿನಗೇತಕ್ಕೆ ಬಾರದು ಕರುಣ ನಿನಗೇತಕ್ಕೆ ಬಾರದು ಕರುಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನಯ ಚರಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನಯ ಚರಣ ಪರಿಪಾಲಿಸಬೇಕು ಕರುಣ ಕರುಣ ತಿರುಪತಿ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಿನಗೇತಕ್ಕೆ ಬಾರದು ಕರುಣ ನಿನಗೇತಕ್ಕೆ ಬಾರದು ಕರುಣ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು भारी चंद चला मामा करुण खंडित येता वेंकटरमणाक तुमगेल वैरी नेक्स्ट येता सच तुमगेल येत्राक मंजुनाथ कुडवा नेक्स्ट नरसिंह भंडारी हानी रेडी असू का ताजे नंतर सचिनराव सुधन्वा जवली समा है सुहाना सुहाना नशे में जहाँ है किसी को किसी की खबर ही कहाँ है हर दिल में देखो मोहब्बत जवां है समा है सुहाना सुहाना कह रही है नजर नजर से अफसाने कह रही है नजर नजर से अफसाने हो रहा है असर के जिसको दिल जाने देखो ये दिल की अजब दास्तां है नजर बोलती है दिल बेजुबां है समा है सुहाना सुहाना दिलों का मस्ताना हो गया है मिलन दिलों का मस्ताना
मस्ताना हो गया है कोई किसी का दीवाना। जहाँ दिल रुबा है दिल भी वहाँ है, जिसे प्यार कहिए वही दरिया है। समा है सुहाना सुहाना नशे में जहाँ है, किसी को किसी की खबर ही कहाँ है। हर दिल में देख मोहब्बत जवां है। समा है सुहाना सुहाना नशे में जहाँ है, किसी को किसी की खबर ही कहाँ है। हर दिल में देखो मोहब्बत जवां है। थैंक यू। समा तो है सुहाना. व्हेरी नाईस मॅम, थँक्यू. आता तुमगेले नरसिंह भंडारकर आणि आता सची. सो नेक्स्ट रेडी जाऊन काय त्यामुळे आमगेला टाइम मस्त उणेस कोरचा मस्तस. बाजारी जब हुस्न दिखाने जाएगी, होश उड़ाने वाली शौक नजर के जो पेच लड़ाने जाएगी. चेकिंग. ನಿಸನಿಹಗೆ ಬಂದರೆ ಹೃದಯದ ಗತಿಯೇನು ಹೇಳು ನೀನು, ನೀನೇ ಹೇಳು. ನಿನ್ನ ಕನಸಿನಲ್ಲಿ ಕರೆ ನೀನು, ಶುರು ನಾನು ನಿನ್ನೊಲವಿಗೆ ಮಿಡಿಯದ ಹೃದಯದ ಉಪಯೋಗ ಏನು ಹೇಳು ಹೇಳು ನೀನು. ಸಮೀಪ ಬಂತು ಬಯಕೆಗಳ ವಿಶೇಷವಾದ ಮೆರವಣಿಗೆ, ಇದೀಗ ನೋಡು ಬೆರಳುಗಳ ಸರಾಗವಾದ ಬರವಣಿಗೆ. ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಇಲ್ಲ ಜೀವ ಎಂದೂ ಕೂಡ ಒಂದು ಘಳಿಗೆ. ನಿನ್ನ ಮಾತು ಏನೇ ಇರಲಿ, ನಿನ್ನ ಮೌನ ನಂದೇ ಏನು. ನೀ ಸನಿಹಕ್ಕೆ ಬಂದರೆ ಹೃದಯದ ಗತಿಯೇನು ಹೇಳು ನೀನು, ನೀನೇ ಹೇಳು.
ನನ್ನ ಎದೆಯ ಸಣ್ಣ ತೆರೆಯ ಧಾರಾವಾಹಿ ನಿನ್ನ ನೆನಪು ನಿನ್ನೆ ತನಕ ಎಲ್ಲಿ ಅಡಗಿ ಇತ್ತು ನಿನ್ನ ಕಣ್ಣ ಹೊಳಪು ಉಸಿರು ಹಾರಿ ಹೋಗುವ ಹಾಗೆ ಬಿಗಿದು ತಬ್ಬಿಕೊಳ್ಳೋ ನೀನು ಮತ್ತೆ ಮತ್ತೆ ನಿನ್ನಿಸಿರು ನೀಡುತ್ತಾ ಉಳಿಸು ನನ್ನನು ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ಬುತ್ತಿ ಹಿಡಿದು ನಿಂತ ಸಾಥಿ ನೀನೇ ಏನು ನೀ ಸನಿಹಕ್ಕೆ ಬಂದರೆ ಹೃದಯದ ಗತಿಯೇನು ಹೇಳು ನೀನು ನೀನೇ ಹೇಳು ನಿನ್ನೊಲವಿಗೆ ಹಿಡಿಯದ ಹೃದಯದ ಉಪಯೋಗ ಏನು ಹೇಳು ಹೇಳು ನೀನು ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು आता तुमगे येत राहत सचिन राव नेक्स्ट सुधन्वा और जवली सुधन्वा और जवली ताजी नेक्स्ट सुचित्रा पै रेडी असू का टाइमार रेडी असल्यामान चान्स मेळचे नेनातले ना बंद जाता चित्रा पै असं रेडी check क्यों चलती है पवन, क्यों झूमे है गगन, क्यों मचलता है मन, ना तुम जानो न हम, ना तुम जानो न हम। क्यों आती है बहार, क्यों लुटता है करार, क्यों होता है प्यार, ना तुम जानो न हम, ना तुम जानो न हम।
परछाइयाँ। ये भीगा समा उमंगे जवा, मुझे इश्क ले जा रहा है कहाँ। क्यों गुम है हर दिशा, क्यों होता है नशा, क्यों आता है मजा। ना तुम जानो ना हम, ना तुम जानो ना हम। धड़कता भी है, तड़पता भी है, ये दिल क्यों अचानक बहकता भी है। महकता भी है, चहकता भी है, ये दिल क्यों वफा को समझता भी है। क्यों मिलती है नजर, क्यों होता है असर, क्यों होती है सहर। ना तुम जानो ना हम, ना तुम जानो ना हम। क्यों चलती है पवन, क्यों झूमे है गगन, क्यों मचलता है मन। ना तुम जानो ना हम, क्यों आती है बहार, क्यों लुटता है करार, क्यों होता है प्यार। ना तुम जानो न हम, ना तुम जानो न हम, ना तुम जानो न हम, ना तुम जानो न हम। थैंक यू। वाह रब्बा, एक मिनिट मम्मा का आन्सर ಗೊತ್ತಿಸ್ತಾ. क्यों चलती है पवन? डोंट नो. नुतो बशील कडे नको नुटा ने हंग डान्स केलेलं पडलेलं आन्सर सांगू येला की म्हणले. हा अक्क बोलून डाऊन आयलो. डान्स पळा असले डान्सिंग नंबर्स तुम्ही म्हणतोस लारी माम डान्स करत असता नॉन स्टॉप. थँक्यू मम. सो नेक्स्ट तुमगेले राहतस सुधन्वा तिथले पूर्ण सांगणार नाव सुधन्वा येतच तुमगेले द्राक हाजी नंतर हाजी नंतर चेतन पै रेडी असू का?
हेलो हेलो माइक चेक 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 माइक चेक चेक ವಾಲ್ಯೂಮ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಜಾಸ್ತಿ ಮಾಡಿ. गणनायकाय गणदैवताय गणाध्यक्षाय धीमहि गुणशरीराय गुणमण्डिताय गुणेशानाय धीमहि गुणातीताय गुणाधीशाय गुणप्रविष्टाय धीमहि एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय बालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय बालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि चतुराय गानप्राणाय गानान्तरात्मने गानोत्सुकाय गानमत्ताय गानोत्सुकमनसे गुरुपूजिताय गुरुदैवताय गुरुकुलस्थायिने गुरुविक्रमाय गुह्यप्रवराय गुरवे गुणगुरवे गुरुदैत्यगलक्षेत्रे गुरुधर्मसदाराध्याय गुरुपुत्रपरित्रात्रे गुरुपाखण्डखण्डकाय गीतसाराय गीततत्त्वाय गीतगोताय धीमहि गूढकल्पनाय
गौरभावाय धीमहि सहस्राय गोवर्धनाय गोपगोपाय धीमहि गुणातीताय गुणाधीशाय गुणप्रविष्टाय धीमहि दन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय बालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय बालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि थँक यू. नेक्स्ट चेतन पै येताची, अरुणा प्रभू रेडी जयाची आणि अनन्या पै. चांद तारों से कहो अभी ठहरे जरा, चांद तारों से कहो कि अभी ठहरे जरा, पहले इश्क लड़ा लूं उसके बाद लाऊंगा, पहले इश्क लड़ा लूं उसके बाद लाऊंगा. ಮುಂಗಾರು ಮಳೆಯೇ ಏನು ನಿನ್ನ ಹನಿಗಳ ಲೀಲೆ, ನಿನ್ನ ಮುಗಿಲ ಸಾಲೆ ತರೆಯ ಕೊರಳ ಪ್ರೇಮದ ಮಾಲೆ, ಉರಿವ ಒಲುಮೆಯ ಚಡಿ ಮಳೆಗೆ ಪ್ರೀತಿ ಮೂಡಿದೆ. ಯಾವ ಚಿಪ್ಪಿನಲ್ಲಿ ಯಾವ ಹನಿಯು ಮುತ್ತಾಗುವುದು, ಒಲವು ಎಲ್ಲಿ ಕುಡಿಯೊಡೆಯುವುದು ತಿಳಿಯದಾಗಿದೆ. ಮುಂಗಾರು ಮಳೆಯೇ ನಿನ್ನ ಹನಿಗಳ ಲೀಲೆ. ಭೋವಿ ಕೆನೆ ತುಂಬ ಮುಗಿಲು ಸುರಿದ ಮುತ್ತಿನ ಗುರುತು ನನ್ನ ಎದೆಯ ತುಂಬ, ಅವಳು ಬಂದ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಗುರುತು, ಹೆಜ್ಜೆಗೆಜ್ಜೆಯ ಸವಿಸದ್ದು ಪ್ರೇಮನಾದವೋ. ಎದೆ ಮುಗಿಲಿನಲ್ಲಿ ರಂಗು ಚೆಲ್ಲಿ ನಿಂತಳು ಅವಳು, ಬರೆದು ಹೆಸರ ಕಾಮನ ಬಿಲ್ಲು ಏನು ಮೂಡಿಯೋ. ಮುಂಗಾರು ಮಳೆಯೇ ನಿನ್ನ ಹನಿಗಳ ಲೀಲೆ. ಯಾವ ಹನಿಗಳಿಂದ ಯಾವ ಮನವು ಹಸಿರಾಗುವುದು, ಯಾರ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಯಾರ ಮನವು ಹಸಿಯಾಗುವುದು, ಯಾರ ಉಸಿರಲ್ಯಾರ ಹೆಸರು ಯಾರು ಬರೆದರು, ಯಾವ ಪ್ರೀತಿ ಹೂ ಯಾರ ಹೃದಯದಲ್ಲರ
ಪ್ರೇಮ ಪೂಜೆಗೆ ಮುಡಿಪು ಯಾರು ಬಲ್ಲರು ಮುಂಗಾರು ಮಳೆ ಇನ್ನು ನಿನ್ನ ಹನಿಗಳ ಲೀಲೆ ಒಲವ ಚಂದ ಮಾಮ ನಗುತ್ತ ಬಂದ ಮನದಂಗಳಕ್ಕೆ ಪ್ರೀತಿ ಬೆಳಕಿನಲ್ಲಿ ಹೃದಯ ಹೊರಟಿದೆ ಮೆರವಣಿಗೆ ಅವಳ ಪ್ರೇಮ ದೂರಿನ ಕಡೆಗೆ ಪ್ರೀತಿ ಪಯಣವೋ ಪ್ರಣಯ ದೂರಿನಲ್ಲಿ ಕಳೆದು ಹೋಗೋ ಸುಖವ ಇಂದು ಧನ್ಯನಾದೆ ಪಡೆದುಕೊಂಡು ಹೊಸ ಜನ್ಮವೋ ಮುಂಗಾರು ಮಳೆಯೇ ಇನ್ನು ನಿನ್ನ ಹನಿಗಳ ಲೀಲೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು थँक यू. आणि एक चारीची जन सिंगिंग असतं मागीर आमी प्रोग्राम स्टार्ट करताची. अरुणा प्रभू, अनन्या पै, हरीश पै, शांताराम पै, आता अरुणा प्रभू, देखा जाए तो वैसे अपने तो सारे पैसे रह के जमीन पे ही वसूल है. ಹೂವಿನಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಗೋವಿಂದನಾ ಮಾಲೆಯಲಿ ಕಂಡೆನಾ ಮುಕುಂದನಾ ಹೂವಿನಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಗೋವಿಂದನಾ ಮಾಲೆಯಲಿ ಕಂಡೆನಾ ಮುಕುಂದನಾ ಹೂವಿನಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಗೋವಿಂದನಾ ಆಟದಲ್ಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಅಂಬೆ ಗೋಪಾಲನ ಆಟದಲ್ಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಅಂಬೆ ಗೋಪಾಲನ ಓಟದಲ್ಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರನ ಓಟದಲ್ಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರನ ಹೂವಿನಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಗೋವಿಂದನಾ ಹೂವಿನಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಗೋವಿಂದನಾ ಕೊಳಲಿನಲ್ಲಿ ಕಂಡೇನಾ ವೇಣುಗೋಪಾಲನ ಕೊಳಲಿನಲ್ಲಿ ಕಂಡೇನಾ ವೇಣುಗೋಪಾಲನ ಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಕೃಷ್ಣ ಪರಮಾತ್ಮನ ಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಕೃಷ್ಣ ಪರಮಾತ್ಮನ ಹೂವಿನಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಗೋವಿಂದನಾ ಹೂವಿನಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಗೋವಿಂದನಾ ಗೋವಿನಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಗೊಲ್ಲ ಗೋಪಾಲನ ಗೋವಿನಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಗೊಲ್ಲ ಗೋಪಾಲನ ಧ್ಯಾನದಲ್ಲಿ ಕಂಡೇನಾ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶನ ಧ್ಯಾನದಲ್ಲಿ ಕಂಡೇನಾ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶನ ಹೂವಿನಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಗೋವಿಂದನಾ ಹೂವಿನಲಿ ಕಂಡೇನಾ ಗೋವಿಂದನಾ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು थँक यू माय. अनन्या पै आणि हरीश पै, शांताराम पै असं वांगा. हरीश पै कोण, शांताराम पै कोण? ओके, हरीश पै इज द लास्ट सिंगर.
जल्ला थैंक यू अनन्या। हरीश पे
ಹಲೋ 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 VIP कोर्ट अदोकोनो क्लियर जाऊ का म्हणून रिक्वेस्ट करता सर. क्लिनिंग प्रोसेस जाताने एक 10 मिनिट्स आणि VIP फूड कोर्ट. ಹಲೋ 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 ಕಾನನವಾಸ ಕಲಿಯುಗ ವರದ ಕಾನನವಾಸ ಕಲಿಯುಗ ವರದ ಕಾಲಿನ ಬಳಿ ನಾ ಬಂದೆ ನಿನ್ನ ಕಾಲಿನ ಬಳಿ ನಾ ಬಂದೆ ಶ್ರೀ ಕೇಶಿನ ಪಾದ ನಾ ಕಂಡೆ ಕಾನನವಾಸ ಕಲಿಯುಗ ವರದ ಕಾನನವಾಸ ಕಲಿಯುಗ ವರದ ಕಾಲಿನ ಬಳಿ ನಾ ಬಂದೆ ನಿನ್ನ ಕಾಲಿನ ಬಳಿ ನಾ ಬಂದೆ ಶ್ರೀ ಕೇಶಿಂದ ಪಾದ ನಾ ಕಂಡೆ ಕಾನನವಾಸ ಕಲಿಯುಗ ವರದ ಕಾನನವಾಸ ಕಲಿಯುಗ ವರದ ನಿರುಪಮ ಭಾಗ್ಯ ನಿರ್ಮಲ ದರ್ಶನ ನಿರುಪಮ ಭಾಗ್ಯ ನಿರ್ಮಲ ದರ್ಶನ ಕರ್ಣಾನಂದ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಸಂಕೀರ್ತನ ಅಸುಲಭ ಸಾಫಲ್ಯ ನಿನ್ನ ವರದಾನ ಅದಕ್ಕಾಗೆ ಅವಲಂಬ ನಿನ್ನ ಸನ್ನಿಧಾನ ಕಾನನವಾಸ ಕಲಿಯುಗ ವರದ ಕಾನನವಾಸ ಕಲಿಯುಗ ವರದ ಕಾಲಿನ ಬಳಿ ನಾ ಬಂದೆ ನಿನ್ನ ಕಾಲಿನ ಬಳಿ ನಾ ಬಂದೆ ಶ್ರೀ ಕೇಶಿಂದ ಪಾದ ನಾ ಕಂಡೆ ಕಾನನವಾಸ ಕಲಿಯುಗ ವರದ ಕಾನನವಾಸ ಕಲಿಯುಗ ವರದ ಕಾನನವೆಲ್ಲ ಓಂಕಾರವಿರಲು ಕಾನನವೆಲ್ಲ ಓಂಕಾರವಿರಲು ಕಾಲದ ತಾಳಕ್ಕೆ ನಾಳೆಯ ಬರಲು ಕಾಣದ ಕಾಲವು ಆಸೆಯ ತರಲು ಅದಕ್ಕಾಗೆ ಅವಲಂಬೆ ನಿನ್ನ ಸನ್ನಿಧಾನ ಕಾನನವಾಸ ಕಲಿಯುಗ ವರದ
ಪಾದ ನಾ ಕಂಡೆ ಕಾನನ ವಾಸ ಕಲಿಯುಗ ವರದ ಕಾನನ ವಾಸ ಕಲಿಯುಗ ವರದ. Thank you, ma'am. Non-stop in the mix with DJ NYK. I know that we are the wild ones. I know that we are for real. We be beating on the loud drums. Grab my hand and take the wheel. तेरियां दावां मुंडा मार छड्डिया तू कादा दिल लुटिया तू मैनू छड्डिया ना कख दा तू मैनू छड्डिया ना कख दा पहला सी तू प्यार पहले प्यार दी पहली कहानी बदलां दी कजू जाके भी ना बदली जानी मन विच मैं सी राजा तू क्यों ना मेरी बनी रानी खुशियां दा मैं सोचिया ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂ ਦੇ ਗਈ ਪਾਣੀ ਤੇਰੀਆਂ ਦਾਵਾਂ ਮੁੰਡਾ ਮਾਰ ਸੁੱਟਿਆ ਤੂੰ ਕਾਦਾ ਦਿਲ ਲੁੱਟਿਆ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਨਾ ਕੱਖ ਦਾ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਨਾ ਕੱਖ ਦਾ ਤੇਰੀਆਂ ਦਾਵਾਂ ਮੁੰਡਾ ਮਾਰ ਸੁੱਟਿਆ. ਦੂਜੇ ਦੇ ਕੋਲ ਕਾਲੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਚੰਨ ਤੇ ਤਾਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀ ਜੋ ਵਾਦੇ ਹੁਣ ਨੇ ਸਭ VIP ಕೋಟ ಅದಕ್ಕೊಂದು ಪ್ಲೇಯರ್ಸ್ ಅನ್ನ ಪೂರ ಬಾಯ್ ರೋಜ್ಕೊಂಬಂಡು ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ करता सर. VIP ಕೋಟ ಅದಕ್ಕೊಂದು ಪ್ಲೇಯರ್ಸ್ ಪೂರ ಬಾಯ್ ರೋಜ್ಕೊಂಬಂಡು ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ करता सर. ਛੱਡਿਆ ਨਾ ਕੱਖ ਦਾ ਤੇਰੀਆਂ ਦਾਵਾਂ ਮੁੰਡਾ ਮਾਰ ਸੁੱਟਿਆ ਤੂੰ ਕਾਦਾ ਦਿਲ ਲੁੱਟਿਆ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਨਾ ਕੱਖ ਦਾ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਨਾ ਕੱਖ ਦਾ ਤੇਰੀਆਂ ਦਾਵਾਂ ਮੁੰਡਾ ਮਾਰ ਸੁੱਟਿਆ ਤੂੰ ਕਾਦਾ ਦਿਲ ਲੁੱਟਿਆ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਨਾ ਕੱਖ ਦਾ. सिंगिंग टॅलेंट फायनलिस्ट आतापास तांणी म्हणल्यार तांणी एक्चुली सिंगर्स तांगे एक मिनिटाचे व्हिडिओ आम्ही सिलेक्ट केलेले आसा तांणी आतांनी परफॉर्म करता आसाची विनिशा वी पै नूतन प्रभू आणि प्रदय खंय आसला रे हांगा येद्र येवन बैसू का. World's #1 GSB event Arch Pharma Lab GPL Utsav brought to you by Cordial Sports Association. पुरा जण गमत जातास म्हण लागता स फोटो कोर्टान तो जन चड आसाची चा पिवची चाय मा विनिशा पै परफॉर्म करतात तुमगेले द्राक. Street, they call it murder. हॅलो तू कितला क्लास विनिशा. सेकंड खंयची स्कूल कॅनरा. कितली पुरो प्राइज घेतला तू काही कॉम्पिटिशनान तू सिंगिंग कॉम्पिटिशनान.
आता पण खंयची पद ರೆಕ್ಕೆಯ ಕುದುರೆ ರೇ. ವೆರಿ ಗುಡ್ ಓಕೆ आता स्टार्ट कर नका. आता दवर होय अंदर ए होय स्टार्ट कर. हेलो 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 ರೆಕ್ಕೆಯ ಕುದುರೆಯೇರಿ ಬೆಳಿ ಬೆಳಿ ಮೋಡವ ದಾಟಿ ಬರುವ ನನ್ನ ಪಯ್ಯ ಮಿನುಗು ಚೊಕ್ಕೆಗಳನ್ನು ಹಿಡಿದು ಬೊಗಸಿಯಲ್ಲಿ ತರುವ ನನ್ನ ಪಯ್ಯ ರೆಕ್ಕೆಯ ಕುದುರೆಯೇರಿ ಬೆಳ್ಳಿ ಬೆಳ್ಳಿ ಮೋಡವ ದಾಟಿ ಬರುವ ನನ್ನ ಪಯ್ಯ ಮುಡಿಯುವೆನು ಮುಡಿಯೊಳಗೆ ಮಿನುಗುವ ತಾರೆ ನಡೆಯುವೆನು ಅವನ ಜೊತೆ ನೋಡಲಿಯೂರೆ ಕಂದ ಕಂದ ನೀನೇ ಚಂದ ಅಂತ ಅಂತಾನೆ ನಿನ್ನ ಕೂಡಿ ಕಣ್ಣ ಮುಚ್ಚಿ ಆಟ ಆಡ್ತಾನೆ ರೆಕ್ಕೆಯ ಕುದುರೆಯೇರಿ ಬೆಳ್ಳಿ ಬೆಳ್ಳಿ ಮೋಡವ ದಾಟಿ ಬರುವ ನನ್ನ ಪಯ್ಯ ಬರುವ ನನ್ನ ಪಯ್ಯ ಲೆಫ್ಟ್ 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 ಇಲ್ಲ ರೈಟ್ ರೈಟ್ ಲೆಫ್ಟ್ ಎ ಸೈಡ್ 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 ಹೌದು ಹೌದು ಕಾಮನ ಬಿಲ್ಲನ್ನು ಕೇಳಿದ ತಕ್ಷಣ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಇಡ್ತಾನೆ ಹುಣ್ಣಿಮೆ ಬೆಳ್ಳಕ ವಸ್ತ್ರವ ಮಾಡಿಸಿ ತಂದು ಕೊಡ್ತಾನೆ ಕಾಮನ ಬಿಲ್ಲನ್ನು ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳುವೆನು ಕೈಯ ಬಳೆಯಾಗೆ ಹುಣ್ಣಿಮೆ ವಸ್ತ್ರವ ಹೊತ್ತುಕೊಳ್ಳುವೆನು ಕಂಬಳಿಯನ್ನಾಗಿ ಸ್ವರ್ಗದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಇಂದ್ರನಾದೆ ಎಂದು ನಲಿದುವನು ನಿನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿಸಿ ಬರುವನು ಗೊಂಬೆಯ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಅದರ ಜೊತೆಗೆ ಆಡುವೆನು ರೆಕ್ಕೆಯ ಕುದುರೆಯೇರಿ ಬೆಳ್ಳಿ ಬೆಳ್ಳಿ ಮೋಡವ ದಾಟಿ ಬರುವ ನನ್ನ ಪಯ್ಯ ಹಂಸನವಿಯಲ್ಲಿ ರಾಜಕುಮಾರಿಯ ಹಾಗೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಏಳು ಬೆಟ್ಟದಚ್ಚೆ ಏಳು ಕಳ್ಳಲ್ಲೂ ಸುತ್ತಿಸಿ ಬರ್ತಾನೆ ಅಲ್ಲೋದೆ ನನ್ನ ಅದ್ಭುತ ದೀಪದ ಹಾಗೆ ನನ್ನಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ಸಂತೋಷ ನೀಡುತ್ತ ನನ್ನನ್ನು ಕಂದ ಅಂತಾನೆ ಕವಿತೆಯ ಹಾಡಿ ಖುಷಿಗಳ ನೀಡಿ ಸುಂದರ ಕಥೆಗಳು ಹೇಳುತ್ತವೆ ನಿದ್ದರೆ ಮಾಡಿಸುವ ಹಿಂದಕ್ಕೆ ಹೋಗದಂತೆ ನನ್ನ ಈ ತೋಳಲ್ಲಿ ಬಂಧಿಸುವೆ ಮಿನುಗು ಚುಕ್ಕಿಗಳನ್ನು ಹಿಡಿದು ಬೊಗಸಿಯಲ್ಲಿ ತರುವ ನನ್ನ ಪಯ್ಯ ಮುಡಿಯುವೆನು ಮುಡಿಯೊಳಗೆ ಮಿನುಗುವ ತಾರೆ ನಡೆಯುವೆನು ಅವನ ಜೊತೆ ನೋಡಲಿ ಊರೆ ಕಂದ ಕಂದ ನೀನೇ ಚಂದ ಅಂತ ಅಂತಾನೆ ನಿನ್ನ ಕೂಡಿ
Thank you. थँक यू विनिशा. म्हण कवान एक पद रेडी नावा रेडी आसवा म्हणतवा मागीर रेडी कोन या मागीर म्हण. गुडी बॅग्स प्लीज. नूतन प्रभू विनिशा राव हंगे बरें कंग्रेट्स. यस नूतन प्रभू परफॉर्म करता आता तुमगेले द्राका. check. मेरे प्रभु श्री राम का मेरे प्रभु श्री राम का लाल निशान लहराएगा, भारत की सरजमीं पर अब एक ही नारा छाएगा। जय श्री राम बोलो, जय श्री राम, जय श्री राम बोलो, जय श्री राम, जय श्री राम बोलो, जय श्री राम, जय श्री राम बोलो, जय श्री राम। हर घर में अब एक ही नाम, हर घर में अब एक ही नाम, एक ही नारा गूंजेगा। मेरा भारत का बच्चा बच्चा जय जय श्री राम बोलेगा। मेरे भारत का बच्चा बच्चा जय जय श्री राम बोलेगा। हर घर में अब एक ही नाम, एक ही नारा गूंजेगा। मेरा भारत का बच्चा बच्चा जय जय श्री राम बोलेगा। भारत का बच्चा बच्चा जय जय श्री राम बोलेगा। हम हिंदू हैं बब्बर शेर, बब्बर शेर, बब्बर शेर, बब्बर शेर, बब्बर शेर, बब्बर शेर, बब्बर शेर। हम जिद पर आ जाए तो कर देंगे हम
भारत का बच्चा बच्चा, मेरा भारत का बच्चा बच्चा जय जय श्री राम बोलेगा। भारत का बच्चा बच्चा जय जय श्री राम बोलेगा। हर घर में अब एक ही नारा गूंजेगा। जय जय श्री राम। मेरा भारत का बच्चा बच्चा जय जय श्री राम बोलेगा। मेरा भारत का बच्चा बच्चा जय जय श्री राम बोलेगा। मेरा भारत का बच्चा बच्चा जय जय श्री राम बोलेगा। मेरा भारत का बच्चा बच्चा जय जय श्री राम बोलेगा। जय श्री राम। जय श्री राम। भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की जय श्री राम. भारी लाजला एंटरटेन केलं तुम्ही. गुडी बॅग्स देता सची. टोकन ऑफ एप्रिसिएशन. थँक यू सो मच नूतन प्रभू. आता तुमगेले द्राक एक सान डान्स करूक येता सची कविता प्रभू. एकाला नाव देवेत. राम मंत्रव जपिसो हे मनुजा, राम मंत्रव जपिसो हे मनुजा. आ मंत्र ಈ ಮಂತ್ರ ಜಪಿಸಿ ಕೆಡಲು ಬೇಡ, ಆ ಮಂತ್ರ ಈ ಮಂತ್ರ ಜಪಿಸಿ ಕೆಡಲು ಬೇಡ. ಸೋಮಶೇಖರ ತನ್ನ ಭಾಮೆಗೆ ಪೇಳಿದ ಮಂತ್ರ, ಸೋಮಶೇಖರ ತನ್ನ ಭಾಮೆಗೆ ಪೇಳಿದ ಮಂತ್ರ. ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ, ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ. हो जन्म जन्म की खोज बताए, राम से चल के राम पे आए. प्रेम कोई हमें और न जाने, राम से रूठे राम से माने. राम सिया की करुण कहानी, एक है चंदन एक है पानी. राम सिया राम जय जय राम. राम सिया राम जय जय
घाट पे चल के आज चारों धाम आए हैं। बजाओ ढोल स्वागत में मेरे घर राम आए हैं। कथा शबरी की जैसे जुड़ गई मेरी कहानी से। न रोको आज धोने दो चरण आँखों के पानी से। बहुत खुश हैं मेरे आंसू के प्रभु के काम आए हैं। बजाओ ढोल स्वागत में मेरे घर राम आए हैं। कविता, थँक्यू सो मच कविता. डान्स क्लास आवडता असं की तुम्ही वय टीम ऑफ उपासना क्लास आवडता असं किती वर्ष दोकून 3 वर्ष दुकान म्हाका मौका दिलेल्याक यूथ ऑफ जेन्स बी GPL मस्त थँक्स सांगतास हांव. म्हाका ते पयलीं रामाल हेजे तरी एक रामा परफॉर्मन्स कर को म्हण आशिल्लें तो आज म्हाका ते अवकाश मेळ्ळो. थँक्स. थँक्यू सो मच. आता न्ही परफॉर्मन्स आनी जेवचार आसा श्रेया कामत, गायत्री भट स्किट्ट, संध्या पै, जयश्री शेणे, उपेंद्र मल्ल्या टीम, पूजा नायक, गणेश किणी, गजानन शेणे आनी कृष्ण कामत तांगेले इतले परफॉर्मन्स आनी पुरो जेवचार आसा. सो फर्स्ट हांव आपयता आसा श्रेया कामत डान्स परफॉर्मन्स गेला. बस यही कहीं रह जा, मैं तेरी दीवानी रे, अफसोस तुझे है क्या, मुझसे दूर कहीं ना जा, बस यही कहीं रह जा, मैं तेरी दीवानी रे, अफसोस तुझे है क्या. तेरी मेरी कहानी नहीं बन गई, तू मेरा हो गया, मैं तेरी हो गई, जहाँ जाए तू संग मुझे ले जा, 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 महकी रात में चुरा के सारे ले जा, सारे ले जा, रातें रातें भीगूं साथ में, तू ऐसी मुलाकात दे जा. અને ઉતરવું પડે કારણ કે કિનારે તો ખાલી પડે નાની નાની પગલીને, નાના એવા સપનાની રેત વાળી ઢગલીને, તોફાનો તરાપ મારે હાલે સાવ આપી જાય તોય જેની હિંમત અને આમ નહીં આપે એવો ખારવો ખલાસી, એવો હાડનો પ્રવાસી, એવો ખારવો ખલાસી, એવો હાડનો પ્રવાસી, ગોતીનો
श्रेया कामत काही दुकान आयली होन्नावर दुकान आयल्या तितली दूर दुकान आयल्या खंयची क्लास 7th काही जो परफॉर्मन्स केला तू पुढे हांव मिगे रिलेटिवांनी दुसर पुरा कडेन परफॉर्म केला ब्रेथलेस जाल्या इतले डान्स करून कूल हां ब्रेथ ओके फायन काही पुरा परफॉर्मन्स केला हांव मिगेले बावाल कझिन बावाल मुंजी केक केला आनी हांव मिगेल पुरा कॅनरा स्कुलान तूं कृष्णाष्टमी आनी एन्युअल डेन पुरा केला काही प्राईजांनी घेतला ओके नेक्स्ट टाईम घ्या प्राईज गुडी बॅग्स कंग्रॅच्युलेशन्स प्रदय शेणै परफॉर्म करू येत तसं सिंगिंग प्रदय सेल्फ इंट्रोडक्शन दिता तुमको पुरा जना नमस्ते मिगल नाव प्रदय हांव एक ಸುಗಮ ಸಂಗೀತ ನಿನ್ನ ಕಂಗಳ ಕೊಳದಿ ಬೆಳದಿಂಗಳಿಲಿದಂತೆ ನನ್ನೆದೆಯ ಕಡಲೇಕೆ ಬೀಗುತ್ತಿಹುದು ಪದ್ಮಂತ ಅವು ಕ್ಯಾನ್ರಾ ಸಿ ಬಿ ಎಸ್ ಸಿ ಅಂತೂ 7th ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಸಿಗ್ತಾ
ಬೆಳದಿಂಗಳಿಳಿದಂತೆ ನನ್ನಿದೆಯ ಕಡಲೆಗೆ ಬೀಗುತ್ತಿರುವುದು ನಿನ್ನ ಕಂಗಳ ಕೊಳದಿ ನಿನ್ನ ಕಂಗಳ ಕೊಳದಿ ಬೆಳದಿಂಗಳಿಳಿದಂತೆ ನನ್ನೆದೆಯ ಕಡಲೆಗೆ ಬಿಗುತ್ತಿರುವುದು ನಿನ್ನ ಕಂಗಳ ಕೊಳದಿ ಬೆಳದಿಂಗಳಿಳಿದಂತೆ ನನ್ನೆದೆಯ ಕಡಲೆಗೆ ಬಿಗುತ್ತಿರುವುದು ಸೂಜಿಗಲ್ಲಾಗಿರುವೆ ಸೆಳೆದು ನಿನ್ನಯ ಕಡೆಗೆ ಸೂಜಿಗಲ್ಲಾಗಿರುವೆ ಸೆಳೆದು ನಿನ್ನಯ ಕಡೆಗೆ ಗರಿಗೆ ದರಿ ಕನಸುಗಳು ಕಾಡುತ್ತಿರುವುದು ನಿನ್ನ ಕಂಗಳ ಕೊಳದಿ ಬೆಳದಿಂಗಳಿಳಿದಂತೆ ನನ್ನೆದೆಯ ಕಡಲೆಗೆ ಬಿಗುತ್ತಿರುವುದು ಎದೆಗೆ ತಾಪದ ಉಸಿರು ತೀಡಿ ತರುತ್ತಿದೆ ಅಲರು ನಿನ್ನ ಹುಣ್ಣಿಮೆ ನಗೆಯೂ ಚೆಡಿಸುವುದು ಎದೆಗೆ ತಾಪದ ಉಸಿರು ತೀಡಿ ತರುತ್ತಿದೆ ಅಲರು ನಿನ್ನ ಹುಣ್ಣಿಮೆ ನಗೆಯೂ ಚೆಡಿಸುವುದು ಬಳಿಗೆ ಬಾರದೆ ನಿಂತೆ ಹೃದಯ ತುಂಬಿದೆ ಚಿಂತೆ ಬಳಿಗೆ ಬಾರದೆ ನಿಂತೆ ಹೃದಯ ತುಂಬಿದೆ ಚಿಂತೆ ಜೀವ ನಿನ್ನ ಸೆರೆಗೆ ಆಯುತ್ತಿರುವುದು ನಿನ್ನ ಕಂಗಳ ಕೊಳದಿ ಬೆಳದಿಂಗಳಿಳಿದಂತೆ ನನ್ನೆದೆಯ ಕಡಲೆಗೆ ಬಿಗುತ್ತಿರುವುದು ನೀನೊಂದು ದಡದಲ್ಲಿ ನಾನೊಂದು ದಡದಲ್ಲಿ ನೀನೊಂದು ದಡದಲ್ಲಿ ನೀನೊಂದು ದಡದಲ್ಲಿ ನೀದ ಮಧನಿ ಸಾನಿದ ಮಾರೆ ರೇ ಮದನಿದ ಮಾರೆ ರೇ ಮದನಿ ಮನಿದ ಸರೆ ಮದನಿ ಮಮರೆ ನೀದ ಮನಿದ ಮಾರೆ ಮರೆ ನೀದ ಸರೆ ಮದನಿದ ನೀನೊಂದು ದಡದಲ್ಲಿ ನೀನೊಂದು ದಡದಲ್ಲಿ ನಾನೊಂದು ದಡದಲ್ಲಿ ನಡುವೆ ಮೈ ಚಾಚಿರುವ ವಿರಹದಳಲು ಯಾವ ದೋಣಿಯೂ ತೇಲಿ ಎಂದು ಬರುವುದು ಕಾಣೆ
ಪ್ರದಯಲ ಸಂಗೀತ ಕಶ್ ಜಲ್ ತುಮ್ ಪುರ ಜನಕ ವಾಪಸ್ ಆಯ್ಕು ಕಮೌಂಡ್ ದಿಸ್ತಕಿ ಖಂಡಿತ ದಿತ್ತಾವ ಆಪರ್ಚುನಿಟಿ ओके वा प्रदय रेडी असवा आता की तो एक ब्रेक जाय 2 मिनिट्स वय अनेक पद रेडी अस ही वॉन्ट्स टू परफॉर्म अनेक पण तो वापस परफॉर्म करता अस अनेक पद तुमगेले एद्राक करता रेडी वा झूलना में बैठ आज पी के संग झूले, पी के संग झूले, केत की गुलाब जूही चंपा बन भूले, गल गल कुंजा कुंजा, गल गल कुंजा कुंजा, गल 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 कुंजा कुंजा, गुन गुन भावरों की गूंजा, राग रंग अंग अंग छेड़त रसिया, कोयल की पंचम सुना दुनिया दुख भूले भूले भूले, गीत की गुलाब जूही चंपा बन भूले, गीत की गुलाब जूही मधुर मधुर तोड़ी तोड़ी, रेसा ददनी रेसा मदनी रेसा नि दपा दप मग मग ग नि द मग रे सा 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 मा पग मनी दनी नि मा मनी नि मा ग रे सा नि द मग मग नि सा रे सा नि द मग मग रे सा, मधुर मधुर तोड़ी तोड़ी मीठी बादियों से गोरी, चित चुराए हंसत जाए, चित चुराए हंसत जाए, चोरी कर सिर झुकाए, शीश झुके चंचल लट, गालन को झूले, गालन को झूले, केत की गुलाब जू चंपा
बना फूले सूपर जाला भारी लाय जाला नेक्स्ट GPL तागेले 1 घंट्याचे परफॉर्मन्स दवरया म्हणून आश जाता आसा दवरया वा खंडित वा आत्ता बूक करून दवर का नेक्स्ट इयर GPL तुका 1 hour दिवचे परमिशन हांव घेवन दिता तुका ओके कंग्रॅच्युलेशन्स प्रदय टोकन ऑफ लव तुका मोमेंटोस दिता आसाची थँक यू आता तुमगेल मुखारी गायत्री भट्ट स्किट तांणी परफॉर्मन्स करता आसाची एक सांज स्किट ಎರಡು ಕ್ಲೋಸಾ check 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 ಚೆಕ್ ಚೆಕ್ ಹಲೋ ಹಲೋ ಅವು ಸೌಂಡ್ ಗಾಡಿಗೆ ಟಿಕ್ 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 check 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 hello hello check mic test check hello check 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 hello hello check
कशी शिकी घ शिकी जळक्याचे काहीतरी बृहत अनुदान की कळतं अनुदान की मागतं काय कळलं ना कळतं की समुद्र अंबुलेंट के अंब के कहा की पण गत टेंपुल आहे कथा कथा ಅಲತ್ತ ಉದುಗ ಓದಿ ಓದ ಅದ್ದಿಯೊಂದಿಗೆ ಕತ್ತಲ ಅದ್ದಿಸಿ आताने पेपलार फुले धावलो आयलो खेळलो म्हणून कसा वाजूच की हें पुरा म्हाका तो बाय कोण की आपय आवारी जाता सबा म्हाका गडा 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 गय हॅलो कोण ते हां काल रात्री तांगील तुम्ही वे म्हाका फोन केलेले ओ कळ्ळें मॅम म्हणून हां ये कथा की तुमी मॅम न्ही म्हाका गोत ना ये ती काय तुम्ही मंदलितांनी फोन केल्लो कुडले म्हाका एक भयंकर उमेद येयली रात्री पडले न्हीद ना ते आलोचन कोण पण की बाय बनच्यो तंद येता दिता म्हाका पळोवताक म्हणून आतां खंय येता तुमी आनी कितें थंय पदिला आसले वगोगी ती आमी तयार जाल्या ती वखदी ती जय दवरता वय गो पालती पातू पातोळे फक्त की बा म्हाका काय पण दिसता ना ती काय आईली म्हणताना कसं काय कथ म्हणाली तांनी कोण की येतात की कालाची फोन केलेली न्हू तांनी आतां येतात की तांनी कसं करोस की तांकां हांगा आमगे ते येवन आमगे ते कथ कशें म्हळ्या म्हाका पळोवता येतात की तांनी तुमकां हे प्रयेरी कसं पळोवचें म्हणल्यार तुमकां हे प्रयेरी कशें जालें हांव तान प्रयत्न तंदूर हांवें चंद आसा तांनी पळोवची म्हाकाय पळयताची तुकाय पळोवचो दिसता म्हाका पळोवचें येताची येवची येवची आतां चलो बा तांणी येवचे फुडें आमी केलो तयार करता न्हय तांणी येताना आनी हांव तुका चंद दिसता की म्हूण सांग म्हाका दर्शनी फूल वे चंद दिसता कोट चंद आसा तुमी टोपी चंद आसा तुगेर बांबू घालून घेतला हांवें दिलें न्हू काली तांणी कोण आनी हें पुरा भितर दवरला फुडली पंथाचे रामनवमीचे पुरा आसली न्हू ते पुरा मागेली रामा कितना म्हणून पोटचें आतां मागीर पुरो तुवें चंद दिसतास भारी चंद दिसता तूं परत तुगेर कापद की बांबू की जे पळय दारेमणी मंगळसूत्र म्हळ्यार हें दारेमणी न्हय म्हाका कथा गोतस म्हाका तें पुरा कळना तुमगेर मंगल कापद पुरा तुगेर पळय पातळे कापद पांचवो न्हय हें ऑरेंज कलर ऑरेंज तांबडी तोली बारी चंद दिसता बा तांबडी न्हय म्हळ्यार हें पांचवो कलर पांचव्या कळना दादले मनशाक कलर पुरा कळना ते म्हाका ते ती थोडे ऊन धरला आतां हांव फ्राय धरला न्हय एक कान ಸ್ವಲ್ಪ दूर धरला आतां तान्ने तर आमी तंबस धरला न्हय तुका पळोवन म्हाका बारीक खुशी जाता तुके काम पद सांग की जाय सांगता भारी चंद बा गोत तुर सुंदरी लंबे उलवची मेणके ऐश्वर्या पुरा कितले चंद दिसता म्हळ्यार तुमकां तंदी गा तू बाली तंदी गा तू बाली तंदी नांग तुगेले गोली बजतो नांग तुगेले गोली बजतो तंदी गा तू बाली तंदी दोले तुगेले पिन्नीते दोले तुगेले पिन्नीते कान तुगेले गेरशिती तंदी गा तू भाली तंदी सुरसुंदरी तू तुम्ही सांगू का गाल तुगेले गुळते गाल तुगेले गुळते गळ तुगेले गुलगुल्लो गळ तुगेले गुलगुल्लो तंदी गा तू भाली तंदी वांट तुगेले तेंडली
वांट तुगेले त्यांगली तंदी गा तू भारी तंदी भान तुगेले पोट म्हणाले भान म्हणाले पोट वय म्हाका एका एक जावची गो विचून वची कत्ती मुलगू चुका तुक म्हण आं पोट तुगेले भान केल्ले मिगेल पोट तन बान ते तंदी गा तू भारी तंदी पूर म्हळ्यारी तुम्ही मिगेल गुणगान केलेले तुमकां म्हाका मस्कीर केले शिवाय केल्लेले हांगा लागन दिसता नव मस्कीर न्ही गो आतिले तंते म्हाका पत्ती मारू गोल ना ते पुरा मागीर पोट बाण कानू इश्टी पुरा म्हण मिगेल कानू वांट पुरा चंद ना हांवें चंद म्हणून हांवें तंगू का दुती कोणे तंगयत नाचे बा म्हाका ते पद्द सांगता की तूं खंयची पद्दी म्हणची म्हळ्यार ते सांग बा ते आताच नका ते करी मनी मानिक नाम नल्ला ते पुरा नका पूड सांगता शिरपा तू श्रीनिवास कल्याणाचे आमगे नग्न जलल तची त्या नाका त्या परने जाला आज गो नाणे भागीरथी त्या नाका हांव पार्वती भारी चंद तुम्ही म्हाका गती गती आणि कोण आसाचे होच्या खंय वच्चे पार्लरा होच्या खंयचे ब्युटी पार्लर ब्युटी पार्लर नाही आईस्क्रीम पार्लरा होच्या आईस्क्रीम नाका बा म्हाका नाका थंयच जाता गोबी कावच्या होच्या हांवें गोबी कावच्या वचावे गोपी नाका गोपीन तू की देत की दे की पळय आनी कसले घेवन दिनाची अशी म्हणचे तान तू कीडस आनी तू आईस्क्रीम करतना थंडी जाता म्हण तावळी आमी वचा खंय जीपीएल मॅचा वचावे वचा ओल आमी तंपलेली पळय उरं केलेलें पळय आईस्क्रीम केलेलें तशी लोच पिलेलें धर्मा मेळटा न्हू म्हळ्यार तशी सांगूनच गो कोणाक गलत मागीर सांगेले जाल्यार सांगून मल्ली काय नाका आतां हांव घरा वचून भितर वचून किरगी मेकून येवचिव्या देवा किरगी मेकून येव नाको तशी नाही दुसरी किरगी न्हेसून येवचिव्या म्हणून तंद नेतून येव तंद कोल न्हू ಸ್ವಲ್ಪ ಹಂಗ ಬರ ಪೌಡರ್ ಗೊಬ್ಬಲು आणि मित्ती कनी प्रगान लिपस्टिक आतां कोणगे महिला मंडळ येताना येता काय ना तेन्ना हांव येताना दूद दूध चहा काफी कळणं आता कणी तंगी गोतत चांगलं जायचं तान्नी येताना म्हाका आपयाची हांव येता भितर ओगी वत या हॅलो कोण की आपयला वरी जात बा कोण ते ओ ಗಂಡು ಮಾಮಸ್ವೆ ಗೊಂದು ಮಾಮು ವೈ ಆಮಚ ಗೊಂದು ಮಾಮು ವೈವೆ ಮಾಯಸ್ವೆ ಗರಂತು ವಯ್ಯಬಾ ती भितर सके काफी पितकी चा पितकी कके कोणाचा गोत ना म्हाका मामा माये आपय तू एक पटी आणि गावचे भितर बसून तकलो दिवत ती कापय वय गो आता ती पातू पातोळे योग होगी आईली पडताली हो अन्नी आईली माये वय आम्ही कोण माये तुम्ही कैकून आयलेलीची आम्ही एम दुखून आयलीची मॅमी नाही मामा एम म्हळ्यारी मंगळूरू महिळा मंडळी म्हणून मेगेल नाव भागीरथी ही मेगेल सेक्रेटरी शांती म्हणून भारी बुद्धंती ऍक्टिव्ह मेंबर तुझं नाव कसं बागी नाही बा भागीरथी म्हणून भागीरथी आणि कसं साखरे रोटी तुमगे साखरे रोटी नाही सेक्रेटरी कार्यदर्शी पूरा पडून कार्यदर्शी पुरा आमगेल पुरा कार्य करताल बाई कार्य करची नाही बा आमगेले शांती म्हणाल आमगेल दुवेला म्हण केस न्हू म्हळ्यारी बा तशीची चंदी गोलीची कालीची तपुरी ती गेले नांक तोडेची चंद गेल चिक्की बोले ಹೊನ್ನ ಮರಿ ತನ್ನ ಮರಿ ಹೊನ್ನ ಮರಿ ಪರರ ಮರಿ ಕಾಕ ಮರಿ म्हणतो नाही गो तशी नाही माये
तांकां प्राय जालें ना तशी तांणी म्हणलें तशी तुमकां जोरूय नाही ते माये कोणाकय धरुय ना वय वय मम्मा तुमकां वाडीक लग्न जावन 50 वर्स जालें नव्हे तशी तुमगेले एक आदर्श दंपतीचे पुरे गांव सकट म्हणटात भारी चांगले आदर्श जेवण आसत तशी तुमगे एक सन्मान कोरया म्हणून आमगे महिला समाजात लोक आयलीच सन्मान करूं काय आमकां जय जय खुश जाली म्हणल्यार भारी खुश आमकां दितात पुरतू दिताची आणि दूध दिताची बारी खुशी सन्मान करायचे उमान मात कोण नाकाची मान कर ना मामा सन्मान करताची बैशाची तुम्ही बैशाची तुम्ही बैशाची तुम्ही बैस का आमका फुर्सत ना मामा फुर्सत ना lagi apa patut betul lagi kecil lagi betul lagi ni fruits saya fruits मामा माये दी मामा ये फूल माये दी माये गांधलावचे म्हणलेकला मम्मा इथे आम्ही पुराय जनाला आमचं माळा माये गान सोडी मामा माळ गान सोडी मग नाही महिला मंडळीन तू फोट आणि काय निमताची त्याची फोट करता तू राख मागीर सेल्फी करता हास्याची आम्ही लापून वोट काका लगी लपून करता बा हां लगी रपून तुम्ही यायची आम्ही सेल्फी काढता हां चंद ಇಲ್ಲ ಮಾಯೆ काय मागितले बरं का काय काय काही इथे आमकां तर फुडसून मेळ्ळा न्हू एक 4 दीस गावचे जाले न्हू आग एक पाय एक पर एक हवेर एक ताजे मागीर एक एक गावचे आमी एक वाला आनी हें फूलच पळय आमकां इतें गांवच्यान लागता दवाखानो आणि आदर्श दंपती काय कंजूस म्हणून ऐकल्या नाही गो शांती रीत पळयतना कळना उलो नका दूच म्हणून आता काय ना मामा ज्यूस पिऊन आयल्या म्हणाला तितलेच आमगे ज्यूस वरले ते आमगे ज्यूस वरले इथे हांव लेखले पर आमगे दुवेलकर कडेन वच्चे आसनवे चंद बनारस कापड दिता गी इमळे केले आनी तिल्ला हे शाल ओढना हे जाले पाळीगे बंदू पंचामृत हांवें ती एक तुकला एक काप्प दितात तांणी महिला मंडळीची आनी म्हाका कॅच दितात म्हणलें केलें त्या कॅच मेळ्ळे तुका अयोध्या काशी हरिद्वार आनी वयर पळय तें कसं आसा ताजमहल आवरून आग्रा वचून ताजमहल वच्ची म्हणटा आग्रा तशें ताजमहल नक्कीच गो तूं आग्रा हय आग्रा तशें ताजमहल दिल्ली म्हळ्यार खंयचे ते दिल्ली लागीं आसता आनी मागीर वयर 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 वचचे कैलास वचचे हिमालया वचचे थंय दुखून सगळे इंडियेनी पुरो पळोवचे DPL पुरो थंय दुखून तुका दाखयत म्हणलें केलां हांवें कथाकोचे आनी कथलें दिनी मामा हे प्रायर तुमकां तितलें दूर वच्चे आशवे मामा आमकां प्राय जाल्ला म्हणटा आमकां काय प्राय जाय न्ही मत काय केच पिक्का न्ही जावं तो थोडे गेला तितले ती ही परत तुजो सुंदर येता
आणि आमगेले वाद्यक देताची आम्ही मनी ऊन करनी पले मनी हून मनी उन्न मये हनीमून म्हणू ओ honeymoon नव्हे. तांकां उलयतना चिके गोंदळता तशी मामा तशी उलोवचें नव्हे व्हड न्ही बा व्हड न्ही फुडें चंदुकून उलयता आशिल्लींची आनी चेडयेला पुराय मस्त उलयता आशिल्ली न्हय तदना चेडल्यान आमकां दोळ घाल्ले आनी कितले उलयता चेपा म्हणू पाप मामा तशी नंतर तशी तदी उलोवचें नव्हे समाज चंद पदली मुलं तंत तिला लायक वय वय. मोहम्मद रफी कितल कुमार पूल तंत तिला वय वय मामा ओहो मामा तुगेलें नांव गोंडू गोंदू न्हय गोंदू गोंदू तांगो नाही मये हांगेल ना बळ्या बामणाल नांव सांगूनच जाल्यार हांव सांगता न्हू मागीर तुमकां हांगेल नांव गोंयदू म्हणून हांकां गांवांत गोंडो गोंडो म्हणू मागेलो मोगा गोंडो पोरू जाल्ले ओ तशी मागीर तुगेलें नांव पात्तू की पातोळी मिगेल नांव पार्वती म्हणून पार्वती आनी ते मोगा ना पुत्ते पातू पातू म्हणून तशी वय नव्हे वय खूप येतात म्हाका हांव तिका पातोले म्हणजे ओ तशी वे मामा आतां तुमगेल वाडी जावन 50 वर्स जावन आमी सन्मान करून आमकां भारी खूश जाला पळय काय खुशी काय खुशी जाला वय आतां तुमगेल संदर्शन कोरका म्हूण लेखला कशें तें सुदरता न्हय सुदर्शन न्हय मामा संदर्शन म्हळ्यार इंटरव्यू करचें स्वल्प प्रश्न घालचे तुमकां आलोचना इंटरव्यू इंटरव्यू म्हणून जय तुवें तुमकां कितली चेडूं सांगो आमकां कितें चेडूं म्हणून मागीर आमकां 5 चेल्यो आनी 2 चेल्यो आनी दोनी चेल्यो चेल्यो म्हणटा वे 5 चेल्यो आनी दोनी म्हणटना ताणे चेल्ली म्हूण लेखला चेल्योची दोनी चेल्योची. लग्न जावन 9 म्हयने भितर गुरबीण जावन एक चेली जाली तशी वर्स गुरबिणी वर्स बाळा ती 5 चेल्यो म्हणटा तिने वय वे पाप संची चेल्लेक मुक्ती म्हूण नांव दवरली 7 चेल्ली शांती जाली 7 थंय राखली वे मामा आमकां चेल्लो जातगी म्हूण टाकली न्हू म्हणटाना चल्लो जाल्यार मोगच्या कालान न्हय मुक्ती मेळत न्हय सगळे फॅमिलीच्या मुक्ती मेळत काय वय बा वंशोद्धारक जत पळय तशी 7 जावन शांती जावन आमकां शांती जाली तशी 7 तोड्या काणी जाल्ली आमगेली तना तोपा तेत ती तेली देलींची कन्या तास सगी मागीर ती गरकडेच्या सगी वर लग्न जाला ना बा तांकां लग्न पुरो जावन जाला तेन्ना आमगे लागीं दुड्डू नाशिल्लो न्हय आमकां एक सान काम आशिल्लें तेन्ना आमी सांगलें चलये लागीं तुमकां कोणा इश्टस पळय चल्ल्या मोग कोराची म्हणून आनी मदी कोण घेयाची मोग कोण आमकां सांगलें वालटीकून आमी न्हू म्हळ्यार दिलेलें तुमगेले बाबान वाटर गांवतल्यान पुरो दिवन दिल्लें आमकां तशी तांकां लग्न करून तांचीतल्या सीत घे मीठ घेवन तांचीतलो आसा तुम्ही ग्रेट बा त्या कालान तुमी चेडवांक तुमी मोग कोरून वाडी करा म्हण पळय तुम्ही रियली ग्रेट तुम्ही आदर्शची वय बा आनी कशें करचें उपाय ना आमकां तमतली पळय म्हूण लेखले आमी तशी नवे आतां त्या चेडवाल घरांत तुमी वचून राबता की वय बा म्हयना एक दीस एक चेलेले घरा कडेन 7 म्हयने जाले न्हय मागीर 1 म्हयनो आमगेले बाबा ते 1 म्हयनो आमगेले अण्णा ते मागीर 1 म्हयनो कोडेल तेरुगी तांणी पापला भयणी आमकां भयणी ते मस्ती राबनाची 1 वर भितर वच म्हणटाच आमकां 1 वारो भयणी अन्न मला मोग सांगता 1 वारो करता तांणी तशें वर्स कंप्लीट बाबायक वचून तुमी दिवस वय बाबा भायर म्हणले आमगेले दल न्हय तांणी आपयताची आमकां काम करूं जायना न्हय तशें तांणी आमकां आपयताची वय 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 तुम्ही आता कशी जीवन करता सची आमी कशें जीवन कशें म्हळ्यार पुरातन कशी करता तशीची कच्ची म्हळ्यार आतां वादीक जालो वता जुवां पुरा तेन्ना बामून आनी बाल मात वचपाची तांणी तता करता तांणी तशी नवे मागीर तुका वाडीक जातना नणदो देर भाये मागीर माई माव पुरो आशिल्ली की वय बा म्हाका लग्न जाताना कणंग रावू केतू ओल्ड फर्निचर पुरो आशिल्लें आमगेल्या घरा कसो ते कणंग म्हणटा कोण ते म्हाका कणंग प्लीज कसं मागीर कणंग म्हळ्यार राव के तू म्हळ्यार कोण तें मागीर पोरणी फर्निचर म्हळ्यार कसं तें
पळे कणंग मळारी हंगेल बहिणी ये देवा राव मळारी हंगेल अण्णा तू म्हणारे हंगेल भाऊ कुसकुसला ओल्ड फर्निचर म्हण हंगेल अम्मनी आनू आदी ताई म्हाका ಗೊತ್ತಾ इतकी बद्दल 50 वर्ष जाले ही एत्ती म्हणजे म्हाका ಗೊತ್ತು ना भयंकर तुम्ही बालमांची मेगेल बायल एक मत की गेली तशी नाही मामा आता कालाची लियान तशी सांगचे वार्डीक जगतला चल्ल्याला निमगूचे नंद राहू केत असवे मागरी ओल्ड फर्निचर असवे म्हणून निमगूचे पाप तशी माये कळली दिसते विषय नो नाही आमगे दारोटे पिसवान उलयता ना उलोच म्हाका ऐकलं वा तर तुमगेला सांगता नो वा बाय बाय तत्ते सांगा न्या बावा कळवा आम्ही ತಂದೆ ದರ್ವಾಜ ಬಚ್ಚೆ आणि प्रादन पळोचे ಒಗ್ಗೋಗಿ ತಾವನ್ घेऊन वचून बसते त्यांना पुरे जण हांव नियाचे तेल्ली तांकां गोतू जायना मामो आमी आमकां आशिर्वाद करता म्हणले तांणी आमगेर मेगेर आयल्यार हांव तांकां आशिर्वाद करता आनी आशिर्वाद करचे नाही अशी इची करचे कळना वा पाप मामू मानतार न्हू तशें अशें पुरो बा कळना तांकां पुरो मेगेर भितर करतात म्हणून आतां तुमकां कितलीं वर्सां वर्स आमकां मस्त वर्स जायना बा आमके केपता वैरीक स जाल्ले कितले कितलेची न्हू मायेक म्हाका एक मेगेले 60 की 10 वर्सां कितले जब्बा कितले तेदना 10 वर्सां 66 न्हू सगळे तोळ वर्सां तिका बादीक जाला मेगेर वचतो वैवे आतां नंद देर पुरो खंय आसाची ನಂದು ಬಾಡಿ ತಿಗಲ್ಗ ರಾಸ ದೇವರು ಬೈ ಬರೋದು ರಸ್ತು ವಿಂಗಡ ವಿಂಗಡ ಅಸಾಚಿ आम्ही आमगेल आजी वळारी आमगेल घरकडे कसं ले करू ना बा कसं असं फंक्शन पुरं आमगेल अण्णाल घरकडे आम्ही माई माऊ माई माऊ आता अंतरली जात ना आजी ತಂಗೆಲು तुमगे संबंध कशे आशिल वळारी आवनी माई मला दूध दुधाची आशिलींची माऊ मात्र
आता तुमका सन्मान करून आमकां भारी खुश जाला आमगेले भाग्य म्हण लागताची आणि आम्ही येताची आम्ही भाग्य म्हणत आम्ही लक्की म्हणत लक्की तुम्ही बरे लक्की मामा आम्ही आवला तिने लतीच आम्ही लतीच वच तुम्ही येता आम्ही काही होता ती आम्ही आणि बसतो प्रोग्राम असणार बशांची थोडे बशांची गावा लागून लागून बशा पुरसत तान्नी पिवण तान्नी नाका आमकां कसले नाका आईल्या दिवचे आमगेल म्हणली याद ती आत्ता घरांत पिवन आयलो मेल पती देवानं म्हाका च्या करून दिलेले आम्ही पिवन आयलीची तुगेल पती देवान करून दिले वय पती देव पिली तुमगे ते वय तुगेल बामणान केलेली वय पिली वय बाम ते कोण आयलो रे आम्ही पुरा जनक च्या कॉफी खाणं प्रदिवचे आसा बरें म्हळ्यार रे तुम्ही हांव तुमकां सांगतना कापी कोण दी म्हणटाना कशें म्हणटा आत्ता मायेक तिगेल बामण कोण दिता गे ना माये कोण दिवचे पुरो इत्याक म्हळ्यारी तिका मंडळी म्हणून बोलचे आसा महिला मंडळी नाटका मंडळी आणि भजना मंडळी त्या मंडळी रक्त मंडळी म्हणून पुरा रक्त मंडळ नाही मामा आमगेल महिला मंडळी म्हाका मस्त कडे प्रोग्राम वच्चे आसता करून घरा टायम ना ताका मेगेल बामणान केन्ना च्या कॉफी करचे पोळे काण दिवचे पुरो तान्नीची वय पुरच्योच ना तांकां वयत पळय लग्न जावन येताना वर्स वर्स म्हणान ती म्हणालीची म्हाका काम करता तशें बाय आतां म्हाका काम करूं जायना आनी दिव का न्हू कोर न्हू ना काणी चोडी आतां तूं करतो न्हय तुमगेल बायल मनशाल करतो न्हू तें बामणाक आनी रांदप कोण दिवचे चड्डू आम पळोवचे पुरा आमी येताचे न्ही येता मामा आमकां वेळ जाला वय मस्त कडे वच्चे आसा तावो लोगून सांगता चल बच्चाचे च्या करून दिताची वय गो एक तांकां च्या कोण दी गो आयल्या न्ही गो तांणी घरा बांदता दूद ना म्हळ्यार रे कसं न्ही दूद ना ना तांकां च्या कोण दी गो दूद नातलो नाका दूद ना म्हळ्यार म्हणून वापस दूद ना कशी च्या करचे दूद ना म्हणटा कापी कुणी कोण दी गो नाका बा आमकां कापी नाका च्या नाका कसले नाका आमी वताची कापी दूद येना साखर येना कोण दी गो कशी पुणी कोण दी गो नाका नाका मामा दूद नाका कापी पेटी नाका तुम्ही वचून हाडा हे मेगेर मर्यादे प्रश्न तू म्हाका दूद हाडी म्हणटा न्हय हांव म्हजी बांदाव ते दूद हाडून दिवच्याक आनी कापी करच्या तूं हाड दी गो तांकां धर्मा पशी नव ಹಂಗೆ ಚೆಲ್ಡುವಾಕ ಹಂಗೆಲ್ಲ ಅಮ್ಮಕ್ಕ ಅನ್ನಕ್ಕ ಪ್ರಪಳೈನಿವ ते पोलो कदर तुमगे कर्तव्य बलमनसाली पती तेवे पदुन्माನ बन तेवे एकल तेवे माधवನ तेवे एक पण लग्न कोण दिलं सर पट मागिरी अम्मा तेवस म्हणणारी महिला मंडळी वचून हांव कंप्लेंट दिता कळवा देव तर चिपड करून हांवें दिता म्हाका कसो मानताले पळयना ती मोन घेवन लढाई करू नका मामा माये आम्ही वताची आमकां च्या नाका कॉफी नाका कसले आम्ही लढाई करनी माये आम्ही लढाई करनी पण आम्ही येऊन आमची मध्ये लढाई आम्ही मोगार नाशिरो म्हणाले आम्ही तुमका लढाई करू आयली नाही सन्मान करू आयली तुमगेले तसले आदर्श दंपती खंय ना म्हणून सन्मान करू सन्मान की आता सगळ्याल घरांत पोळ्या वट्टू जलारी हांगेल कायलीक वट्ट गो माम वत्तो म्हणतात कायली ಒಟ್ಟು ಕೈ आमगे घरा कायली ना आप्या कायल मात्र आसा आप्या कायले वत्तोच त्या मात्र आम्ही वताचे आनी हांगा राबल्यार शांती आमगेल मर्याद वता वचा आमी राबू मये मये राबू मये बरे फूल कुंकू पण दिता तुमगेर बामणा वटो तुकारा बॅच पळया जाय मंडळ म्हणून भोव नाकाची जाय ಅಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ಮತ್ತೆ ಕ್ಯಾಚ್ ಲಾಟ್ಲ ಕಪ್ಪದು ಪುರ ಅಂತ दूध
सक्कर पुराण दवरता जायत, जायत. सुरेख म्हाका सांगाची जायत, तांगेला जायत. सांगू नाकाची येताच आम्ही येता हे, मामा अनेक पण येता ये. माये अनेक पटी येताची पुरा आमकां मस्त मस्त पुरा घेऊन येता वस्तू पुरा फ्रुट्स पुरा शंकलीची शंकलीची पुरा आवरले आमगेले न्हू हे. कसं म्हणा तुमगे नाटक ये तुमगे व्हडली नाटक नाटकाचे भारी व्हडली नाटकाचे मेगेर माते तांगडा मनके केल्ले न्हू तुम्ही सांगितलं ना बाय, कापी देऊ नका दूध ना म्हणून सांग साखर ना म्हणून सांग वय, म्हणून. वय, तशी कर का नव आता तांग जेमकली नव वय. भितेरी ಕೊಟ್ಟನಿಕ कोळंबस कापे समयोचिन पियो मळारी माया खोटस वा कापी पिताले. ಒಬ್ಬ सैलीची आमकां आयक पडले वोंग वत असतना तुम्ही नाटक केलेले म्हणून कळले आम्ही नाटक केले इतके शिरगोते तुम्ही नव कन्नाय घालचे बागेला तुम्ही घाल कशिल्या गो चिजलार कसं कोचे आणि आई नाही पडे आम्ही तुम्ही केलेले कापी खोट खावच्याक पुरायले आम्ही नाटक केले नाटक भितर एक नाटक केलं तांगेले नाटक ये देवा कसं कोचे आम्ही तुम्ही बदची आदर्श दंपती बामणान सांगलावरी बायल बायलेन सांगलावरी बामण तशी असं कोण आदर्श दंपती म्हळारी मोगा बायल नव्हती तुम्ही चंदच बायल म्हणचो तुमकां देव बरे करो तीन मेगेर पाय जाल्यार गोत ना म्हाका ये चांदीन धरला धरला नमस्कार हांव तुमकां प्रार्थना करता सर एस जयश्री शेणे बंटवाळांतू टीचर जावन मागीर हेडमिस्ट्रेस जावन निवृत्ती घेत जाल्यार मागीर प्रवृत्ती नाटक आनी काणी बरोवचे आनी हलवार नमुन्याचे आसा आनी मागीर मैत्रिणी ही गायत्री भट हांव गायत्री भट बाणे मंगळूरकडून आयल्या भजन हांव सरीत म्हूण सांगून पाण्या मुंगळार राधा कोण आयिल्ले वा जयस मागीर हाजेर म्हाका एक स्टेजार एक येवची एक चान्स मेळ्ळी म्हणून भारी संतोष भोवता तिका हांव कंप्लीट आदार जावन हांव प्रफुल्ला शेणै म्हणून जयश्री शेणै इले भयणी ती खंय वता थंय हांव वच म्हापशीची तीण म्हणचे ती हायस्कुलांतू टीचर जावन चमकली बंटवाळांतू तिगेल म्हापशी हांवें टीचर जावन चमकली ती वार्डीक जावन कामतीवणी चमकली तिगेल म्हापशी हांवें वार्डीक जावन चमकली तीण आतां म्हाका नाटकां आपयले तशी तिगेल म्हापशी नाटक करूं आयलें ना जाल्यार हांव खंय वचचें म्हणना बरें भजन करचें आनी घरांत तूं भगवत गीते बरोवन आनी बसचें सगळ्यांक थँक्यू माय हे अवकाश दिलेले सगळ्यांक आमी GPL उत्सवाक गायत्री मागीर सगळ्यांक आमी आभारी जावन आसाची धन्यवाद थँक्यू सो मच आतां तुमगेले इधर परफॉर्म करूं येता आसा संध्या पै संध्या पै खंय आसल्यार हांगा येवका म्हणून रिक्वेस्ट करता आसा
ओम विश्वस्मै नमः। विश्वं विष्णुर्वषट्कारो भूतभव्यभवत्। ಚೆಕ್ ಚೆಕ್ ಶೃಂಗಾರ ಕಾಂಪಿಟಿಷನ್ ಆಕ ಐಲೆಲ್ಲ ಪೂರ ಪಾರ್ಟಿಸಿಪೆಂಟ್ಸ್ ಹಂಗ ಸೈಡ್ ಆಕ ಸ್ಟೇಜಲ್ಲಾಗಿ ಸೈಡ್ ಆಕೆ ಅವನು ನಾವು ದಿವಕ ಶೃಂಗಾರ್ ಸಾರಿ ಡ್ರೇಪಿಂಗ್ ಕಾಂಪಿಟಿಷನ್ ಐಲೆಲ್ಲ ಪೂರ ಬಯಲ್ ಮನುಷ್ಯನ ಸ್ಟೇಜಲ್ಲಾಗಿ ಅವ್ನು ನಾವು ದಿವಕ
चेक सारी ड्रेपिंग श्रृंगार कॉम्पिटिशन नाव दिलेल पार्टिसिपेंट्स दैकोर नो स्टेजा साइड आयो का संध्या कामत संध्या पै श्वेता नायक श्वेता पडियार स्वप्ना नंदना रोहित श्वेता पै पद्मिनी कामत नीतू स्टेजा साइड आयो का श्रृंगार सारी ड्रेपिंग अंतु कोण नाव दिला तनी पुरा जनांना स्टेजा साइड आयो का सारी श्रृंगाराक नाव दिलेलं स्टेजा साइड आयो नो नाव कन्फर्म कोर का संध्या कामत स्टेजा सकल साइड आयो नाव कन्फर्म कोर का स्टेजा सकल यो नाव कन्फर्म कोर का सारी ड्रेपिंग आशिल्ले स्टेजा सकल एक पण नाव येवन कन्फर्म कोर का संध्या कामत संध्या पै श्वेता नायक श्वेता पडियार स्वप्ना हरीश नंदना रोहित श्वेता पै पद्मिनी कामत आणि नीतू भट भी कोई लड़की देखूं मेरा दिल दीवाना बोले ओले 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 ओले
बेचैन मुझे करती है ये चंचल शौक अदाएं, मुझको मिली है ये बेचैनियां, लिखो कहानियां, देखो जहां कोई समा संग से के होले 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 होले, जब भी कोई लड़की देखो मेरा दिल दीवाना बोले होले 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 होले, गाँव तराना यारा झूम झूम के होले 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 होले। होले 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 होले, मुझको लुभाती है जब होले होले होले। Electronic Podcast. Music for the electronic generation. पार्टिसिपेंट संध्या कामत, संध्या पै आणि नंदना रोहित हांगाच म्हण जाल्यार स्टेजा सायडा येवन एक रिपोर्ट कोरका. संध्या कामत, संध्या पै आणि नंदना रोहित. श्वेता पै नाही संध्या कामत, संध्या पै आणि नंदना रोहित पार्टिसिपेंट्स सारी ड्रेपिंग शृंगाराक आयलारी स्टेजा सायडा येवन रिपोर्ट कोरता. आनी कोणे हांगा कापड न्हेसोवन सारी ड्रेपिंग शृंगार कॉम्पिटिशनाक इंटरेस्टेड आस म्हणून जाल्यार स्पॉट रजिस्ट्रेशन आमी आनीक दवरला. एक 5 मिनिटाक स्पॉट रजिस्ट्रेशन दवरला. ਲੱਗਦੇ ਆ ਉਹਨੂੰ ਚੰਗੇ ਲੱਗਦੇ ਆ ਤਾਂ ਹੀ ਸੋਚਾਂ ਘੁੰਡਣਾ ਪਵਾ ਲਵਾਂ ਹੁੰਦਾ ਸੋਚਦੀਆਂ ਨਾ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਕੋਟੀ ਉੱਤੇ ਟੈਟੂ ਬਣਵਾ ਲਵਾਂ ਸੋਚਦੀ ਫਿਰ ਡਾਲਦੀ ਮੈਂ ਫਿੱਟ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਦੀ ਮੈਂ ਇੱਕੋ ਹੋਰ ਕੁੜਤੀ ਸਵਾ ਲਵਾਂ ਉਹਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਹੁੰਦੀ ਏ ਮੇਰੇ ਵਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਦੀ ਵਿੱਚੋਂ ਮੇਰੀ ਲੱਗਦੇ ਨਾਲ ਆ ਮੇਰੇ ਵਾਦੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਨਾਲ ਦੀ ਜੇ ਕੁੜੀਆਂ ਕਵਾਰੀਆਂ ਨੇ ਦੇਖੀ ਵੇ ਦੁਪੱਟੇ ਤੇਰੇ ਵੇਖਦੇ ਇੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਚੁੰਨੀ ਲੱਗੇ ਜੱਟੀ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਜਦੋਂ ਉਹ ਦੇਖੇ ਗਾਣਾ ਲਿਖਦੇ ਕੰਮ ਮੈਨੂੰ ਬੜੇ ਸਨਿਆਰੇ ਕੋਲੋਂ ਬੜੇ ਨਾਲੇ ਹਲੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰਾ ਗੇੜਾ ਮਾਰਨਾ ਆਉਂਦਾ ਏ ਪਿਆਰੇ ਉਹਦਾ ਹੋਣਾ ਏ ਪਿਆਰੇ ਉਹਦਾ ਜੱਜ ਨਾਲ ਹੋਈ ਮੈਂ ਤਿਆਰ ਨਾ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਕਿਤੇ ਰਹਿ ਜਾਵਾਂ ਸੱਤੀ ਨਾਲ ਸੱਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਦੀ ਚੁੰਨੀ ਮੇਰੀ ਲੱਗਦੇ ਲਲਾਰੀਆ ਮੇਰੇ 15 मिनिटाक पार्टिसिपेंट
मातसो येवचार रिपोर्ट करता ताची तितले मध्ये एक आनीक एक परफॉर्मन्स जेवचार आसा In the mix with DJ NYK. ಅದೊಂದು ಫಿಕ್ಸ್ ಮಾಡಿ. ಹಲೋ ಅತ್ತೆಕ್ ವೀಣಾಂಜಲಿ ಹಾರ್ಟ್ ವೀಣಾಂಜಲಿ ಹೌಸ್ ಆಫ್ ಆರ್ಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಕಲ್ಚರ್ ತಂಗೆಲ್ಲ एक प्रोग्राम आसा
कोडिकल कास्ट्रेट आनी कासरगोडांतू चलायसित आसची मस्तू वेदिकेरी असल तबला लहरी कार्यक्रम दिल्लल आसा तशीची श्रीमती शशिकला कासरगोड हांगे लागीं भरतनाट्यम विद्वत अभ्यास केलेलो आसा. फुडल्या वर्सा हांणी श्रीनिवास कल्याण मळले भरतनाट्य नृत्य रूपक हेंच वेदिकेरी प्रदर्शन दिल्लेलें आसा. तशीची ह्या वर्सा श्रीमत श्री सुकृतींद्र स्वाम्याले पुण्यतिथीचे अमृत महोत्सवा प्रयुक्त श्री सुकृतींद्र संस्मरण मळले भरतनाट्य नृत्य रूपक प्रदर्शन केलेलें आसा. आतां तुमगेर मुखारी वीणांजली द हाऊस ऑफ आर्ट अँड कल्चर संस्थेचे चेडूवाले तबला लहरी आनी कोंकणी जानपद नृत्य कार्यक्रम. चेक श्रृंगाराक पार्टिसिपेंट्स अस म्हणजेल्यारी स्टेजा सायड हांव रेजिस्टर कोरयता. श्रृंगार सारी ड्रेपिंग कॉम्पिटिशनाक नाव दिलेल्यान स्टेजा सायड येवन रिपोर्ट कोरयता.
आता तुमगेल मुखारी वीणांजली द हाऊस ऑफ आर्ट अँड कल्चर म्हणजे स्टुडंट्स तबला लहरी कार्यक्रम दिवचे आसा. तबलान तो मस्त नमने घराना म्हणताची घराना म्हळ्यार तरवाड मनेतना म्हणताची स नमने मनेतना आसा. दिल्ली घराना, अजराडा घराना, फरुखाबाद घराना, लखनौ घराना, पंजाब घराना तशी आमगेले आजी दिल्ली आणि फरुखाबाद घराना हाजे मिश्रित जावन तुमगेल मोगे तबला लहरी कार्यक्रम द हाऊस ऑफ वीणांजली द हाऊस ऑफ आर्ट अँड कल्चर हाजे स्टुडंट्स तुमगेल मुखारी प्रदर्शन करता आसाची. एक जोरू करताळांनी तुम्ही तांकां एक स्वागत कर न्हू तांकां एक तुमगेल मुखारी फर्स्ट 3 ताल कायदा अंदुकून आमगेले हेचे कार्यक्रम प्रारंभ करता आसाचे.
आता नेक्स्ट 3 ताल रेल आमंताची हे वाजूची कशी म्हळ्यार एक रैल वता त्या रैलाचे तशीची तेजे चलन आसता
हाका म्हणजे 3 ताल रेला म्हूण. नेक्स्ट 3 ताल परन म्हणटाचे हे परन म्हळ्यार कशें म्हळ्यार क्रॅकर्स बेतील म्हणके बॉम्ब बेतील म्हणके तशें आसता जे एक चलना.
आज मुक्तायो ए वजूनो हंगेले तबलाले कार्यक्रम आम्ही मुक्ताय करता आसाची उपेंद्र मल्ले आला आणि तांगेल टीमा आला बारी लायक जाल्ला परफॉर्मन्स तशी तुम्ही तुमकां स्टेजारी एक पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट दिवचार आसाचे आमी पुरो थंय स्टेजारी आसूं का पुरो उपेंद्र मल्याल स्टुडंट्स आनी स्टेजारी आसूं का यूथ ऑफ GSB तुल्यान तुमकां पुरो जनाक एक सनाची मोमेंट ऑफ एप्रिसिएशन Hello, hello. You knew the world would not be the same. तुमगेल मुखारी चंदकोरनो वजिल्ले तबला वजिल्ले चेरडोंगेले नाव अभय प्रसाद भट प्रथम मल्ल्या अंकुर शेणे साहस नायक ऋत्विक शणै ऋषभ मल्ल्या विनीत बाळिगा अनीश पै अभिनंदन कामत अमोघ कामत आशुतोष भट अक्षर किणी रक्षा राव थैंक यू बिद्रोचाची
चेक तशीच ही सलपेळ पुढे हांगा रंगोली कॉम्पिटिशन जाल्लेलें आसा. रंगोली कॉम्पिटिशन तांतू जजीस जावन आशिल्ल्या मिसेस सुधा नायक आणि मिसेस गीता डी पै यांना स्टेजार येवका म्हणून विनंती. रंगोली कॉम्पिटिशनाच्या प्राइज जजेस जावन आशिल्ल्या मिसेस सुधा नायक आणि मिसेस गीता डी पै. तशीच आता आमी रंगोलीच्या प्राइज विनर्स अनाउन्स करता आसाची. रंगोली कॉम्पिटिशनाच्या प्राइज विनर्स कॉम्पिटिशन अंतू थर्ड प्राइज चैत्रा भट. रंगोली कॉम्पिटिशनाचे थर्ड प्राइज चैत्रा भट. ऑडियन्स अंतू चैत्रा भटान स्टेजार असल्यार स्टेजार येवका. रंगोली कॉम्पिटिशन थर्ड प्राइज विनर चैत्रा भट. ऑडियन्स पुरा हांग पार्टिसिपेट केलेल्या पुरा प्राइज विनर्स हांकां जोरान क्लॅप्स मारका. तशीच ही सेकंड प्राइज रंगोली कॉम्पिटिशनाचे सेकंड प्राइज रजत शेणै. रंगोली कॉम्पिटिशनाचे सेकंड प्राइज विनर रजत शेणै. रजत शेणै असकी हांगा ऑडियन्स अंतू रजत शेणै हांग रजत शेणै विंगड कॉम्पिटिशन आसकय तशी तगेल परवान तगेला अम्म येवन प्राइज घेता. सेकंड प्राइज रजत शेणै लामा येवन घेता. ऑडियन्स जोरान क्लॅप मारका. सेकंड प्राइज रंगोली कॉम्पिटिशन रजत शेणै. रंगोली कॉम्पिटिशन फर्स्ट प्राइज विनर वसुधा कामत. रंगोली कॉम्पिटिशनाच्या फर्स्ट प्राइज विनर वसुधा कामत. कॉम्पिटिशन पार्टिसिपेट केलेला पूरा पार्टिसिपेंट्साक यूथ ऑफ GSB तुलन मस्त धन्यवाद. रंगोली कॉम्पिटिशन फर्स्ट प्राइज विनर मिसेस वसुधा कामत. रंगोली कॉम्पिटिशन जजेस जावन आशिल्ल्या मिसेस सुधा नायक आणि गीता डी पै आमगे यूथ ऑफ GSB टीम. आतोलन एक मोमेंटो प्लान सिस्टर्स आतोलन एक झाड आणि एक गुडी बॅग दिता रसाची.
जजेस आणि तांगेले बिझी शेड्यूल आतां टाइम करून रंगोली कॉम्पिटिशन जज केलं सची तशी हांगा अनेक एक आयलं जजक आमगेली सना मोमेंटो ऑफ एप्रिसिएशन आता मी श्रृंगार स्टाईल सारी स्टायलिंग आता स्टेजर जावचार आसा आणि 5 मिनिट भितर आमी श्रृंगार सारी ड्रेपिंग स्टेजर जावचार आसा आता आणि 5 मिनिटार आमी श्रृंगार सारी स्टायलिंग आता स्टेजार करू आसाची आता एक 3 मिनिट्स डान्स परफॉर्मन्सेस एक टीम आतला ना तशीची सारी ड्रेपिंग आका कोणे कपड घाल आयलेले बायल मनशां इंट्रस्ट म्हणजे त्यांनी अनेके नाव देवेत फर्स्ट प्राइज विनर आक एक बीच रिसॉर्टान तू हॉलिडे स्पॉन्सर केल्लो आसा तशें कोणे हांगा सारी ड्रेप कोरनू रॅम्प वॉक करूंक रेडी आसा म्हणजे आतां लास्ट मिनिट रेजिस्ट्रेशन ओपन आसा नाव दिवेत एक्सायटींग फर्स्ट प्राइज एक बीच रिसॉर्टाच्या हॅम्पर मेळटर आसा बीच रिसॉर्ट कुंदापूर कोकोरियस बीच रिसॉर्ट कुंदापूर हांणी स्पॉन्सर केल्लो आसा कोणे कापड घालून हांगा स्टेजारी रॅम्प वॉक करून रेडी आसा म्हणजे आतां येवेत रेजिस्ट्रेशन करूंक स्टेजा लागीं हांगा रायट आका आमी रेजिस्ट्रेशन काउंटर ओपन दवरला पुरुषोत्तम मधुर मधुर दोन अक्षर दित्ता जीवाक सुख शांती आराम राम हरि सर्वोत्तम रामा रामा सद्गुण धामा मर्यादा पुरुषोत्तम मधुर मधुर दोन अक्षर दित्ता जीवाक सुख शांती आराम राम हरि सर्वोत्तम अम्मी वच्चा अयोध्याक राम लल्लाक पोळोचाक अम्मी वच्चा अयोध्याक राम लल्लाक पोळोचाक आयला राम आयला राम आयला श्रीराम आयला आयला राम आयला राम आयला श्रीराम आयला
आत्मोद्धारको आदर्श रायो आराध्य देवो आध्यात्म तो आत्मोद्धारको सार्वभौमाक पट्टाभिषेको नव अयोध्यान्तु नवो अध्यायो सार्वभौमाक पट्टाभिषेको नव अयोध्यान्तु नवो अध्यायो नव अयोध्यान्तु नवो अध्यायो अम्मी वच्चा अयोध्याक रामलल्लाक पोळोचाक अम्मी वच्चा अयोध्याक रामलल्लाक पोळोचाक आयला रामू आयला रामू आयला श्रीरामू आयला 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 आयला Mambo Jambo. हांग परफॉर्म केलेलं पुरा चेडो आले एक पण इंट्रोडक्शन आराध्य कामत, अनुष्का भंडारी, भूमिका कामत, प्रणति नायक, अनगा पै, अदिति भट्ट, सानिका भंडारकर, देविका कामत. आर्च फार्मा लॅब्स GPL उत्सव 2024 हाज ह्या वर्षी एक युनिक प्रोग्राम केला श्रृंगार म्हणून. श्रृंगार म्हणा कसं ना श्रृंगार म्हणा तुमगेल प्रकार 16 सिंगार आणि पुरा म्हणून फिल्मांत ऐकताची. श्रृंगार म्हणा कसं ना चंदकोर नो एक कापड नेसवनो चंदकोन केस वडवनो पण 16 म्हणा 16 आयटम्स आसा. हांगा कोणाके 16 आयटम्स कंचे म्हणकोतेस की 16 आयटम्स कोण कंचे म्हणकोतेस की 16 श्रृंगार म्हणताची. दवा काही एक माय गुतस काही हांगा माय
बायल मनशांक श्रृंगार कशें म्हणल्यार तीळ करच्यो काजळ लावचे फूल माळचे चंदकून ओळोवचे पांयां सुतूंग पांयां गेज्जे कान्ना ताका लोलक म्हळ्यार कितले श्रृंगार साधन ते आहले तितले श्रृंगारू भारी चंद जाता नाका बोट्टू गळाचे कन्नाक हाताक मुद्दी कुटा पट्टो साधारण 16 श्रृंगार मस्त आसा चड जालें की म्हणून परफ्यूम लिपस्टिक सुमार पुरा सोंड गेलेले आसा पावडर क्रीम पुरा 16 सिंगारान येता तशीच ही आमी आतां श्रृंगार 2024 सारी स्टायलिंग आनी स्टारी एलिगन्स स्टायलिंग अफेअर म्हणून केलें आसा ह्या इव्हेंटाक हांव होस्ट जावन वर्षा कामत युथ ऑफ GSBचे पुरो हांगा बशिल्ल ऑडियन्स आमगेलो ऑनलायन ऑडियन्स व्ह्युअर्स पुरो जनाक हांव वेलकम करता सांतोळान एक बायल मनशांक चेल्यांक सांज चेडवांक एक कप्पड अम्मान घरकड आसतना एक कप्पड घाल न्हेसचें सान आसतना एक शॉल कप्पडशें न्हेसचें पुरो म्हळ्यार भारी इंट्रस्ट तशीच ही ते मुखार सोनू तांगेल अम्माल न्हेसचें आपास मागीर मायंगेल न्हेसचें तांगेल बापा माल न्हेसचें म्हूण हेर लूम म्हणटाची तशीच आमगेल्या इंडियान कापड इतलें फेमस केलां म्हळ्यार रनवे फॅशन इंटरनॅशनल फॅशन डिझायनर्स पुरो जनान एक कपडाक विंगड विंगड वेरिएशन्स करून सगळे वर्ल्डांत आमगेले इंडियन डिफरंट स्टायल्स ऑफ सारी मस्त फेमस केल्ले आसाची मस्त वेरायटी आसा कपडांत एक स्टेटा प्रकार आमी मस्त कपड पळयला कंजेवरम बांदिनी सारी पैठणी सारी म्हूण स्टेटा प्रकार सुमार कपड पडलेले आसाची तशीच आतां मस्त मेकअप आर्टिस्ट मस्त स्टायलिंग आर्टिस्ट पळय येवन तांणी विंगड विंगड ड्रेपिंग स्टायल म्हणून केलेले आसाची वर्ल्ड रेकॉर्डय आसा आमगेले इंडियान तो हायेस्ट नंबर ऑफ ड्रेपिंग स्टायल्स तशीच मंगळुरांत एक दोग जन फेमस मेकअप आर्टिस्ट आनी स्टायलिंग आर्टिस्ट जावन आशिल्ले आज आमगेले मुखारी जजीस जावन येता आसाची श्रद्धा अश्विन प्रभू आनी प्रिया बाळिगाक हांव येदूर येवका म्हूण विनंती करता आमगेले श्रृंगार सारी स्टायलिंग अफेअर राचे इव्हेंटा जजीस जावन आशिल्ले मिसेस श्रद्धा अश्विन प्रभू आनी प्रिया बाळिगाक हांव स्वागत करता आनी दोग जनय मेकअप आर्टिस्ट जावन सुमार वर्सां तुल्यान मंगळुरांत नांव घेतिल्लें आसाची कोणें हांगेलें नांव आयकनी म्हळ्यार नांची ब्रायडल मेकओवर मॉडेल मेकओवर शारदेक शिंगार सुचे कृष्णाल मेकअप करचे मस्त ब्रँड्स हांणी पुरो डिझायन आर्टिस्टाक पुरो डिझायन केल्ले आसाची श्रद्धा अश्विन प्रभून 2 वर्सां तुल्यान उच्चिला शारदे अम्माक बाय सरिल्ले आसा तशीच 7-8 वर्सां तुल्यान कुद्रोळी शारदा अम्माकय बाय सरुच्याक आनी टीम मेंबर जावन आसाची कृष्णाल फेस पेंटिंग करून हांणी सुमार फोटोशूट केला तशीच ही आभरण टायमलेस ज्वेलरीचे मॉडेल्सांक हांणी फोटोशूट केलेले आसा मेकअप करून आनीक एक आमगेले जज प्रिया बाळिगाक 8 years ऑफ एक्सपिरियन्स इन मेकअप आर्टिस्ट्री तशीच ही हांगनी माणिक्य आभरण आनी आंचल डिझायन्स म्हळ्यार ब्रँड्सांक मस्त डिझायनाक कापड पुरो घाल न्हू मेकओवर केल्लो आसा हांकां प्रिया बाळिगा स्टुडिओ अकॅडमी म्हणून एक स्टुडिओ हांणी मन्नगुड्डांत आसा तशीच श्रद्धा अश्विन प्रभूक एक ग्लॅम बाय श्रद्धा अश्विन म्हणून एक स्टुडिओ आसा हांकां दोग जनाक ह्या एक श्वेता पै फर्स्ट पार्टिसिपेंट श्वेता पै तुमगेले एदूर येता आसाची फर्स्ट पार्टिसिपेंट श्वेता पै
पार्टिसिपेंट्स एनकरेज करता बेटा. तशी सेकंड पार्टिसिपेंट नीतू भट. सेकंड पार्टिसिपेंट तुमगेल मुखारी नीतू भट. तशी तुमगेल मुखारी थर्ड पार्टिसिपेंट स्वप्ना हरीश शणै. तुमगेल मुखार येता जाता स्वप्ना हरीश शणै. Fourth participant, Mrs. Padmini Kamath. Participant Shweta Padiyar. Audience sangjana continuous claps ಮಾಡ್ತಾರ ಬುಕ. Best encouragement pura participants are tumgal claps. Kashi next participant Shweta Nayak. Sandhya Pai. आमगेल next participant Nandana Rohit. Next participant तुमगेल एदुरा Mrs. Nandana Rohit. आता एकक्लांक चाव नाव आपयता ನಂಗೆ ಎದುರು ಇವನು ಇಂಟ್ರೊಡಕ್ಷನ್ ಕೋರ್ನು ಆಪಾಸ್ ರ್ಯಾಂಪ್ ವಾಕ್ ಕೋರ್ನು तुमಗೆಲ್ಲ ಜಾಗರ್ ವಜೇತ ओके तशी फर्स्ट पार्टिसिपेंट जावन आशिल्ला मिसेस श्वेता पै.
तुमगेल विषय तुमगेल कपडाचे विषय ಸ್ವಲ್ಪ सांगताच की कसं स्टाईल खंय घेतला कापड मेगेल नाव श्वेता पै ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ मेगेल ನೇಟಿವ್ ದಾವಣಗೆರೆ ಕಡೆ ವಾಲ್ಡಿಗೆ ಜೊತೆ ಹಾವು ಹಂಗೆ ಶಿಫ್ಟ್ ಜಲ್ಲೆ ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರು हांव गव्हर्मेंट हायर प्रायमरी स्कूल आमलामगरो थंय टीचर जावन वर्क करता आसा आनी हांव न्हेसिल्ल्या आज कपडाचे स्पेशालिटी कसं नाही म्हळ्यार हांव खंय स्टायल न्हेसला म्हण तुमी कसं तरी रेकॉग्नायज करताचे GSB जावन स्टायल न्हेसला म्हण कोण तरी जाल्यार एक्चुअली हांव कास कच्चे म्हण सांगताच मो एक्चुअली आमगेले GSBचे ट्रेडिशन हे कास मारून न्हेसचे कापड ते एक तोड स्टायलिश केला म्हळ्यार रेग्युलर कास आमी खंयचे तरी पुजेक आनी करता मो ते एक तोड स्टायलिश जावन एक्चुअली हांव खंयचे पार्लराक खंय गेलें ना हांवच घरान हांवच न्हेसिल्लें म्हाका कापड न्हेसचे कशें म्हळ्यार हांव टीचर जाला एक्चुअली आमगेले टीचर प्रोफेशनान आमकां एज्युकेशन डिपार्टमेंटान आतां आमकां ऑप्शन दिला म्हळ्यार आमी ड्रेस सलवार बी घालयत आनी साडी बी घालयत जाल्यार हांव एक दीस बी ड्रेसर आज वरके हांव स्कुलाक गेलें ना कसाक म्हळ्यार एक्चुअली हाका साडी हे एक्चुअली कितलेक उडप आसा आतां जिन्स घाला सलवार घाला जाल्यार हे नॉर्मल उडप न्हय हे आमगेले हिंदू धर्माचे हे परंपरे आमगेले हिंदू धर्माचे हिंदू संस्कृतीचे हे प्रतीक तशें जावन हांव डेली रेग्युलर जावन हांव स्कुलाक कापड न्हेसून वता आनी आतां पेरंट्सान येता आतां एक टीचर सलवार घालून येताची तांकां टीचर म्हण ओ टीचर वे म्हणटा सी आमी कापड न्हेसल्यार ओ टीचर वे नमस्ते टीचर म्हण आमगेले गव्हर्मेंट स्कूल कन्नड मिडियम नमस्ते टीचर म्हण माते बगसून नमस्कार करताची तशें जावन आतां आमगे स्कुलान कोणी ड्रेस घालून येतना आमगेलांतू कापड न्हेसून येता आसा आनी आतां सारी अंतू दुसर आसा माय सांगले दुसऱ्या स्टेटान दुसर कापड आसा आतां केरळान ओणम सारी म्हण सांगताची आनी कांचीवरम सारी आसा मैसूर सिल्क सारी आसा आनी आमगेले मंगळूरान फेमस जयलक्ष्मी तशी दुसर वेरायटी सारी आसा आनी आतां तुमकां एक बामणाक तांकां हजबंडांक एक टिप्स दिता हांव आतां एक टिप्स दिता आतां तुमी बायल्या कडेन कसन तरी गलाट केल्यार सांजे वचून एक सारी दिया तुमगेले फुल्ल माफी जाता तशी सारी आमकां लेडीजाक पुरा लायक जाता हे हिंदू धर्माचे प्रतीक आनी आमी रेग्युलर जावन सारी घालका आमगेले सन चेडू आनी पळयतार उरताची आज हांव रेडी जाताना अम्मा तूं कितलो चंद दिसता अम्मा सारी न्हू म्हण सांगलें एक्चुअली काल हांव ड्रेसार आयलें अम्मा कितलो चंद रेडी जाला अम्मा कितलो चंद सारी न्हेसला अम्मा आमगेल्यान हांव डेली आतां स्कुलाक सारी घालून गेल्ल्याक डेली ताणी बी एक म्हगेले कापड ताणून डेली ताणी बी नेरगे घालना न्हेसता तस आमी कसन करता म्हळ्यार आमी कापड न्हेसका तेच ट्रेडिशन तेन्ना चेडू कसन करताची डेवलप करता जाता इंदिನ ಮಕ್ಕಳೇ ಮುಂದಿನ ಪ್ರಜೆಗಳನ್ನವೆ आमी चेडूवाक न्हेसोवका एक फंक्शन एक वाडीक आसा आमगेले बहिणील वाडीक आसा चेडूवाक सांज जाल्यार हाडना आमी कसन करता सारी न्हेसोवका तशें आमगेले ट्रेडिशन आमगेले हिंदू धर्माची संस्कृती आमी डेवलप करता म्हण हांव तुमकां पुरो मागून दिता आनी आज कोण कोण सारी गांगेन आयला ताणी एक सेकंड राबताच वे आज हे फंक्शनान कोण कोण सारी गांगेन आयला तांकां होड चप्पाळे Thank you very much. Thank you so much, Shweta Pai. Sari is not just an attire, it's an emotion म्हणटाची ताजे राईट एक्सप्लेनेशन दिला आमकां मिसेस श्वेता पैन तशीच आमगेले नेक्स्ट कंटेस्टंट जावन आशिल्ल्या मिसेस नीतू भट तुम्ही कितले वर्सांनी कापड स्टार्ट केलेले तुमी गेल खंयची कापड कसं स्टाईल म्हणू ऑल द पार्टिसिपेंट्स कीप द एक्सप्लेनेशन लिटल शॉर्ट ओके सर्वांगे नमस्कारो मिगेल नाव नीतू लक्ष्मी भट्ट मिगेल नेटिव एर्नाकुलम्द आतां बमणाल काम जान आमी हांगा म्ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ सेटल जान्या तवळी हे कॉम्पिटिशन जस्ट 1 डे पुडोद म्हाका कळटा मिगे लँग्वेज कोची लँग्वेज आसतले सॉरी फॉर दॅट
त्यावेळी मिगे जस्ट 1 day बॅक हांवें कॉम्पिटिशना पटी म्हाका गोत आसा त्यावेळी हांव तें देखून म्हाका जालें कांचीपुरम पुरा सारीस काय मिगेल पुरा केरला आसलें सो आई जस्ट सेलेक्टेड नॉर्मल फॅन्सी सारी लायक हें जॉर्जेट सारी सिल्वर वर्क आसलें हांव म्हाका अशी 1 layer घालचेची कॉन्फिडन्स दिसता सो हांव तशी चूज केलें मिगेल मदर इन लॉ डेयली घरा सारीची न्हेसता सो हांव निंगा पळय कशी डेयली सारी न्हेसून हें वर्क करता घरा काम करता म्हाका जायनायची तशी सो हांव ऑकेशन्सा मात्र घालप तशी बट हें कॉम्पिटिशन भारी लायक जाल्लें म्हळ्यार आतांचे यूथ पुरा विंगड ड्रेस घालता हांवें जीन्स कुर्ता बट हे कॉम्पिटिशन अशी पार्टिसिपेट घालून हांव आनी ट्राय करता अशीची इन लायक एडक अशी घालू ट्राय करता सो थँक्स फॉर द ऑपॉर्च्युनिटी तशी थँक्यू थँक्यू सो मच आमगेल 3rd पार्टिसिपेंट जावन आशिल्ले मिसेस स्वप्ना हरीश शेणै तुम्ही खंयची स्टायलार घाला कसं टाईप कापड कसं फॅब्रिक प्रमाण ಸ್ವಲ್ಪ सगळे हांग आयलेले ऑडियन्साक मिगेल नांव स्वप्ना शेणै सो हांव कसं म्हळ्यार हे सारी मिगेल अम्माल गांव आंध्रा थंय चिमकल तेन्ना तें विजयवाडा म्हणून आसा तें देवील देवस्थानांतू थंय दवरलेलें आशिल्लें सो हांव थंय घेतिल्लें कापड हे स्टाईल केंचे म्हळ्यार तुमकां ऑलरेडी गोत्तशा पुरो आमकां अंतू युट्यूबा पुरो आमकां दिसता सो हांव ते एक ट्राय केलां हांव मागीर कसं म्हळ्यार हांव वेलनेस अँड फिटनेस कोच जावन वर्क करता सर म्हाका एक स्वप्न आशिल्लें एक म्हळ्यार एक ड्रीम कसं म्हळ्यार एसल एक स्टेजार एक येवका म्हणून केदरकी सुकून सो आज म्हाका ते एक लायक चान्स दिला म्हाका सो हांव ते यूज करून घेतला म्हण लागता सर सो पुरो जाणां थँक्स यूथ ऑफ जीस वीक GP आमगेले हाका सो थँक्यू थँक्यू हांव सांगील म्हणजे आतां सुमार स्टायल कास मार न्हेसताची महाराष्ट्रीयन स्टायलार न्हेसताची बेंगॉली स्टायलार न्हेसताची लेहंगा स्टायल धोती स्टायल म्हणून सुमार पुरो वेरायटी आसा ताजे विशय मागीर आमगेले जजीस ಸ್ವಲ್ಪ आमकां नॉलेज दिताची विंगड स्टायल कसं आतां फॅशनार आसा पुरो म्हणून तशीच नेक्स्ट आमगेलो तो आसा मिसेस पद्मिनी कामत तुमी खंयची स्टायलार न्हेशिल्ली इंज माय कापड हांव कसं म्हळ्यार हांव न्हेशिल्लें कापड आसा पळय ताका एक व्हडली ಸ್ವಲ್ಪ सानी काण आसा कसं म्हळ्यार हांव आनी मेलबा म्हणून 45 वर्सां साकून भजन करता सर भजनी सिंगर सर हांव एकडे भजनी गेलेले कडेन पयरी म्हाका एक कापड गिफ्ट दिलेलो हें कॉटन कापड तशें आज फस्ट न्हेसचें मिगेल अम्मा बकलेनी शिंगार करता रोहिणी कामत म्हणून तिका एज जाला तिगेल सोने करतात विद्या कामत म्हणून तशी आज तांणी न्ही आज म्हाका सोरणीन न्हेसयलें मागीर कसं म्हळ्यार म्हाका फूड देखून कापड न्हेसचें म्हळ्यार भारी फूड हाफ सारी आशिल्लें मागीर 15 वर्स नंतर कापडाची चडावत हांव चुडीदारान घालचें उणें कापडां न्हेसचें आनी हें ट्रेडिशनल आमगेलें भारी एक संप्रदाय कसं म्हळ्यार कास मार न्हू एक GSP बायल मनशान न्हेसचें म्हळ्यार एक व्हड विशय तशें आज हांवें कास मार न्हेसया म्हणून सांगून न्हेसलें तशी सगळ्यांकय हांव आभार जावन आसा नमस्कार धन्यवाद माय तशीच नेक्स्ट पार्टिसिपेंट मिसेस श्वेता पडियार सगळ्यांकय नमस्कारू म्हगेलें नांव श्वेता पडियार हें हांव आज घालल सारी स्टायल मरमेड स्टायल म्हण सांगताची एक्चुली पळयतना कशान वर लहर कशान हाडला म्हणून चिके कन्फ्यूज जावचें पुरो बट हांव एक युट्यूबार पळोवन हें शिकिलां कशी वेअर करचें म्हणून आनी म्हाका वर्डीक जेतना 21 years कापड आनी नेशाक कसं गोत्ता कडेरी म्हगेल मायेन शिकला फस्टाक अशी पिनांनी घालका कडेरी अशी न्हेसूका म्हणून आतां हांव म्हगेल इतलेका हांव न्हेसता कडेरी मागीर धुवेक एक स्पेशल थँक्स म्हणून हांव सांगता कसं म्हळ्यार तिगेलें आतां ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आशिल्लें आनी हांव सांगलां पण तूं कॉम्पिटिशन आसा म्हाका ड्रेसांनी घालूं म्हाका पुरो जायना नाका गो म्हण सांगलें नाका मागेल इतलेका हांव कॉम्पिटिशना वता तूं वच केन्नाय मागीर म्हाका आसतना हें पण तूं वचूका कॉम्पिटिशनाक म्हण सांगलां ताका थँक्यू आनी सारी बागे सांगचें म्हळ्यार हांव डान्स क्लासा वतना थंय एक लकी ट्रिपान तूं म्हाका हें कापड मेळ्ळां आजी हें लकी जावन अशें पुरो म्हणून लेखून हांव न्हेसून आयली थँक्यू मस्त धन्यवाद तशीच नेक्स्ट पार्टिसिपेंट मिसेस श्वेता नायक
तुम्ही खंयची स्टाईल न्हेसवलेल्यांची पळयतना राजमाता स्टाईल अशें दिसताच ताजे विशीं ಸ್ವಲ್ಪ चड तुम्ही सांगा. ಖಂಡಿತ. ನಮಸ್ಕಾರ ಸಕಡಂಕೈ ಮಿಗೆಲ್ ನಾವು ಶ್ವೇತಾ ನಾಯಕ್ ಮೋಣು ಅವು ಸುಳ್ಳೆ ತಕೊನ ಇಲ್ಲ. ಸೊ ಮಿಗೆಲ್ಲ ಎಜುಕೇಷನಲ್ ಕ್ವಾಲಿಫಿಕೇಷನ್ಸ್ ಇಂಜಿನಿಯರಿಂಗ್ ಜಾವನ M.Tech ಶಿಕ್ಕುನು ಅತ್ತ ಪ್ರೈವೇಟ್ ಕಂಪನಿ ಇಂತು ಕಾಮರಿ ಎಸ್. हांव संध्या पै कोडयालची हांव हाऊस वायफ. हांव हे गार्डन सारी हांव म्हळ्यार म्हगेलो आत्ता डान्स आशिल्ले सो म्हाका विंगड कांचीपुरम पुराय न्हेसूंक मस्त वेळ जाता न्हू. तशें हांव लागलें हेच घालून आतां डान्स केला कुडले पक्कन टायम मेळटा की म्हूण गोतना. सो नेक्स्ट प्रोग्राम या न्हू तशी हेच सारीन तूं आयली. हांव गार्डन चड घेवचें कित्याक म्हळ्यार वॉश करून घालूंकय जाता फास्ट म्हाका 1 मिनीट भितर न्हेसूं जाता गार्डन. आनी सारी पुरो तितलें फास्ट जायना. हांव मेसेजांनी पळोवन पक्कन भजन आसा आजी देवस्थानान तूं नाजाल्यार आजी थंय कसले प्रोग्राम आसा देवस्थानान तूं म्हळ्यार पक्कन ಒಟ್ಟು 5 मिनीट भितर म्हण जाल्यार फास्ट हांव फस्ट पिक करचें गार्डन सारी कित्याक म्हळ्यार म्हाका वग्गी न्हेसूं जाता. तशी आजी लेकलें गार्डन हें करुया म्हाका पक्कन डान्साकय जालें ताजे पयस फुडें एक डान्स आशिल्लो रामाल एक डान्स फ्लॅग दवरून सो ते चेंज करूंकय टायम आसा की कसलें गोतना हांगा प्रोग्रामाचे. सो हांव हे सारीन तुजी गार्डनान तुजी हें केलां आनी कम्फर्टेबल जाता तशें. तुमकां मस्त धन्यवाद. तशीच आमगेलो लास्ट पार्टिसिपेंट जावन आशिल्ला मिसेस नंदना रोहित. हे मिगेले उल्टा मर्मेड स्टाईल म्हाका इन्स्पायर म्हळ्यार मिगेल माई तन्नी डैली कपड न्हेसता ती तशें जावन म्हाका तांगेल पळोवन म्हाका न्हेसका म्हूण मस्त आशी जाता आशिल्लें. जाल्यार डेयली न्हेसचें जायना म्हाका जाल्यार हांव न्हेसचें ट्राय करता म्हूण म्हाका डिफरंट कपड न्हेसचें डिफरंट स्टाईल करचें मला मस्त इश्ट. तसं हांव यूट्यूब पळोवन उल्टा मर्मेड म्हळ्यार सकट जे न्हेसचें जायना तें ಸ್ವಲ್ಪ कष्ट आसा न्हेसचें. तसं हांव तें ट्राय करें म्हणून हें कपड न्हेशिल्लें. थँक्यू. आता तशीच सेम ऑर्डरारी हांगा तांणी म्युजीक घालतना तुमी रॅम्प वॉक कोर तुमगे लापास सारी प्रेजेंट कोर वापस वचयता. फर्स्ट पार्टिसिपेंट श्वेता पै. Marno wrapped in elegance, Mrs. Shweta Pai. GSB च्या कास मार्नो डिस्प्ले केला Mrs. Shweta Pai. तशीची फॅन्सी पिंक साडी with silver work घालनो तुमगेले तो येता Mrs. Neetu Bhatt. बेबी पिंक सारी विथ सिल्वर वर्क जॉर्जेट आणि तुगाल येतात तुमगेले दुरस नीतू भट. लेहेंगा स्टाईल ड्रेप घालनो दावाल कपड ऑप्शनार घेतील म्हणला मिसेस स्वप्ना हरीश शेणै. ऑडियन्स क्लॅप करता राबेत आणि तुमगेल मुखारी ह्या प्लॅटफॉर्म मारी त्यांनी विंगड ड्रेपिंग स्टाईल दाखयता रसाची. क्लासिक म्हण येता ब्लू कॉटन कापड घालून तुमगेले दूर येता मिसेस पद्मिनी कामत.
मरमेड स्टाईल ड्रेपिंग घालून तुमगेले एदूर येता मिसेस श्वेता पडियार. ऑडियन्स क्लॅप्स ऐकता ना? क्लॅप्स कंटिन्यू जाता असू का? तशीच राजमाता स्टाईल आरी जाऊन आयलेला हांगा मिसेस श्वेता नायक. कपडारी आमगेले दूर असं मिसेस संध्या पै. ऑडियन्स चप्पाळे. मरमेड स्टाईल आर ड्रेप कोर्नो तुमगेले दूर मिसेस नंदना रोहित. ऑडियन्स क्लॅप्स क्लॅप्स. स्टाइलिंग एंड एलिगेन्स GPL उत्सव 2024च्या फर्स्ट इव्हेंट ह्या पण तशी दवरला आम्ही एक प्लॅटफॉर्म पुरे जना विंगड विंगड कपडा स्टाईल कपडा ड्रेपिंग कपडा मेटेरियल पुरे दाखोवच्याक हे तुमगेल मुखार आसाची आर्ट बायमन शो. तशीच आमी आयकून असो का आतां भयंकर फेमस जालेला सो ब्युटिफुल सो एलिगेंट जस्ट लुकिंग लायक अ वाव. सो जस्ट लुकिंग लायक अ wow, just looking like a wow. Okay, thank you so much participants. Yes, apas ek music karitani lainari ramp korno stage sodeta. Yes, तुम्ही ramp korno वतना तुमगेला या participation certificate collect korno चाची. लाइनर चाची.
पयशिल्ले ऑडियन्साक क्विक क्विज ऑन डिफरंट सारीज कापड विंगड विंगड स्टेटांतल्यान आसा एक 6-7 क्वेश्चन निमगे दिता ग्रुप आन्सर्स ना कोण हात वयर घालता तांकां एक यूथ ऑफ GSB टी शर्ट मेळटा आसा फर्स्ट एक इजी क्वेश्चन कांचीवरम सारी म्हळ्यार खंयची स्टेटांतल्यान ग्रुप आन्सर्स ना कोण हात खंयची दादले मनशां होडान सांगता आसा बायले मस्त कंजीवरम कापड घेवन दिलेलशें आसा तो ओके यू कॅन कम फॉरवर्ड एंड कलेक्ट कंजीवरम कपडा विशयी तितलें नॉलेज खंयतलें न्हू It's just general knowledge, nothing specific. अशी ची दादले मनशां खंय खंयतल्यान खंय कापड मेळटा खंयची हें मेळटा म्हण सांगल्यार रे बायल मनशांक हावसूक भयणेक बरो बारीक खुशी ना ओके नेक्स्ट क्वेश्चन बनारसी सिल्क सारी येस ते एक काशी बनारस यस राइट आंसर उत्तर प्रदेश काशी बनारस उत्तर प्रदेश चिकनकारी वर्क सारीज गुजराती चिकनकारी सारीज लखनऊ आपास उत्तर प्रदेश राइट आंसर चंदेरी सिल्क सारी खंयची गांवाचे चंडीगढ़ नाही खंयची स्टेट म्हण सांगल्यार ही जाता ओ थंय पिंक कलर माय मध्य प्रदेश yes मध्य प्रदेश is the right answer okay नऊवारी सारीज ग्रुप आंसर्स ना पूरे जन दिवचे जाय ना आमक एक आंसर आके एक टोकन मात्र महाराष्ट्र ग्रुप आंसर जाला ते हे कोणाक दिवचे जाय ना फर्स्ट हात वयर घालून एकल्यान सांगला मात्र बांदिनी सिल्क सारी दादले मनशा ಸ್ವಲ್ಪ ಚಾನ್ಸ್ दिवे बायल मनश पूरा हात उबारता तन्नी कल गुजरात यस गुजरात राइट आंसर लहरिया सारीज द वन इन ग्रीन राजस्थान राइट आंसर आणि लास्ट दोन्ही वरला श्रृंगार म्हणलं का ताची थीमा रिलेटेड क्विज वरला संबलपुरी सारीज No group answers. Apas te mamak. Odisha, correct. Last question. Group answers na apas. Muga silk sarees. My ek t-shirt for. Hanga. Assam. Yes. जाला आता ಸ್ವಲ್ಪ वेळान आमी रिजल्ट्स अनाउंस करू असाची जजेस एक 5 मिनिट्स वेट त्या टायमारी तुमगेल मुखार एक डान्स परफॉर्मन्स घेवन आसा गणेश किणी म्हणून हांणी चार्टर्ड अकाउंटंट बाय प्रोफेशन डान्सर बाय पॅशन सो आय वेलकम CA गणेश किणी ऑन टू द स्टेज जब देखो बनारी लाल पीली अखियां जब देखो बनारी लाल पीली अखियां मैं नहीं डरता भले ही काटो अखियां मैं नहीं डरता भले ही काटो
like this. जब देखो बनारी लाल पीली अखियाँ, जब देखो बनारी लाल पीली अखियाँ, मैं नहीं डरता, भले ही काटो अखियाँ, मैं नहीं डरता, भले ही काटो अखियाँ। जब देखो बनारी लाल पीली अखियाँ, जब देखो बनारी लाल पीली अखियाँ, मैं नहीं डरता, भले ही काटो अखियाँ, मैं नहीं डरता, भले ही काटो अखियाँ। 5, 4, 3, 2. ऐसी क्या चली हवा कि ले गई मेरी सांसों को मुझसे दूर तेरे पास, और मुझे हुआ एहसास तू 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 मेरी थी मैं तेरा होने लगा, मैं तेरा तू मेरी थी होने लगी। ये मजदूर का हाथ है कातिया, लोहा पिघलाकर उसका आकार बदल देता है। शक मेरे यारा तू कर ले दोबारा, बस एक बार में ही भरे ना दिल बेचारा। संग रहने के शाम सवेरे क्या करने हैं वादे बतेरे, है जिंदगानी अगर 4 दिन की तो ले रहे एक साथ फेरे। तूने जवानी में सीखा न जाने कहाँ का सलीका, जो पहले ही ब्रेकअप में दिल ने तेरे की वक्त कर दिया। एक बार ही किया तो यारों प्यार क्या किया, एक बार ही किया तो यारों प्यार क्या किया। प्यार होता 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 कई बार है, सिर्फ एक पे किया तो दिल निसार क्या किया, सिर्फ एक पे किया तो दिल निसार क्या किया। प्यार होता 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 कई बार है, प्यार होता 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 कई बार है। पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। हक है हमको कुछ आज कर ले, दुनिया चाहे एतराज कर ले। बिगड़े ज्यादा सुधरे हुए कम, अब तोड़ेंगे हर कायदा मोच नहीं। शाम से कल मिलो काम से, अभी तो हम देख लो दिल खुल गए के घर के सारे रास्ते भूल गए। वो जो भी हमें देखे वो कहता रहे कि आज शेर खुल गए। घर के रास्ते खुल गए, अब तो हम बिल्कुल गए। आए ऐसी छोड़ में कि जो भी हमें देखे वो कहता रहे कि आज शेर खुल गए, कि आज शेर खुल गए। मस्त धन्यवाद पूरा ऑडियन्स एक पट्टी फुल एनर्जी आणि फुल एंथुसियास्टिक परफॉर्मन्स दिलेला आमगेला GSB ऋतिक रोशन, CA गणेश किणेकर, यूथ ऑफ GSB तुला मस्त थैंक यू। येस थैंक यू, वंडरफुल परफॉर्मन्स। नंदिता किणी म्हणो खंय आसला रे VIP कोटा येवका झालेलं आसा ताका जज केलेल्या आमगेलो दोन्ही मेकअप आर्टिस्ट आणि स्टायलिंग आर्टिस्ट, सारी स्टायलिंग आर्टिस्ट मिसेस श्रद्धा अश्विन प्रभू आणि मिसेस प्रिया बाळिगाना स्टेजार येवका म्हणून विनंती।
नंदिता भंडारकर काही असल्यारी वरन VIP कोर्ट ऑफ येवका म्हणून रिक्वेस्ट करतस. अभी तो हम देख लो तशीची ताणी आमकां एक दोनी उतर जो एक टिप्स दिताची कशी स्टाईल कोरता विंगड स्टाईल कसं ट्रेंडिंग म्हणून कशी आमगेले दोग जन जजेस हे तशी आयल्यांची सो ब्युटिफूल सो एलिगेंट लुकिंग लायक अ वाव जावन आयल्यांची तर तांगेले तोंडांतल्यान दोन उतर एक स्टायलिंग टिप्स म्हण येता हांगा सुमार बायल मनशां बशील आसाची कसं ट्रेंडिंगा कसं घाल येता खंयची कापड घेव येता म्हणून. ओके मस्त टाइम जेला स्टेज आ रहे हैं ना. ओके थैंक यू फॉर द अपॉर्चुनिटी दैट यू चोज मी. म्हाका पयले हे एक स्टेज आ रही लायक कॉम्पिटिशनाक जज जावन आई नेवर थॉट बट थैंक यू फॉर द अपॉर्चुनिटी फर्स्ट ऑफ ऑल. एंड स्टायलिंग पार्ट येताना हांव वाडून आयले कशी पार्टिसिपेट सांगील की आम्हाला कपडांनी पळोवन त्या न्हेसून सान आसता. सो आय वॉज व्हेरी मच इंट्रस्टेड इन द सारीज. सो मागीर हांव एक्चुली शिकिल्ली सारीजाचे मस्त डीप जावन कोणाला म्हणला म्हगेल गुरू उशा कामत तांणी म्हाका मस्त चंद करून शिकून दिलेलें. थंय दुखून थोडे नॉलेज येवचें स्टार्ट जालें की कांजीवरम कपड आसता तांतू कॉटन सिल्क आसता ती मस्त वेरायटी आसता. आतां बिकॉज ऑफ द ब्रायडल मेकअप आर्टिस्ट म्हाका मस्त कांजीवरम कापड मेळटा आसता नाजाल्यार आतां टिश्यू सिल्क सारी स्टार्ट जाल्या ती. सो एवरी टायम तुमी सारी घेतना ओरिजिनल कशी सारी आसता म्हूण कळका जाल्यार तुमी त्या टच करतना तुमकां कळका ताका थोडे एक्सपिरियन्स जावंक जाताले. मॉल पळयतना कळटा सो ब्रँड पळयतना कळटा. सो त्या एक घेतना केअरफूल रावता की ओरिजिनल कशी आसतले फोल्ड कोन्न पळयद कान पळयद टच कोन्न पळयद ताजें एक फील विंगड आसता. सो ते पॉलिस्ट मिक्स आशिल्ले आर्ट सिल्क आशिल्ले विंगड आसता ओरिजिनल विंगड आसता. सो ब्रायडल कोण जेतस की नेक्स्ट तांणी चिकेची पळोवन घेया ती मिक्स सारीज घेतल्यार थोडे आयरन लागील कुडले जोडचे चान्सेस आसता. आनी आत्तां कशें जालां म्हळ्यार मस्त पॉलिश मिक्स जावन सेम काही 50,000 कपड सम 5,000 मेळचे स्टार्ट जाला 500 रुपये मेळचे स्टार्ट जाला. सो बी केअरफूल त्या पुरा पॉलिश मिक्स आसता. एंड यू एट द एंड ऑफ द डे कशें जाता म्हळ्यार आमी कितलें प्लास्टीक आमगेल्या जिवनांत यूज करता की तितलें वायट म्हूण दिसता. सो कांजीवरम कपड घेतल्यार ते केअरफूल जावन पळोवन घेवचें एक रीती आसा. वर्सांत एक पण एटलिस्ट 2 पंतपुणी वारें घालचे ते काण दवरचे आनी घालून घेतरी जल्तीतल्या वाऱ्यांतू सुकोवचे उदका लागोवचे ना. प्लस तुमी जेत जाल्यार मस्त वायट जाला म्हूण कशें ना मस्त मुद्द जाला म्हूण जाल्यार मे बी फॉर कशें म्हणटा ड्राय वॉश आदी वेदा तशी पुरा घेवन तुमगेला चिकेची म्हारग कापड आनी चिके जाग्रते दवरा ते म्हूण सांगून. एंड वन मोर टीप नव्या सारी घेतल्यार एक लाईट आयरन घेवन घालून आसल्यार बेटर. आमगेले तसले मेकअप आर्टिस्ट तांकां ड्रेप करूं मस्त इजी जाता. डायरेक्ट काडणे सोच म्हणटा थोडे कश्ट जाता. एंड नाव डेज रोल प्रेस सारीज आर व्हेरी गुड टू ड्रेप सारीज विदाउट एनी आयर्निंग. सो दीस इज द बेस्ट टीप फॉर मी आय मीन फॉर दॅट ब्राइड्स की तुमी जेत जाल्यार मंगळूरांतू रोल प्रेस सारीज कोरून हाडल्यार आमी विदाउट आयर्नर विदाउट स्ट्रेटनर चंद कोण ड्रेप करूं जाता. थँक्यू. थँक्यू फॉर द वॅल्युएबल टीप. आतां आमी मस्त जन सांगताची कापड घेतल्यार होडणे मेंटेन करचे भयंकर कश्ट म्हणून वता घालूंक पुरसत ना. इस्त्री दिल्यार वाट जाता ड्राय क्लिनिंग मस्त केल्यार फॅब्रीक वाट जाता की म्हणून एक ताजी विशय टिप जाय. आनी पुढे जण एक वालडीक म्हळ्यार एक तांबडे जो 5वी घालता आशिल्लींची आतां पेस्टल कलर्स गोल्डन म्हाका ऐश्वर्यान कापड घाल म्हणके जावका म्हाका आलिया भट्टान घाल म्हणके जावका म्हण करताची ताजे विशय कसं न्ही आतां ट्रेंड आसता की चेंज जाला की ट्रेंड म्हणून तशें कसं न्ही ना पुरा जेन्ना तांगेल एक चॉयस म्हूण आसता वर्डीक लायफांत एक पंत जेवचें म्हणून तशी तांगेल चॉयसा वेरीची कापड हाडटाची तांणी खंयची हाडटाची त्या आमी चंद करून ड्रेप करून तांकां चंद दिसोवचें आमगेलें काम तशी त्या कोरून येता आसताची.
कपडा विशयान म्हणून सांगल्यार मस्त वेरायटी कपड आयलात तांकां जर्ज करचे तितले एक कळ्ळार लायक कसला म्हळ्यार आतां व्हंकलांक कॉस्टलीच कापड म्हूण हाडटाची 25,000 म्हणटा 30,000 म्हणटाची बट कपडा न्हू मस्त जे मोस वता आसाची म्हळ्यार कळटा ना जेनाक खंयच्या टायपा कपड घेवका म्हूण सांगून न्हू जल तितले कांजीवरम धर्मावरम असल टायप कपड आसल्यार आमकां कासा पुरा लायक जाता मेन आमकां GSP युतांत आमी कासाक चड प्रिफरन्स दिल्ले निमित्त पुरा जेन जल तितले कपड कांजीवरम धर्मावरम मसालांत हाडल्यार आमकां न्हेसोवचें चेंज जाता आनी वक्कले चेंज दिसता म्हणून हांव लेखता पर्सनली मागीर म्हाका हांगा इनवायट करून म्हाका एक जर्जाक हें केलेलें मस्त थँक्स पुरा जनाके थँक्यू GSP यूथ तांगेल बिजी शेड्यूल वाळडीक मोहनजी गुरबिणी कापड पूरा हाजे मध्येक हाजे टायम घेवन यूथ ऑफ GSBची ह्या नव प्रोग्रामाक जजीस जावन आयलेल्याक तुमकां यूथ ऑफ GSB टिमातलो आमी मस्त आभारी आसाची तशीच आतां विनर्स अनावन्स करची टायम जाला सेकंड प्राइज विनर ऑफ श्रृंगार GPL उत्सव 2024 मिसेस स्वप्ना हरीश शेणै मिसेस स्वप्ना हरीश शेणै ऑडियन्स रेस्पॉन्सिबलारी स्टेजार येवका मिसेस स्वप्ना हरीश शेणै सेकंड प्राइज विनर जावन आशिल्ल्या मिसेस स्वप्ना हरीश शेणै प्रेस्टोच्या गुडी बॅग प्लांट सिस्टरचे एक प्लांट यूथ ऑफ GSBचे मोमेंटो आणि एक अरुणा मसालाचे गिफ्ट हॅम्पर जावन सेकंड प्राइज विनर जालेल्या मिसेस स्वप्ना हरीश शेणै नेक्स्ट फर्स्ट प्राइज विनर ऑफ श्रृंगार GPL उत्सव 2024 मिसेस श्वेता पडियार मिसेस श्वेता पडियार हांकां कोकोरियस बीच रिसॉर्ट बीच कॉटेजेस कोकोरियस बीच कॉटेजाच्या कोटेश्वरांतल्यान एक हॉलिडे हॅम्पर मेळटर आसा तशीच मॉडर्न किचनाच्या प्रेस्टो तांगेला एक गुडी बॅग प्लान सिस्टरांतल्यान एक झाड यूथ ऑफ GSB तुलाना एप्रिसिएशन मोमेंटो आणि सर्टिफिकेट गिफ्ट हॅम्पर फ्रॉम अरुणा मसाला श्रृंगार 2024 GPL 2024 आच्या फर्स्ट प्राइज विनर मिसेस श्वेता पडियार धन्यवाद तशीच हांव सांगिल म्हण की आमगेले जजीस आना ह्या इव्हेंटाक टायम घेवन आयिल्ल्याक तांकां एक यूथ ऑफ GSB टिमा तर्फे तुलान एक स्मॉल token of our love and appreciation youth of GSB चे एक मोमेंटो आणि एक झाड आमगेल पुरा जनाल उडगा साका येस मस्त धन्यवाद मेकअप आर्टिस्ट जावन आयलेल्या श्रद्धा अश्विन प्रभू आणि मिसेस प्रिया बाळेगा कस्टमर सॅटिस्फॅक्शन आमगेल अल्टिमेट गोल म्हण दोग जाणांनी सांगला येतना कस्टमरां कशी जावका आमी तशी भायर जातात आनी खुशेर आसल्या जाल्या म्हणून ओके थँक्यू सो मच तशीच ह्या आमगेल श्रृंगार प्रोग्राम मुक्ताय जातर आसा आर्च फार्मा लॅब्स लिमिटेड GPL 2024 श्रृंगार उत्सवाच्या MC जावन ह्या इव्हेंटातल्यान हांव सायन ऑफ करता आसा वर्षा कामत तुमकां पुरा ऑडियन्साक यूथ ऑफ GSB व्ह्युअर्सांक मस्त धन्यवाद थँक्यू
ನಾ ಬೋರ್ಡು ಇರದ ಬಸ್ಸನು ಹತ್ತಿ ಬಂದ ಚೊಕ್ಕರಿ ದಾರಿಲಿ ಕಮಲ ಹಾಸನು ಸಿಗಲಿಲ್ಲ ಯಾಕಿರಿ ಇಪ್ಪಲ್ಲಿ ರಾಣಿ ಜೇನನ್ನು ನೋಡಿ ನೀವು ನಾಚಿರಿ ಆ ದೇವ್ರು ಕೊಟ್ಟ ಕಣ್ಣನು ಮುಚ್ಚೋದಿಲ್ಲ ನಂಬಿರಿ ಪಿಕ್ಚರ್ ಮುಗಿದ ಮೇಲೂ ಡ್ರೀಮ್ ಅಲ್ಲಿ ಬರುವೆನು ಕನಸಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಕೆನ್ನೆ ಮುದ್ದಾಡಿ ಹೋಗುವೆನು ಡಿಸ್ಟರ್ಬ್ ಮಾಡುತ್ತಿರುವೆ ಐ ಆಮ್ ಸಾರಿ ತೊಂದ್ರೆ ಇಲ್ಲ ಪಂಕಜ ನಿಂದೆ ಎಲ್ಲ ಪಂಕಜ ನಾವ್ ನಿಮ್ಮೋರೆ ಪಂಕಜ नचेगा दीवाना वो देखेगा जमाना हमारी जुबियाना सिपटिया नचेगा दीवाना वो देखेगा जमाना हमारी जुबियाना सिपटिया फिकर भुला के तू कमर हिला के और नच ले मेरे संग साथिया कोई मुझे रोको जरा नच नच के हार्ट का बीट बढ़या मन चढ़या डांस का मन चढ़या डांस का भूत चढ़या मन चढ़या डांस का भूत चढ़या मेरा लड़या इश्क का बेंच लड़या मन चढ़या डांस का भूत चढ़या डांस का भूत चढ़या मन चढ़या डांस का भूत चढ़या मेरे इशारे पे तो दिन दिन नाचा जो ट्विटर पे ट्रेंड हो गया ए, नासिक के ढोल पे धन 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 नाचा तो सबका दी एंड हो गया मेरे इशारे पे तो दिनों दिन नाचा जो ट्विटर पे ट्रेंड हो गया नासिक के ढोल पे धन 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 नाचा तो सबका दी एंड हो गया सारी दुनिया में एक ही फेमस है मुंबई हो या और दिखा दूं तुझे मेरा वाला डांस यह मेरा वाला डांस तो नाचू यह मेरा वाला डांस तो नाचू यह मेरा वाला डांस Hey buddy, this is a song which is gonna be a massive hit of the year. Thank you. ಮಾಡಿಸುತ್ತ ಮನುಷ್ಯದ ನಾನ್ ತೋಳ ಬಚ್ಚಿ ಮೇಲೆ ಕಟ್ಟಿ ಅರ್ರರ್ರ ನಾಕ ಮುಖ ನಾಕ ಮುಖ ನಾಕ ಮುಖ ಮಾಡಿಸುತ್ತ ಮನುಷ್ಯದ ನಾನ್ ತೋಳ ಬಚ್ಚಿ ಮೇಲೆ ಕಟ್ಟಿ ಅರ್ರರ್ರ ನಾಕ ಮುಖ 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 ಅರ್ರರ್ರ ನಾಕ ಮುಖ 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 ಅರ್ರರ್ರ ನಾಕ ಮುಖ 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 ಅರ್ರರ್ರ ನಾಕ ಮುಖ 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 Nakmuka.
काली तुम्ही मग पळयला का स्टेजार डान्स करताशे आज ह्या ड्रेस घालून हांव कसला स्टेजार आयला म्हणून कसं नाही जाऊ गेसस की रेट्रो वय वय कोण रेट्रो करतात त्या मेन इम्पॉर्टंट रेट्रो पुरो जने करताची कोणची कॅटेगरी रेट्रो करता म्हणून येस मिस्टर आणि मिस सिनियर सिटीजन त्यांनी रेट्रो करतात आता रेट्रो म्हणारी पुरा जनಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟ असता तुम्ही पुरा मस्त जन लेखताची यंग चेडू अंकानी रेट्रो आणि पुरा मस्त इಷ್ಟ असा ना म्हणून त्याला ॲक्च्युली सांगू जाल्यार मक्क रेट्रो मला भयंकर इष्ट कसला म्हळ्यार खंयचे इमोशन असो खंयचे फिलींग असो तेमकां बेजार जाले एके खुशी जाले एके मिक्स्ड इमोशन्स आशिल्ले तेदना आमी खंयची पद आयकूं येता खंयचे पद आयकले खंयचे एक रेट्रो पद आयकले रे मस्त म्हळ्यार खुशी जाता एक सांत्वन मेळटा एटलिस्ट म्हाका मेळटा वय की नाही तुमकां बरं कशें दिसता करेक्ट वा खंयचे इमोशन असो एक पद असो वय की नाही खुशी असल्यार एक पद असं एक सॅड असल्यार एक पद मिक्स्ड इमोशन असल्यार पद आता फॉर एग्जाम्पल प्यार हुआ इकरार हुआ म्हणून तें तूं तशें असतं प्यार किया तो डरने क्या प्यारान तुका कसल्या मस्त वेरायटी असं तशी पद असं आणि नेक्स्ट कसं सांगचें जाल्यार आतां मेरे दिल ने पुकारे आजा तें एक्चुअली सॅड सॉंग जाल्यार तंतू आमी हें करतना रिमिक्स केला ताजेर ते रिमिक्स करून घेवन एक्चुअली हांव लास्ट इयर हांव डान्स केला ताजेर तें रिमिक्स आयकतना एक्चुअली ते रिमिक्स म्हूण दिसना आमकां कितलें चंद आसता तें पद ओरिजिनल पद म्हूण दिसता एक्चुअली तें सॅड सॉंग जाल्यार बरी आमकां अशी पुरो आयकतना रेट्रो म्हळ्यार ताजी ती आमकां मस्त इश्ट कसलें म्हळ्यार ते रेट्रो ते ओरिजिनल फील आसता ताका सॉंग आसता आतां खंयचेय असो मस्त नवो पद पुरो येता ताजे जाल्यार आमी तांतू तिकले येता आयकताची सोडताची जाल्यार केन्नाय खंयचे इमोशन्स असो कसलेय असो केन्ना वर्स तुला परनी पद जाल्यार समेत आत्ताय आयकताची आत्ताय आतां GPL उत्सव 3-4 दीस तुल्यान तुमी जातास 2 दीस तुल्यान आज दोनी दिवस तेन्ना तुमी कितले जणांनी पद सांगले पूर जनांनी मस्त जनांनी इश्ट जाल्यार पद खंयचे म्हळ्यार परनी पद कोण सांगता पळय तांकां बारीक खुश जाता थंय बैसून तुमी पुरा जन बैसून आयकता आसताची तेन्ना तुमकां हें पद आमी आयकता कसला म्हळ्यार तुमी ते मेनली नॉस्टालजिया फील जाता नॉस्टालजिया फील म्हळ्यार तुमी ल्हान आसतना आयकून आसतले जेके व्हड जातना तुमी ऑन द वे ग्रोईंग अप इयर्सान तूं खंयचे पद आयकला पळय ताजी आमकां ते हें लायक आशिल्लें पद तेन्ना आमकां इश्ट जालें आतां इश्ट जाता तशी त्या ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ वॉट इज रेट्रो आतां हांव तुमकां मिस्टर एंड मिस सिनियर सिटीजन आतां आमी रेट्रो म्हणटना बॉलिवूड रेट्रो आसा इंडियन आसा पॉप आसा मस्त सकट रेट्रो नमुने आसा कन्नडान तूं कन्नडा फिल्म हिरोईन्स आसाची तशी मस्त सकट आसा आज तुमी कसले गेसस की खंयची रेट्रो येता म्हणून इंग्लीश येता की हिंदी येता की बॉलिवूड येता की कन्नड येता की तुमकां पुरो गोत्तास कोण येतो पुरो कन्नडान तूं त्या पुरो सस्पेन्स त्या पुरो कडेन सांगता आतां सांगना सो आतां हाजे पशी फुडें मिस्टर आनी मिस सिनियर सिटीजन तांगेले रेट्रो थिमाचे ड्रेसींग तांगेले कशी पुरो इव्हेंट तांणी कोण एक्टर येताची त्या पुरा आमकां आपोवन वरचे फुडें त्या पुरो इव्हेंट जावचे पशी फुडें फस्ट आमी जड्जस आपोवका जड्जस कोण गोतस की तांणी I would like to welcome Dr. Aparnayan Nayak. She is an ophthalmologist from Prasad Netralaya. Tikele hobbies sketching, photography, videography. So I welcome you, ma'am. Second judge amgele Priyanka Shanay, business owner of the Closet. आता ते लास्ट इयर ऑक्टोबर ಅಂತ स्टार्ट जालेले 2023 अंतू ते दिव्या एन्क्लेव म्हणून आसा जेल रोड अंतू थंय तांगेले क्लोजेट म्हणून एक बुटीक आसा तशी तुम्ही फ्री असताना तांगेले बुटीका वचून पळोवं लायक क्वालिटी ड्रेसेस आसता आनी इंस्टाग्राम पेजारी समेत आसाची तशी तुमकां दोळे दिवकी नायल्यार अपर्णा नायक ती लागीं आसा तुमकां एनी टायम शी इज अवेलेबल उडुपी मणी मंगळूर वता आसता सो एनी टायम शी इज अवेलेबल सो दीस इज अबाउट जड्जस आतां नेक्स्ट कसं म्हळ्यार आतां इतलो पुरा फिलींग पुरा हाडयतना एक सॉंग जावं की नाका कोण सांगता पळय आतां एक चंद सॉंग सांगता इतलो लायक वातावरणान तूं खंयची पद उडगा आसतलें आमकां मस्त सकಡೆ एनवायरमेंट तेजे अशें पुरो इवनिंग अशें पुरो चांदन अशें पुरो रात अशें पुरो मस्त सकಡೆ वेरायटीज ते आमकां त्या नॉस्टालजिया ड्रीम वर्ल्डाक आपोवन व्हरूंक हांव वंदना काका आपयता प्रेजेंटींग वंदना कामत फॉर टेकिंग अस टू द ड्रीम लँड ऑफ रेट्रो Check. Check.
check. Check. Hello, hello. Check, check. Check. Hello. जिंदगी प्यार का गीत है, इसे हर दिल को गाना पड़ेगा। जिंदगी प्यार का गीत है, इसे हर दिल को गाना पड़ेगा। जिंदगी गम का सागर भी है, हंस के उस पार जाना पड़ेगा।
थँक्यू वंदना. कशें जालें तुमकां पुरा पद आयकून? कितलें पुरा म्हाका चमकलीची, कितलें वर्स म्हाका चमकलीची. आत्ता ॲक्च्युली आत्तानी स्टार्ट जाता आमगेले पुरा मिस्टर आनी मिसेस सिनियर पुरा जावन रेडी जावन बसल्यांची. आतां पळय तांकां पळोवन तांणी वयकी नाही म्हणून गुर्त मेळची की ना म्हणून पळया फस्ट. आतां फस्ट रुल्स म्हळ्यार फस्ट रॅम्प वॉक आनी इंट्रोडक्शन दितात. तशी आमी फस्ट कंटेस्टंट आपयताची फ्रॉम मिस्टर कॅटेगरी एम सुरेश भट. कंटेस्टंट नंबर 1, जडजेस प्लीज नोट. नमस्कार. फर्स्ट राउंड हांगा तुल्यानी तुमी एक रॅम्प वॉक करून दाखयाची. रॅम्प वॉक करून इंट्रोडक्शन. रॅम्प वॉक करून इंट्रोडक्शन. चप्पाळे क्लॅप क्लॅप क्लॅप. आनी तिकले लायक करून स्टेजार येता आनी एटलिस्ट एक रिक्वेस्ट फ्रॉम ऑडियन्स, प्लीज क्लॅप. तुमगेली ಇಂಟ್ರೊಡಕ್ಷನ್. ನಾನು ವಿಷ್ಣುವರ್ಧನ್, ಕರ್ನಾಟಕದ 7 ಕೋಟಿ ಜನರ ಬಹಳ ಪ್ರೀತಿಯ ಮಿತ್ರ, ನಟ, ಇಬ್ಬರು ಸ್ನೇಹಿತರ ಎಲ್ಲರ ಬಹಳ ಕೂಟದ ಕರ್ನಾಟಕ ಸಂಘದ ಕೂಟದ ಪವಿತ್ರ ಕರ್ನಾಟಕದ ವೀರ. ಏನು ಹೇಳ್ತೀರಾ? ನನ್ನ ಇಬ್ಬರು ಹೀರೋಯಿನ್ಗಳು ಆರತಿ ಮತ್ತು ಶುಭ ನಾಗರ ಹಾವಿನ ಹೀರೋ ಮಿಸ್ ಆಗಿ ಬೆಂಗಳೂರಿಂದ ಮಂಗಳೂರಿಗೆ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ನೋಡಿದರೆ ಅವರು ಎಲ್ಲಿ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಹೇಳಿ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ನೋಡುವಾಗ ಈಗ ಹುಡುಕಿಕೊಂಡು ಬಂದಿದ್ದೇನೆ. ಅವರು GPLನ ಉತ್ಸವಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಅಂತೇಳಿ ನನಗೆ ನ್ಯೂಸ್ ಬಂದಿದೆ. ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ನಾನು ಅವರನ್ನು ಒಂದು ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ತೇನೆ. ಬಾರೇ ಬಾರೇ ಚಂದದ ಚೆಲುಮೆಯ ತಾರೆ, ಬಾರೇ ಬಾರೇ ಎಲ್ಲಿದ್ದರು ಬಾರೇ. ನೋಡುವಾಗ ಇಲ್ಲಿ ಕಂಡಾಗೆ ಕಾಣುವುದಿಲ್ಲ. ಅವರು ಈಗ ಊಟಕ್ಕೆ ಹೋಗಿದ್ದಿರಬೇಕು. ಹಾಗಾಗಿ ನಾನು ಊಟಕ್ಕೆ ಹೋಗಿ ಅವರನ್ನು ಹುಡುಕುತ್ತೇನೆ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. आता ते फूड कोर्ट अंतू कितलं आरती आणि कितले शुभ असं म्हणून गोत ना. आता माम सोदून येता सर. सेकंड कंटेस्टंट नंबर 2 कृष्णा कामत. हांव कृष्ण कामत म्हणून शक्तीनगर आसचें. म्हाका त्याग जावन चेडूं आसाची, 2 जाण इन्फोसीस आसाची आनी धुव ड्रीम झोनांतू टिचर जावन आसा. आनी म्हगेले हॉबी कसा म्हळ्यार एंटरटेन कार्यक्रमांतू मेळचें आनी वॉलंटियर जावन देवस्थानांत सान दुखून सेव करता आसा. मागीर सान जाग्या वेऱ्यांनी करून हांव दीस काडटा आसा. थँक यू. आता मिस सीनियर कैटेगरी कंटेस्टेंट नंबर 1 मरोली सबिता कामत.
मरोड़ी सुबिता कामत, मिगेल बामणो मरोड़ी सुरेंद्र कामत, हम काय 2 जन छरडुआ 4 जन नत्र जलारी मक्का है एक जोर पिशे कसं असले रे तंत पार्टिसिपेट करचे सकडांक हसोचे हावई हसे गम्मत करचे 2 दिन का एक खेल है ए हंस के बिताओ 2 गाडी हसून काढी आता गेले नाव कळोनो तुम्ही त्यांनी म्हण कळले त्याला त्यांनी खंचे टायर घालला म्हणून गोतात की कोणा आयडेंटिफाय कोणागत की शरपंजरांतुली कल्पना दिसतवे कल्पना म्हणके आमगेल जड्जस भारी ओल्डी कल्पना तानी जाल्यार यूट्यूब अंतनी पळोवन सोपुरोची आमगेले हळे वेळार ती कल्पना आरती पुरे भारी लायक तेंगेले एक्टिंग आनी एक्टर्स भार लायक आशिल्ले भार लायक सिनेमा आशिल्ले तांगेले नाव सेकंड कंटेस्टंट नयना शनाय शेणी म्हाका ते 1 जन चेले चेडवा म्हाका एक नाती म्हाका एक नाती आसा मागीर कल्पनाने एक्टिंग केला हांव आनी माई आतां सेम घाला मू आतां कोण कल्पना म्हणून कन्फ्यूज जाता सर एक मॉडर्न कल्पना एक ओल्ड रेट्रो कल्पना जाल्यार वय की न्ही This is the completion of Atanekas. Contestant number 3, Sunita Pai. हांव सुनीता पै हाऊसवायफ मिगेल बामूण मंजुनाथ पै म्हणून म्हाका एक पूतू सून नाती घरा आसूचे आमी वटूची म्हाका एक नमने हें हॉबी खंय जाल्यार स्टेज पळयलें जाता कसलेंय एक पार्टिसिपेशन करता म्हण दिशें कळ्ळें ताचे खातीर हांव हें पार्टिसिपेशन करूं आयलें क्लॅप मारायचे ह्या एजार समेत पार्टिसिपेशन करता म्हळ्यार इम्पॉर्टंट म्हणून हांगेले तुल्यान सिक्कुका वय की नाही इन दिक्कले जन आसाची तुमी परा वय की नाही क्लॅप पण मारायचे एटलिस्ट थँक्यू सो मच You just keep stacking. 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 You just keep stacking.
You just keep. कंप्लीशन ऑफ फर्स्ट राउंड. आता लास्ट इयर विनर कोण म्हणून गोतस की मिस्टर अँड मिस सिनियर सिटीजनाचे आत पद्मिनी कामत हंगास्वे. ओ ये माय आता तमगेले टॅलेंट दाखयताची. पद्मिनी कामत फुडली वर्सान तूं मिसस GSB जालेली देवाना त्या वेळार म्हाका एक आमच्या भितर पार्टिसिपेशना भितर म्हाका सुनीता कामते म्हणके तिगेले क्लासमेट हांव म्हाका सादारण 67 इयर्स 68 चिल्ड्रन्स जाल्यार म्हाका 16 वर्साची उमेद आसा पुरायन थंय तशे निमित्त प्रति एक पार्टिसिपेट करता हांव प्रायजा खातीर न्ही हे पार्टिसिपेशन मुख्य म्हळ्यार एक नमूने उमेद येरी करचें. आता हांव एक दोन लायनाचे हे मिमिक्री करता हाजे पदाचे. कजरा मोहब्बत वाला अखियों में ऐसा डाला कजरे ने ले ली मेरी जान हार मैं तेरी कुर्बान दुनिया है मेरे पीछे लेकिन मैं तेरे पीछे अपना बना ले मेरी जान हार मैं तेरी कुर्बान. हे शमशाद बेगम ऐकला की तुम्ही फुडली सिंगर. आता रेशमा आगा म्हणून 4 दिनों का प्यार और बड़ी लंबी जुदाई 4 दिनों के तन्हा दुहाई हाय लंबी जुदाई 4 दिनों का प्यार और बड़ी लंबी जुदाई. कडे रे एक सांगता लता मंगेशकर. श्रीराम श्रीराम श्रीरामचंद्र कृपालु भज मन हरण भव भयधारुणं नवकञ्जलोचन कञ्जमुखकर कञ्जपद कञ्जारुणं श्रीराम श्रीराम. एकच लास्ट आशा बसले. जाइए आप कहाँ जाएंगे ये नजर लौट के फिर आएगी ये नजर लौट के
मस्त असं जाल्यार आतां सांगू जायना तांकां सगळें पार्टिसिपेशनांत करूं आसात. नमस्कार नमस्कार. Thank you so much. Atta, this is the completion of a first round jalle. Atta talent round is round 2. So they can atta ni mast namanwar winged variety actor and actresses dress up kella. So they will depict or they will showcase how the hero or heroine tangel dialogue ashapuro skit ashapuro kasa mun mag got na tan full suspense as. So polaya mi tan kaskasan karta chi mungen. Atsashi first contestant M Suresh Bhatt. नाही कसं बोलतो बरं तो म्युझिक दिना तो तवळी मम्माने बरी बारे म्हणून सांगितलंय. आता पुढे कसं म्हणता म्हणून आता फुल पद रेडी केलेलं बरी असं पुरा जन कपोचक मग मेळवे ते फुडकोटा चमकल नव्या मेळली आनी काही खाता आसा तांणी वय तांणी ड्रेस विंगड घालनो मग कोण म्हूण कळनी तशी आतां वपास एक तांकां पद म्हळ्यार खंय येता की म्हण एक ध्यास आसा म्हाका तशी तुमगेलें एक तुमी खंय कोणी पळयलें जाल्यार सांगल्यार बारीक खूश आशिल्लें म्हाका. हांव तावळ सांगू विसरलो म्हगेलें नांवय सांगू विसरलो सुरेश भट्टो. म्हाका दोग जाण नात आसाची बायल बँकां आशिल्ली हांवय बँकांतू आशिल्लो. आतां हें म्हाका एक तांणी आनी सांगल्या बरें म्हाका एक पिशें येवन डॅन्स करचें पिशें हें टी व्हीर बसून पळोवन म्हाका पिशें सुरू जालें. तशें आतां तुमकां दिसच्या पुरो हो कसो सायबा ताता वेळ उठोन नाचता म्हणून तें म्हगेल्या मनाक कुशेक देवाल भजनय तशींच हांव म्हणटा. तशें आतां म्हगेलें हें एक पद घेतिल्लें आसा सांगता. बारे चंदन चलू मैया तारे बारे बारे चंदन चलो मैया तारे बारे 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 चंदन चलो मैया तारे बारे बारे चंदन चलो मैया तारे ಕಣ್ಣಿನ ಸನ್ನೆಯ ಸ್ವಾಗತ ಮರೆಯಲಾರೆ ಚಂದೊಟಿ ಮೇಲಿನ ಹೂನಗೆ ಮರೆಯಲಾರೆ ಕಣ್ಣಿನ ಸನ್ನೆಯ ಸ್ವಾಗತ ಮರೆಯಲಾರೆ ಚಂದೊಟಿ ಮೇಲಿನ ಹೂನಗೆ ಮರೆಯಲಾರೆ ಅಂದದ ಹೆಣ್ಣಿನ ನಾಚಿಕೆ ಮರೆಯಲಾರೆ ಮೌನ ಗೌರಿಯ ಮೋಹದ ಕೈ ಬಿಡಲಾರೆ ಬಾರೆ ಬಾರೆ ಚಂದದ ಚಲುಮೆಯ ತಾರೆ ಒಲಮೆಯ ಬೆಲುಮಿನ ತಾರೆ ಮಾರೇ ಮಾರೇ ಒಲಮಿನ ತಂದದ ತಾರೆ ಮಾರೇ ಮಾರೇ ಒಲವಿನ ಚಲುಮೆಯ ತಾರೆ ಕೈಬಳೆನಾದದ ಗುನ್ಗುನು ಅಳಿಸಲಾರೆ
ಮೈಮನ ಸೋಲುವ ಮತ್ತನು ಮರೆಯಲಾರೆ ಕೈ ಬಳ್ಳೆನಾದದ ಗುಂಗುನು ಅಲಿಸಲಾರೆ ಮೈಮನ ಸೋಲುವ ಮತ್ತನು ಮರೆಯಲಾರೆ ರೂಪಸಿರಂಬೆಯ ತಂದವ ತೊರೆಯಲಾರೆ ಮೌನ ಗೌರಿಯ ಮೋಹದ ಕೈ ಬಿಡಲಾರೆ ಬಾರೆ ಬಾರೆ ಚಂದದ ಚೆಲುವಿನ ತಾರೆ ಚೆಲುವಿನ ಚೆಲುಮೆಯ ತಾರೆ ಬಾರೆ ಬಾರೆ ಚಂದದ ಚೆಲುವಿನ ತಾರೆ ಬಾರೆ ಬಾರೆ ಒಲವಿನ ಚೆಲುಮೆಯ ತಾರೆ ನಮಸ್ಕಾರ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. आता नेक्स्ट टॅलेंट शो कंटेस्टंट नंबर 2 कृष्ण कामत. म्हाका असल बरा फंक्शनान तूं पार्टिसिपेट करचें पद म्हणचें नाचचें आनी सेव करचें बारी इंट्रस्ट. तशी म्हाका सहजन नत रसाची तावळे हांव सांगनी आशिल्लें म्हगेले बायला म्हाका अशी पुरा काही वचून आमी पार्टिसिपेट करून असलें करतना विंगड काम नावें न्हू तें बसचें जायना घरांत तूं म्हणटाली जाल्यार म्हाका कसं म्हळ्यार मन पुरा भायरची पुरा कडेन वचूं का देवस्थान आसचो कसले एक उत्सव आसचो कसलें आमच्यान जावचें वॉलंटियर वर्क करचें आनी नाटक एक्ट करचें असल पुरा कोर काय स्किट करचें असल पुरा एका मन आतां येयला फूड म्हगेलें मंताल पोत बरें कॅनडा स्कुलांत करताले NB कामतील ग्रुप मस्त बरें नाटक जाल्ला बाबील बांगी रेडीमेड जावई पदूळ डायट आनी कितें केलां वर्साची पयर प्रोफेसर एम म्हूण जालें तशें एक पंत हांव एकाद हांव केलेलें आसा मागीर हांव न्हू आशिल्लो मेजीत लायक वेर आनी करून मागीर म्हाका कशें जालें म्हळ्यार सेव सांग दुखून कोरून अभ्यास जावं न्हू सगळ्यान तूं यश आसून सगळ्यां मेळ आसून एक चंदायर आसल्यार एक मन समाधान आसता. आतां म्हाका यप्पत कळवलें जाल्यार मागीर हांव फील यंग जावं न्हू आनी तो आसल्यान बरो पार्टिसिपेट करपाक मस्त खूश जाता. तशी आतां हांव एक 2 लायन एक पद म्हणटा म्हूण तुमगे मुखार राबला. हजी ऐसा मौका फिर कहाँ मिलेगा हमारी जैसा कहाँ मिलेगा आओ तुमको दिखलाता हूँ इवनिंग की एक रंगी शाम देखो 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 एनी उनगिन कोडियाल फ्रेंड्स ग्राउंड एनी उनगिन कोडियाल फ्रेंड्स ग्राउंड एनी उनगिन GSB youth of GSB ग्राउंड. अनेक सांगता बयलुदारीचे एक 2 लाईन सांगता. ಎಲ್ಲಿರುವೆ ಮನವ ಕಾಡುವ ರೂಪಸಿಯೇ ಬಯಕೆಯ ಬಳ್ಳಿಯ ನಗುವ ಹೂವಾದ ಪ್ರೇಯಸಿ ನೀನು ಎಲ್ಲಿರುವೆ ಮನವ ಕಾಡುವ ರೂಪಸಿಯೇ ಬಯಕೆಯ ಬಳ್ಳಿಯ ನಗುವ ಹೂವಾದ ಪ್ರೇಯಸಿಯೇ ಬಯಕೆಯ ಬಳ್ಳಿಯ ನಗುವ ಹೂವಾದ ಪ್ರೇಯಸಿ ನೀನು ಎಲ್ಲಿರುವೆ ಮನವ ಕಾಡುವ ರೂಪಸಿಯೇ. मम्मानात ಎಲ್ಲಿರುವೆ म्हण सांगला कोणा सांगील म्हण कळली म्हाका. कोणा म्हळ्यार आमगेले एक ड्रीम आसता तें टॅलंटेड ड्रीम आसच्या पुरो. ललित कला विना जीवन सार्थक नास्ती म्हणलें म्हणके जिवनांत ललित कला म्हणलें एक
सर्वांतर्याम जावन आसूं का इता म्हळ्यार तुमगेलें मन आंतू कसलें एक दूख आसता, कसलें एक चिंतन आसता, कसलें जायना आनी घरां भितर आसताची भायर वचनाची मेळनासनाची आमकां कशी म्हळ्यार सकाळां मेळना सुका तशी मालगड जाल्यार केलो जण घर करतना भायर वचनाची थंय बसून पलटी मारली हांगा बसून पलटी मारली तशें अशी सामुहीक जावन सकाळान तो आमी मेळ न्हू सकाळां आमगेले आशिल्ले टॅलंट कसले की तांगेले विशय आमी हें करून एक्सचेंज करून घेतल्यार फिलिंग्स एक्सचेंज करून घेव येता मन अगूर जाता हेल्थ इम्प्रूव जाता डॉक्टराक वचुका म्हणना हीच एक संजीविनी म्हण हांव सांगता तशींच एल्लिरुवे रिपोसी म्हळ्यार हांव सांगची कशें म्हळ्यार आमगेले ते सांस्कृतीक कसर आसा ताजे एक थिमाचे मेन हिरोईन ती कळवा आनी कोणाकय कोणाटस कोण सांगची न्ही प्रेयसी म्हळ्यार थँक्यू मामान सांगिल्ले वरी करेक्ट मस्त जन आम्ही मस्त इव्हेंट पार्टिसिपेट करू वताची पुरा जन फर्स्ट म्हणटाची तुम्ही तुमगेली एज पळयाची एज पळोवन ते मस्त पर सान्नी तिरडो वचताची तुम्ही कसला वच्चे ॲक्च्युली तशी पळोवचे गेल्यार खंयची एजार मस्त सगळे पार्टिसिपेट कोरयत ते आमकां सोडले मस्त जन म्हाकाय मेळटाची तूं आशिल्ले तिकडे तूं पुरा तिकडे कसला वचता म्हणून हांव कोणालाय कसं नाही आयकना मग कोणालाय कसं नाही सोडी मिगेल बामणान सांगिल्लें आयकना हांव तेव्हा सांगता आसता वच्चू नका थंय कसलाक हांग कसलाक म्हणून कसला वच्चे आयकू का वच्चू का पुरान तूं पार्टिसिपेट कर का तेन्ना तुमकां कसं जाता तुमकां खुशी जाता मस्त कडेन ना म्हणटना मस्त जन आसताची पुरो जनाला आयकून बसल्यार आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटना आतां सोडचें न्ही तें हांव एप्रिशिएट करता मामालान तूं कसला म्हळ्यार ह्या एजार जाल्यार समेत स्टेजार येवन गेलो कोण आयज की ना की कसं नाही आयकनाशी तांकां इंट्रस्ट आसा तांणी कोरका कसला म्हळ्यार लायफ अशें एक त्या लायफ एन्जॉय करची म्हळ्यार एकय एम आसून गेलो ते स्टेजार येवन गेलो असचें पुरो खंय ऑपॉर्च्युनिटी आसता पुरो खंयचे ते विन की लूज की त्या पळोवचें केन्ना वच्चे स्टेजार वच्चे जेव्हा खंयचे ऑपॉर्च्युनिटी आसता ते ग्रॅब करचे तें आसूं का खंयचे एज डजंट मॅटर हार्ट यंग आसता यू शूड बी हार्ट आसता मायंड आसता तुमकां डिसीजन तुमकां करका म्हण दिसता तुमी करका कसं म्हळ्यार तुमकां खुशी जाता तुमकां आतां केलो जाणांक खेळच्यांत खुशी आसता केलो जाणांक स्टेजांत खुशी आसता परत सांगच्यांक खुशी आसता ताका एज डजंट मॅटर ॲक्च्युली तुमी हार्टांत यंग आसल्यार एनीथींग वील बी व्हेरी हॅपी तंग विंगडांक तांणी पळयत मस्त जन ना म्हणटा मस्त कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना वय की नाही सो आता मी पूर्ण जनाला ऐकून बशा जातवे ना नव्हे दॅट इज वॉट दॅट द स्पिरिट विच आय एप्रिशिएट इन दीज सीनियर सिटीजन थँक यू फॉर बीइंग देअर अँड कमिंग ऑन द स्टेज तक तुम्ही पूर्ण जनाने चप्पाळ मारकता एक थिंग वी हॅव टू अंडरस्टँड अँड वी हॅव टू लर्न अँड वी हॅव टू सपोर्ट आज मिस्टर अँड मिस सिनियर सिटीजना खातीर एक आम्ही पूर्ण जनाले मस्त कडाले वचून निमगेला तुम्ही येतावे स्टेजार तुमगे एक ऑपॉर्च्युनिटी आसता म्हणून मस्त जनाने ना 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 तांगेल मध्ये अंतू हन्नी स्टेजार येवन गेनो हंगे तुमगे टॅलेंट दाखोवच्याक येता आसता स्टेजारी ताका तुम्ही पूर्ण जनांनी चप्पाळ मारकारी तांकां मस्त प्रोत्साह दिवका म्हणून रिक्वेस्ट करता आसा हांव थँक्यू आतां टॅलेंट राउंड मिस कॅटेगरी फर्स्ट कंटेस्टंट मरोळी सबिता काम श्वेतान म्हणलें ಏಜ್ ಜಲ್ಲೇನು ಪುರಾಯಿಲ್ಲ ಅಂಚು ಮೇಡಮ್ ಮಕ್ಕ ಜು ಏಜ್ ಜಾಯ್ನಿ ತುಮ್ ಏಜ್ ಜಲ್ಲ ಮೊಣ್ಲಿಕ್ಕು ಕಮ್ಮಣ್ಣ 72 ವರ್ಷ ಇತ್ಲೇಂಚಿ ಆನಿಕೆ कितले 28 वर्ष सनी काही त्यानिमित्त म्हाका जो एज जायनी आतां शरपंजराचे कल्पनाले एक्ट करता पिशी म्हूण तिका सांगून पिशी करून तिका पिशाले आनी आस्पत्री घालचे लास्ट एक सीन ಏನಂದ್ರೆ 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 ನಾನೇನಾದರೂ ತಪ್ಪು ಮಾಡಿದರೆ ಕ್ಷಮಿಸಿ ನನಗೆ ನಿಮ್ಮ ಭಾಳ ಜ್ಯೋತಿಯಾಗಿ ಬಾಳಲಿಕ್ಕೆ ಒಂದೇ ಒಂದು ಅವಕಾಶ ಕೊಟ್ಟರೆ ಸಾಕಿತ್ರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಅವಕಾಶ ಕೊಟ್ಟರೆ ಸಾಕಿತ್ತು ಮೇಲೆ ಬಿದ್ದ ಸೂಳೆ 3 ಕಾಸಿಗೆ ಅದು ಬೇಡ ರೀ ಶಾಂತಮ್ಮ ಬನ್ನಿ ಬನ್ನಿ ಕಾವೇರಿ ಹುಚ್ಚಿ ಅವಳ ಗಂಡ ಅವಳ ಆಫೀಸ್ನ ಕೆಲಸದವಳನ್ನು ಇಟ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾನಂತೆ ಇನ್ನೇನು ಮಾಡ್ತಾನೆ ಹುಂಚಿ ಹೆಂಡತಿಯಿಂದ ಏನು ಸುಖ ಪಡಿತಾನೆ
ಅಪ್ಪ ನಾನು ನಾಳೆ ಮಡಿಕೇರಿಗೆ ಹೋಗ್ತೀನಿ, ನನ್ನ ಫ್ರೆಂಡ್ ಮದುವೆ ಇದೆ ಅಲ್ಲಿ. ಹಾಂ, ನನ್ನನ್ನು ಹುಚ್ಚಿ ಅಂತೀಯ? ನನ್ನನ್ನು ಗಂಡನಿಂದ ದೂರ ಮಾಡಿದ ನೀನು? ನಾನು ಬಂದೆ, ನಾನು ನೋಡಿದೆ, ನಾನು ಗೆದ್ದೆ. ಶರಪಂಜರ ಸ್ಟೋರಿ ಸಕಡಂಗೆ ಗೊತ್ತ ಸುಪುರ? ಆ ಕಲ್ಪನಾಂಕ ಪಿಶೆ ಮೊಣ ಕೊರ್ಚೆ तिगेल बामणाना पिशी म्हणून करून म्हणारी अन्येतलीक लव कसकी जावन तिणे हिक पिशी म्हणून कोरन हिक पिशाला आस्पत्रे घालची तशी करचे. त्या पिशेन कडेर लास्ट तिका येदूर ती दिसता, तूं म्हाका मेगेले बामणाकरान दूर करून हेंकले न्हू बदल तिका पिशी लागनी, कडेर ती पिशी लागूनची वता पिशी जनान करचे. तशी केले जन आमकांय मस्त जन पिशी करतले आसाची. सगळे जन हांव रिक्वेस्ट करचे कसं म्हणारी कोणी कसले म्हण आम्ही कसले मात्या वर्णाशी आमकां कसल जाव का, आमकां कसल मना हीत आसा, आमकां कसल मना खूश आसा. तांणी म्हणटाची हांणी म्हणटा म्हणोवची हांसोवची, हांसल्यार लायक सगळे आरोग्य जिवनाक. कोणें रडल्यार कश्ट, आमगेले एक्ट पळोवन कोणें रडाची बोट दाखोवन हांसोवची, हांसल्यार हांसो तांकां देव बरें करो म्हणचे. आमगेलें काम करतर वचे. सगळ्यांक सुखिनो भवंतो. आता तुम्ही पळयला ॲक्टिंग तू पुरा कितले वेरायटी इमोशन्स पुरा आशिल्ले, पुशे हास्य रडचे पुरा जनಕ್ಕೆ करू जायना ते. हांवें ट्राय केला ॲक्टिंग करता, म्हाका रड म्हणल्यार म्हाका हांसू येता. तुमकां येता की रड म्हणल्यार कुठले रडू येता की मागीर पळय कितली 1 मिनिट भितर तकाड गेला, एक क्लॅप मार भितर हास्य जाले रड जाले, एक इमिडिएट जस्ट 1 सेकंड हियर एंड देर. तुमकां कोणाक येत की हास्यापणी हा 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 म्हणून हास्य येतं, रडू येत की इमिडिएट रडू जायना, इमिडिएट इमोशन्स चेंज करू जाते. ते तिकले सुलाभ ना आमकां दिसता आमी सिनेमा पळयताची एक आसा न्ही सिंपल ॲक्टिंग एकले रडला जाले ग्लिसरीन घाला जाले तशी ना. ते मस्त कश्ट आसता करचें म्हळ्यार त्या फिला येवन न्हू त्या तुमी त्या सिट्युएशना येवन त्या ॲक्ट करचें म्हळ्यार तिकले सुलाभ ना. ते तशी मायेन केलेलं वेरी सुपर जाला सुपर वय की नाही. क्लॅप मारायची एटलिस्ट हा वय की नाही. आता सेकंड कंटेस्टंट नयना शेणय. ಪೂಜಿಸಲೆಂದೇ ಹೂಗಳ ತಂದೆ ತೆರೆಯೋ ಬಾಗಿಲನು ರಾಮ. ಪೂಜಿಸಲೆಂದೇ ಹೂಗಳ ತಂದೆ ಮೋಡದ ಮೇಲೆ ಚಿನ್ನದ ನೀರು ಚೆಲ್ಲುತ್ತ ಸಾಗಿದೆ ಹೊನ್ನಿನ ತೇರು. ಮೋಡದ ಮೇಲೆ ಚಿನ್ನದ ನೀರು ಚೆಲ್ಲುತ್ತ ಸಾಗಿದೆ ಹೊನ್ನಿನ ತೇರು. ತೆರೆಯೋ ಬಾಗಿಲನು ರಾಮ, ತೆರೆಯೋ ಬಾಗಿಲನು. आता आम्ही दोघांनी मोठं वॉक करताची. आता कंटेस्टंट नंबर 3 सुनीता पै. आता नी कोण म्हणपुणी कळल्या की हा जयंती के नाही रॉंग आन्सर. हा आरती के वय वा. हांव आरतील रोल घाला ताका कारण हें आसा. इत म्हळ्यार कॉलेज डेसांतू
तांक खंयचे एंगला दुखून हांव आरतीशी दिसली की म्हाका गोतना आरती म्हणटा आशिल्ली म्हाका एक नमने आशिशी पळया तांणी आरत म्हणटा नवे म्हूण आरतील पिक्चर पळोवचें तशी हेअरस्टायल करचें पुरो सुरू केलें हांवें कडे म्हाका एक लायक स्टेज मेळ्ळी पळय श्वेताल फोन येताक म्हाका यो रेट्रो रावंड म्हणटाना आज आरतील रोल करचेच हांवें म्हणून डिसायड केलें तशी एक होंबिसिलू फिल्माचे एक पद म्हणटा आसा हांव तांत म्हळ्यार ही डॉक्टर तांणी दोग जाणी मिसअंडरस्टँडींग जाता तांकां मध्य एक नर्स येता ते एक नमने बामणान कशें केल्यार ती एक नमने मिसअंडरस्टँडींग करता तशें हांव न्हू एक पद म्हणटा ते कारणान तशी कशे राग येत पळय ಹೂವಿಂದ ಹೂವಿಗೆ ಹಾರುವ ದುಂಬಿ ಏನನ್ನು ಹಾಡುತ್ತೀಹೇ ನೀ ಏನನ್ನು ಹಾಡುತ್ತೀಹೇ ಹೂವಿಂದ ಹೂವಿಗೆ ಹಾರುವ ದುಂಬಿ ಏನನ್ನು ಹಾಡುತ್ತೀಹೇ ನೀ ಏನನ್ನು ಹಾಡುತ್ತೀಹೇ ಹೂವಿನ ಕೋಮಲ ಭಾವನೆ ಕೆಣಕಿ ಏತಕ್ಕೆ ಕಾಡುತ್ತೀಹೇ ನೀ ಹೂವಿಂದ ಹೂವಿಗೆ ಹಾರುವ ದುಂಬಿ ಆಸೆಯ ತುಂಬಿ ಹೂವರಳಿರಲು ದುಂಬಿಯ ಕಂಡು ನೀ ಕೆರಳಿರಲು ಒಲಿಸಿದ ರಾಗವ ನೀ ಒಲಿದು ಏನನ್ನು ಬಯಸುತ್ತೀಹೆ ನೀ ಹೂವಿಂದ ಹೂವಿಗೆ ಹಾರುವ ದುಂಬಿ ಏನನ್ನು ಹಾಡುತ್ತೀಹೇ ನೀ ಏನನ್ನು ಹಾಡುತ್ತೀಹೇ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಜೈ ಶ್ರೀರಾಮ್ या सिनेमांत अनेक पद असतं कंची म्हणून गोतस की अनेक पद असतं फेमस पद ताणी रिवरा साईड वॉक करताना सांगचे हां कोण सांगता ॲटलिस्ट एक 2 लाईन सांगला रे पुरो ನೀರ ಬಿಟ್ಟು ನೆಲದ ಮೇಲೆ ದೋಣಿ ಸಾಗದು ನೆಲವ ಬಿಟ್ಟು ನೀರ ಮೇಲೆ ಬಂಡಿ ಹೋಗದು ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ನನ್ನ ನನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ನಿನ್ನ ಜೀವನ ಸಾಗದು ಜೀವನ ಸಾಗದು ನೀರ ಬಿಟ್ಟು ನೆಲದ ಮೇಲೆ ದೋಣಿ ಸಾಗದು ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು योगेश पै म्हणून म्हगेलें नांव सुनीता पै पुतलो लिरिक्स पळयतात ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಗಂಡು ಹೆಣ್ಣಿಗಾಸರೆ ಆದರಿಲ್ಲಿ ನಾನು ನಿನ್ನ ಕೈಸೆರೆ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಗಂಡು ಹೆಣ್ಣಿಗಾಸರೆ ಆದರಿಲ್ಲಿ ನಾನು ನಿನ್ನ ಕೈಸೆರೆ ಕೂಡಿನಲಿವ ಆಸೆ ಮನದಿ ಕಾದಿರೆ ಹಿತವು ಎಲ್ಲಿ ನಾವು ಬೇರೆ ಆದರೆ
ಏತವು ಎಲ್ಲಿ ನಾವು ಬೇರೆಯಾದರೆ ನೀರ ಬಿಟ್ಟು ನೆಲದ ಮೇಲೆ ದೋಣಿ ಸಾಗದು ನೆಲವ ಬಿಟ್ಟು ನೀರ ಮೇಲೆ ಬಂಡಿ ಹೋಗದು ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ನನ್ನ ನನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ನಿನ್ನ ಜೀವನ ಸಾಗದು ಜೀವನ ಸಾಗದು ನೀರ ಬಿಟ್ಟು ನೆಲದ ಮೇಲೆ ದೋಣಿ ಸಾಗದು. मिगेल विष्णुवर्धन थंय बसल्यांची नाही तिगेल विष्णुवर्धन आपल्या रे मेगेल गंगाधर घरांतू बसल्यांचे त्या चूक जात नव्हे त्याने मी ते नाका विष्णुवर्धन आपोच जायत माहिती तुम्ही कसं सांगता की ते ओके हांव विष्णुवर्धन हांगा आसतना आनी पुरा कसा उलोवचें ताजी म्युजीक गेला हांव आतां म्हणटा पद हायक क्रॉस करून म्हणटा आम्ही भाड्या विष्णुवर्धन आणि घ्या ओरिजिनल माय सांगतास बाडे विष्णुवर्धनाक आणि प्रयाणाच के ओरिजिनल असलं मात्र येता के कसं म्हणता तुम्ही थँक्यू. आता 2 राऊंड कंप्लीट झाले. आता 3 राऊंड हे क्वेश्चन आन्सर राऊंड हांतू चिट्स आसा हांव एका कंटेस्टंट आपयता तांणी चिट्ट काडटा ती ह्या चिट्टांत कसा नंबर आसा पळय त्या क्वेश्चन थंय दिला हांवें ऑलरेडी सो तांणी क्वेश्चन नेम घेता जडजीस. सो कंटेस्टंट नंबर 1 मिस्टर सुरेश भट. हॅलो Q2 क्वेश्चन नंबर 2 सांग. कसं नेमका नमस्कार. तुमगेला एडवाइस कसं ना आता जनरेशनात तांकां आतांचे जनरेशनाचे आत्ता जनरेशनाक म्हळ्यार रे आमगेले ऑलरेडी आय एम 75 नाव कळवा तशें आतां चेडवांक कसं म्हळ्यार तांकां आमगेले संस्कृतीचे मिडियम म्हळ्यार हें हिंदू स्कुलाचे कॅनरा हायस्कूल तशें जाल्यार पुरो आमी हें कोर न्हू देवस्थानां आनी वचची तशें हें कोर न्हू इंट्रस्ट दिवका आनी जाल्यार तितले फॉरेनां वचचे एवॉयड करची लायक म्हूण म्हाका दिसता. कसं जाल्यार म्हळ्यार फॉरेनाक गेल्यार तांचो 2 नंबर एक बेनिफीट कसो म्हळ्यार एक एमावंटांनी चड मेळटा म्हणून आत्तां मोदीन सांगल्या प्रकार हांगा मेळटा इंडियांचो वाय शूड वी गो टू फॉरेन नेशन्स आमगेले चेडू आमगेले काही दूर आसतना आतांची कॉलेजां वतना तांणी कसं करता म्हणून आमकां कळना. एक मोबायल आसा म्हण जाल्यार तांचो कसो नमने पुरो चलता आमकां कसं लायता A to Z कसं लायन गोतना जाल्यार हांव तांकां दूर वयना. कसं जाल्यार म्हळ्यार तांगेले जनरेशन आतां आमगेल्या वरी न्हय आमकां फुडें पळोवचें एक सिनेमा मात्र आशिल्ले तेन्ना सिनेमा वचचे आशिल्ले आमी. आत्तां चेडवांक कसो म्हळ्यार पुरो आत्ताले पायला आसा तशी फूड तशीची तांगेले फूड पुरो चेंज जाता आसा तें आतां म्हळ्यार न्हय आमगेले आवसून बापसून करून घालें तें तिंगळे वरें सारूप करी बटाटे सॉंग हें पुरो रुचीची आमकां लागता आशिल्लें. आतां चेडवां लागना तें तांकां पिझ्झा आनी पुरो असलेची तें तांणी खाताना म्हाका नाका दिसता आमचो टीव्हीर दाखयता तांणी तें अशें करून चाबून चाबच्यांनी पळयल्यार हांव तांकां दुरूच न्हय कसं जालें म्हळ्यार आमी दुरून प्रेजर ना हांव उलयत म्हणून लेखूं नाकाची जाल्यार तितलें आमगेलें हिंदू संस्कृती हें करून देवस्थानां वच्चो न्हू फुल्ल वच्चो काय म्हूण सांगना हांव इवन 13 टायमार वच्चो का तुमी वकले टायमार वच्चो का तेन्ना तुमी खंय कसो खूश आशिल्ली तितली नांचाची हांव सपोर्ट म्हळ्यार हांवें नांता तशें जावं न्हू हें कसो सांगता म्हळ्यार आमगेले चेडवांक तांणी घरकडचे हावस बापसूल उत्तर आयकून चंद करून जीवन केल्यार हें डायवर्स हें तें पुरो राबता
कसं जालें म्हळ्यार माय सुन्ना लढाय आशिल्ली पुढे आतां माय सुन्ना लढाय ना तशें जावन न्हू दय कोर न्हू हांव म्हळ्यार मस्त उलो जानाची म्हळां तशें जावन दय कोर हांव कसलें दुर्वील म्हणून तुमी लेखूं नाकाची बायल बामणू आनी कुटुंब अन्योन्य जावन आसल्यार एक रंद आनी एक शीत आसल्यार पुरो ताका तितलें सूख खंयचेंय ना आनी हेल्दी आतां हें हॉस्पिटल हें तें म्हणटा इन्शुरन्स हें तें प्रकार एका एक लिंक तें पुरो जावन दय कोर न्हू हांगा रबयता हांव थँक्यू आतां कंटेस्टंट नंबर 2 कृष्ण कामत. क्वेश्चन नंबर 13. नमस्कार मम्मा. तुमगेल्या फेवरेट फिल्मा डायलॉग कसलो आनी ते तुमकां कशी इन्स्पायर जाल्लो? फिल्मा डायलॉग के फेवरेट कोट खंयचेय जाता कसलेय जाता फेवरेट डायलॉग फिल्माचे कसलेय जाता फेवरेट म्हळ्यार म्हाका राजकुमार कळ्ळो. हो ಹನುಮಂತಣ್ಣ ಎಲ್ಲೋ ಹೋಗ್ತೀಯ ಮರಗಳ್ತೀಯ ಮಂಗ ಮರ ಏರುತ್ತಿದೆ ಅತ್ತಲು ಇತ್ತಲು ಓಡುತ್ತಿದೆ ಬೆಳ್ಳಿ ಮೂಡಿತು ಕೋಳಿ ಕೂಗಿತು ಬೆಳ್ಳಿ ಮೂಡಿತು ಕೋಳಿ ಕೂಗಿತು ते म्हळ्यार तो एका राजकुमार नट सारोबर मुता बेडरे कण्णप्प नाटकाचे दुकान थंय दुकान तो नाटकांत बागी जावन तांकां सर्व करनाशिल्लो तांकां कापी जेवणान. एक दीस बेडर कण्णप्पान एक मेन पात्रधारी येनाशिल्लो तशी आख्खा तांगेलो पुरो परिचय कोण अभ्यास जाल्लो. कडेर कशें जालें म्हळ्यार त्या दिसू तांकां तें नाटक करना तें उपाय ना. तांणी तेन्ना कशें केलें म्हळ्यार आख्खा हागेलें निजावन नांव मुत्तुराज म्हणून मॅड्रासची तो चम्मारांचो ताका त्या नाटकांत बेडर कण्णप्पाल पात्र करून ताका राज म्हणून नांव गेल्लें. त्यानंतर ताणें तें एक्सिलंट केलें. थंय देखून तागेलें प्रती एक पिक्चर आमकां इन्स्पिरेशन जालें. कसली पद म्हणटा मागीर एक्ट करता डॅन्स करता पद बरयता सक्कड नमुने क्वॉलिटी आशिल्ली तागेली ऑल रावंड या म्हळ्यार तागेले म्हणके एक्टर कन्नडांत आज तांय कोणूय आयिल्लो ना. ताका बीट करूंक तागेलें तें टॅलंट तागेलें तें वॉयस आमी हें करीत जाल्यार तशें कोणूय ना. तशें हांव तो म्हाका मस्त लायक जालें. थँक्यू. आतां मिस सिनियर सिटीजनाचे कंटेस्टंट नंबर 1 मरोली सबिता कामत. क्वेश्चन नंबर 3. मागीर तुमगेल परफॉर्मन्स मस्त लायक आशिल्ला. सो मिगेल क्वेश्चन कसं म्हणारी आतां तुमगेल्या लायफा बग्गे आतां तुमी एक बुक बरोवचें आसलें ताजें टायटल कसं आसता? बुक्का टायटल कशें आसता म्हळ्यार जिवनांतू कशी खुशी कोरेत आमगेल जिवना आमी कशी खुशी कोरेत आमकां आमी कशी खुशी कोरेत म्हणून आमगेल बुक्का टायटलाचें नांव कसं म्हळ्यार आमकां आमी कशी खुशी कोरेत. आमी जिवनांतू विंगडा खुशी करूंक म्हूण साध्य ना. विंगडा खुशी करून आमी वयर पुडचेय ना. पूरा तांगेल खुशी पळयल्यार आमगेल खुशी पळयतले कोण. त्या खातीर मेगेले भारी लायक क्वेश्चन म्हाका आयिल्लें आसा. इतें म्हणून हांव केन्नाय हें घरकडे म्हणटा आसा मिगेल सून हांगा आसल्यार ती आयकून आसूं काय पुरो. मिगेल बामणांकय सांगता हांव मिगेल चेडवांकय सांगता मिगेल सुन्नांकय सांगता मिगेल नात्राकय सांगता हांव. कशें म्हळ्यार हांव तुमगेलें पळोवन घेता म्हूण लेखू नाकाची मेगेल फस्ट पळोवन घेवन मागीर हांव तुमगेलें पळोवचें. इतें म्हळ्यार म्हाका हांव पळोवपा शिवाय म्हाका कोणें पळयनाची मेगेल लायफ पळयनाची म्हळ्यार इन द सेन्स विंगड रितीर न्हय. मिगेल कशें की म्हाका पळय आतां फॉर एग्जाम्पल हें म्हाका स्टेजार म्हाका परफॉर्मन्स दिवका हांव वता देवाल दयेना म्हाका मिगेल बामणूय हाका फॉर आसा कोण की म्हणलें बायले न्हिता वच्ची नाका म्हूण म्हळें जाल्यार म्हाका बदल सांगता हांव पट्टी उलयल्या देव कोपत
मेगेल बामणूय म्हाका फॉर पाप तांकां 82 इयर्स म्हाका 72 इयर्स आतां हांव तांकां एकल्यां सोण आयलें मू म्हगे सुनय हंग आसा म्हगे नात्र हंग आसाची सुनय सांगताची तुमी कराची तांकांय हांव सांगता तुम्ही सगळो दिवस रांदप वासर म्हूण घेवन बसका म्हणना जाव का मात्र तें सोण आमी सगळो दिवस ऑर्डर करून हाडोवचें तेणी आमी नांची कोरून दवरनो तुम्ही तुमगेले एंटरटेनमेंट करायची हांवूय करता अशें आसतना आमी चंद रितीन गम्मतीर राबोयत म्हणून कळ्ळें तुका कोणकी म्हणलें तुमगे GSB महिला वृंद नवें घर सोण भोंवची वे म्हूण म्हणलें ना मम्मा घर सोण भोंवची न्हय घर सांबाळून भोंवची आमी म्हूण म्हणलें धन्यवाद आमी त्या म्हळ्यार मस्त जनान आमकां म्हणलां GSB वे घर सोण भोंवचें म्हणून म्हळ्यार दारली घर सोण भोंवनांची वे दारली घर कडेन येनाची त्या निमित्ती हांव दादल्यांक बायलांक काय एगेन्स्ट न्हय हांव जाल्यार आमकां टॉंट दितल्यांक मात्र हांव बिलकुल सोणा हांव कोण म्हूण सकड जाणांक गोतोस घर सोण भोंवचें न्हय घर सांबाळून भोंवचें म्हणून धन्यवाद हे मायन सांगिल करेक्ट कसला म्हळ्यार आतां वर्डीक जल्मागिरी चेडवाल जबाबदारी पुरा अम्माल वैरी आसता अम्म खंय म्हणून पुरो जन ॲक्च्युली चेडू जत्तना दोग जनाकय जबाबदारी आसता अण्णा काय आसता अम्मा काय आसता जाल्यार चेडू जत्तर मात्र अम्मा मात्र कसलाक अम्मान कसं टॅलेंट आसता खंय वच्चें आसा म्हणटना पुरो चेडवां कोण पळयता फस्ट क्वेश्चन येवची ते तूं कशी वता तुका कोण आपण हाडटा कोणें निमगिनाची तूं चेडवां पळयत कोण म्हणून इवन म्हाका जाल्यार तेंची क्वेश्चन येता जाल्यार हांव आयकना कसला सांगाची म्हाका ट्रिपलेट्स आसाची हांव सांगता बामणा सांगता आज हांव वचून येता म्हाका जी GS मिस्टर एंड मिस GSB कॉन्टेस्ट MC जावन आपयला हांव वचून येता तूं म्हाजी पळय पाय तूं कोची आसतना हांव पळयता म्हण तशी शेअरिंग आनी कॅरिंग आसता म्हणाल वय न्हय रेस्पॉन्सिबिलिटी वे दोग जाणांक आसता क्वेश्चन निमगितना अम्मा मात्र निमगुचेनाचे त्यामुळे आमी महिला जावन आसतना आमकां चड क्वेश्चन येवचे तूं तें कसलें करता हें कसलें करता म्हणून ते पुरो जन म्हणटले आसताची जाल्यार आमी कसं करता आमी तांतून पॉझिटिव्ह घेवन गेलो आमी आमकां कसं जाय की लायफ आमगेलें आमकां कसं टॅलेंट आसा की आमकां खंय ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा की आमी वचचें तें मायेल तुला आयकलें द सुपर्ब दॅट इज द सुपर्ब कोट दॅट इज विच वी हॅव हर्ड टुडे फ्रॉम दॅट इज द इन्स्पिरेशन त्या म्हळ्यार तांणी सांगचें तांगेले एजारी तांणी सांगता म्हणजे जाल्यार तांकां ते तांणी ह्या एजारी तांणी तें सांगता म्हळ्यार तांकांय आत्तांय कितले जाणांक तांकां सांगून अशें पुरो तांणी जाल्यार कोणालाय आयकनाशी तांणी ह्या स्टेजार येवन घेवन जेव्हा ह्या स्टेज म्हणून मात नाही मस्त कडेन कसलीय ऑपॉर्च्युनिटी आसल्यार तांणी वचून येदूर राबून ते परफॉर्मन्स दिता पळय ताका आमी पुरो जाणांनी एप्रिशिएट करता जोर एक क्लॅप मायक आतां सेकंड कंटेस्टंट नयना फेणे क्वेश्चन नंबर 12 तुमकां एक फेमस पर्सनालिटीक मेळू आसल्यार तुमी कोणा मेळटा तशलीच इताक मेगेले बामणा उठोवची भोंवचे वचचे खंय वता आनी बामणा आपोवन घेवन वचचे फेमस पर्सनालिटी मेगेले दुयेक चेडवांक नातीक पुरे मेगेल नाती आसा तिका मेळटा म्हणून आश आसता नाव कंटेस्टंट नंबर 3 सुनीता पै सॉरी क्वेश्चन नंबर 14 मागीर तुमकां जी हिडन टॅलेंट जो आस की पद सांगची सोण विंगड कसले टॅलेंट आस की तुमकां टॅलेंट म्हळ्यार हांव ब्युटिशियन जावन आशिल्ली आतां रिटायरमेंट घेतला मागीर आतां सना सना नाटकांत आनी पार्ट करता आसा तशी मागीर आनी विंगड टॅलेंट म्हळ्यार कसलें ना गार्डनिंग हें पळय आज सकाळ वचून पुरा आमगे नेबर आसा ते वचून फूल घेवन येयली म्हळ्यार ते सिनांत ते फूल आसा हांव वाल वाडोवच्या जायना न्हय आज सकाळ वचून तांगेर घरा पुरा वचून फूल आनी घेवन आयली तशी वॉकिंग तेच पुरा आमगेर तशी दीस ओके थँक्यू थँक्यू आतां ऑल द 3 राउंड्स कंप्लीट जाले तो ताची पुरा जणी एक रॅम्प वॉक करीत की म्युझिक प्लीज ठीक
आता तुम्ही परंतु पार्टिसिपेट केले तुमकां कशें फील जालें? रियली आय एन्जॉयड. म्हाका भारी खूश जालें. कसं जालें म्हळ्यार मेगेल एजाच्यान आनी उठान येवन मेगेल उठनांचो का हेंच मेगेल ये मग आनी कसं म्हळ्यार तुमी एक्टीव जाव का योग आनी तुगेलें हाजे मध्यांत हें डान्स आसा हे डान्स केलें म्हण जाल्यार तुमगे सगळे अंग सगळे मूव जावन तुमकां कसलेय सीक येना. डेफिनेटली हांव एश्योर. थँक्यू. म्हाका हॅलो म्हाका अशें जी मस्त खुशी जाता कित्याक म्हळ्यार इंग्लीश कॅलेंडर लेकर म्हाका 4.5 वर्स जाता म्हळ्यार 4 वर्सां लेकर म्हळ्यार 17 वर्स जाता. तशें करून हांव केन्नाय फील यंग कसलें काम आसल्यार कश्ट जाल्यार हें जाल्यार करू ट्राय कर शिवाय त्या मेजन जायना म्हळ्यार म्हाका बिलकुल वचना. तशें हांव न्हू मेगेल एडवायस तुमकां कसं म्हळ्यार एज कॅनॉट विदर हर ब्युटी म्हणटाची प्राय एक आनी चंदा एक कसलेय डिफरन्स ना. खंयचेय प्रायाच्यांनी कसलेय प्रयत्न करूं आसा. रवींद्रनाथ टागोरान सांगलां म्हण की वर्क इज वर्शीप. आमगेल कसलें आसा आमी तें करता वचूं का आनी ज्या ताका गीताका कसलेंय कारण न्ही. विल पावर जावं का मनोकूट असल्यार तुमी कसलेय गेलो येता म्हणून हांव सांगता. वेर देर इज अ विल देर इज अ वे. वैक न्हय वय ताणें सांगलें म्हण की एक आमकां मन आशिल्लें आमी करता रोज का आनी पुराय कडेन अयो वच्ची म्हळ्यार भंय करता. प्रायज मेळटा की ना पुराय जाणां प्रायज मेळ्ळ्यार ताका कॉम्पिटिशन म्हणटा हांवें. पुराय जाणां प्रायज मेळटा जाल्यार आमी घरे कडेन कोरका आनी घर करतले प्रायज घेवन वयचो का. हांगा कशें म्हळ्यार आमी परफॉर्मन्स दिवं का शिवाय प्रायजा आश करूं नजा. फेल्यूर्स आर द स्टेपिंग स्टोन्स टू सक्सेस. कसं घालून तांचे भितर हां मेळ्ळी न्ही नेक्स्ट टायम यो आपास यो तेन्ना तुका सक्सेस मेळटा म्हणून. केन्नाय प्रायजा खातीर न्हय आमी खंय वता न्हय पार्टिसिपेशन हांव म्हाका सांगची न्हय हांव म्हगेल नात्रां सांगचें. म्हगेल नात्रां सांगता कसली कॉम्पिटिशन वचाची शिकोवका हांव शिकयता. बापा मा मेळटा की नाका प्रायज मेळूनच तुमकां हांव त्या खातीर तुमकां पेटयता आसा. पार्टिसिपेशन इज इम्पॉर्टन्स नॉट प्रायज म्हूण. हॅलो बघ म्हाका लायक जालें खुशी जाली. मागीर पप्पेन अवकाश दिलेल्या पुराय जाणांक धन्यवाद. फर्स्ट टायम पार्टिसिपेट करच्यो कशें जालें फर्स्ट टायम नर्वस जालें की स्टेजार खुशी जाली फर्स्ट टायम येवचें तशें वय बहीण जायन अशी खुशी जाली अवकाश केलेल्या का तुमकां पुराय म्हाका भारी खूश जालें हांगा घेवन यूथ एफ जी एस बीच्यान हें एक स्टेज दिलेल्याक भारी खूश जाली. आमगे टॅलंट दाखोवच्या एक स्टेज मेळ्ळें म्हूण म्हाका भारी खूश जाली. Now I request the judges, Aparna Naik, please come on the stage. Aparna Naik and Priyanka Shanai. Yes, the participation certificate for everyone for your enthusiastic participation. Rich, Juggy D, you got fire. ऐकला हंगेल पूरा एक्सपिरियन्स ऐकून जालें. एक वन प्लीज कॅन यू स्पीक 1 to 2 words अबाउट हाऊ डीड यू फील रेट्रो थीम आशिल्लें कशी पार्टिसिपेशन जालें हंगेल कशी एक्सपिरियन्स तुमकां कशी फील जालें. ॲक्च्युली तांगेल्या दाखवून न्हू आमकां मस्त इन्स्पायर जाला. सो मस्त लायक परफॉर्म केला पुरा जण मस्त. कंग्रॅच्युलेशन्स पुरा जण विनर्स ॲक्च्युली. सो आनी कसं म्हळ्यार नेक्स्ट इयर हें स्टेज भर पार्टिसिपेंट्स आसूं का म्हूण रिक्वेस्ट करता. सो ॲक्च्युली ओन्ली 5 आशिल्लींची. सो नेक्स्ट इयर मस्त जणांन पार्टिसिपेट कोरका म्हूण रिक्वेस्ट करता. सो कंग्रॅट्स पुरा जणांक.
मिनिमम 25 काही माम सांगतस सो थँक्यू. नमस्कार पुरा जनाके यूथ ऑफ जी एस बिंतु जाऊच्या प्रत्येक इवेंट इतलं सक्सेसफुल जाऊच्याक तांतू वर्क करताला पूरा तज मेंबर्स वॉलंटियर्सांक हांव मस्त एप्रिशिएट करता तेंगेल हार्ड वर्क आनी डेडिकेशना निमित्ती ह्या प्रोग्राम्स पुरा इतलं सक्सेसफुल जाऊच्याक आनी आज पार्टिसिपेट केलेल्या पुरा पार्टिसिपेंट्सांक कॉंग्रॅच्युलेशन्स तेंगेल इंट्रस्ट घेवन हांगा स्टेजार येवन परफॉर्म केलेल्याक. आणि Dr. Shweta Kamath, thank you ma'am for hosting this show very gracefully, and I would like to thank Anjana Kamath and Shweta Kamath for giving me this opportunity to be a part of this program, which really means a lot to me. Thank you so much. आता मी गेले शीट विंगड असं तशें म्हणटल्यार रिजल्ट्स आयले म्हणल्याक नवे तुमगेल्ल्यान तू कसं गॅस आसतले कोण आसतले मिस्टरान तू आनी कोण मिसान. फर्स्ट लेट्स गो विथ मिस्टर सिनियरान तू कोण आसतले आं आनी दोग जण आसले पुरो जणांक सांगता ना दोग जण ओके एक आन्सर आयला आनी दोग जण विनर या पळय व्हेरी डिप्लोमॅटीक आन्सर थँक्यू. आनी मेजॉरिटी कोण आसतले आतां ह्या कसो रिजल्ट आमी जडजसाल आतां तूं दिताची तांणी डिसायड केलें ना तांणी सांगताची. मिस्टराचे सीनियर विनर कृष्णा कामत. बीच कॉटेजेस तू 1 नाईट स्टे मेळटा सर कडे मॉडर्न किचनांतल्यान तांणी स्पॉन्सर केला. यूथ ऑफ GSBचे मोमेंटो मिस कॅटेगरीन तो कंचे कोण आसतले विनर ओके आनी ओके आनी 1 2 3 आसना 1 वे 1 मात्र वे ओके ह्या सायडा ओके ह्या वे जड्जस सांगताची. Mrs. Maroli Sabita Kamath. Congratulations.
केलक तांगेल पुरा टाइम आनी सोन गेलो थोडा लेट जाल्ले सॉरी ताकाची तांग हांगा येवन गेलो जड्ज केलेलक तुमकां एक मोमेंटो कम आमगेले टीम फ्रॉम सपना Thank you so much for taking your time and judging the event. Thank you. End of the event for Mr. and Miss Senior. So ह्या तुमकां इवेंट खुशी जाली म्हूण लेगता आसा तांणी मस्त एंटरटेन आनी केले. So hopefully next year we will have more participants, more heroes and heroines. ते ह्या एक opportunity दिला लायक आर्ट फार्माला GPL उत्सव आमकां स्टेज दिला लायक आनी इतले पुरो टॅलेंट आमगेले तुमगेले एदूर प्रस्तुत केलो लायक हांगा यूथ ऑफ GSB थँक्यू म्हणका आमकां स्टेज दिवन आमकां एक अवकाश कोण दिलो लायक GSB यूथ ऑफ GSB का आमी आभार घेवन आसाची मुखारी आमकां म्हणणे आनीक अनेक कलाविद येवच्या पुराची तांकां सकट रितीरी अशींची स्वागत दिवन तांकां पुरा पार्टिसिपेट करपाक एक अवकाश कोण दिवका म्हूण सांगून हांव देवा लागीं मागून घेता तुमकां देव बरें करो सगळ्यांक देव बरें करो सर्वे जना सुखीनो भवन्तु GPL उत्सव जय म्हण GPL उत्सव की जय थँक्यू आनी तुमी आनी पार्टिसिपेंट जावन आशिल्ले तुमी तितले बैसून घेवन तुमी पेशंटली आमकां पुरो जाणां पळयले आमकां पुरो जाणां प्रोत्साह दिले हांकां प्रोत्साह दिले थँक्यू सो मच फॉर बीइंग हियर एंड नायस ऑडियन्स हियर एंड थँक्यू सो मच एंड आय थँक यूथ ऑफ GSB फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्च्युनिटी टू होस्ट दिस मिस्टर एंड मिस सिनियर तो आज जल्द म्हणलें नाका फाय हांव वपास येता फाय सांजे GSB प्रिन्स आनी प्रिन्सेस हांव मोस्टली केलो जाणां पुरो कॉल आनी पुरो कोर नासता पुरो केलो पुरो आज हांगा आसता पुरोची फाय हेंच टायमारी अरावंड 7 o'clock थोडो लेट जावचो पुरो जाल्यार माफ कराची थोडो लेट जाल्यार सो 7 o'clock GSB प्रिन्स आनी प्रिन्सेस कॉम्पिटिशन हेंची स्टेजार जाता तांगेले थीम स्टेट्स ऑफ इंडिया सो बी mesmerized and be there to support all the prince and princesses who will be adorned in different attire of different states. So thank you so much. Sayonara. Bye bye. हॅलो आमगेले संजे 5:30 ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन स्टार्ट केलेलें बाय 7 o'clock जाल्ला रिजल्ट आमी टॅली केल्ला बरें बट अनाउन्स करूं ಸ್ವಲ್ಪ लेट जाल्ले चेडूं पुरो वचून आसतलेची कोण आसकी तांगेले पेरंट जो कोणे रिलेटिव्ह जो आसल्यार प्रायज घेयाची हांव ते अनाउन्स करता ह्या ड्रॉइंग कॉम्पिटिशनाक दोन जड्जस आयिल्ले आशिल्ले रुपेश भंडारकर a passionate artist with love for both the delicate strokes of charcoal. His creations tell stories in shades and shadows. Each piece is a result of a meticulous creative process. ಹಾಗೆಲ್ಲ ಆರ್ಟ್ ಎಕ್ಸಿಬಿಷನ್ ಅಂತೂ ಆರ್ಟ್ ಡಿಸ್ಪ್ಲೇ ಕೆಲೆಲ್ಲ ಟೇಬಲ್ ನಂಬರ್ 9 ಐ थिंक वचून पळोव येता 5 आसा 4 to 10 डिस्प्ले करताची नेक्स्ट जड्जीस विद्या मैम बैचलर ऑफ फाइन आर्ट with the subjects realistic with the applied art. Many art exhibition conducted by her, art camp and workshop attended, government certified art and craft trainer at Chetana Child Development Center, Mangalore, worked as treasurer in the art organization, then honorable worked as an art teacher in Chetana Physical and Mental Development Center, presently working in Amrita Vidyalaya. Please, I welcome both the judges.
वेलकम विद्या मॅम. रुपेश, तुमकां कसं नाही का शॉर्ट अँड स्वीट एक्सपिरियन्स एक सांगाच. फर्स्ट ऑफ ऑल चेडू आनी हाजी भारी लायक आर्ट केला, स्पेशली द कॅटेगरी 4 to 8. ते सन्न चेडू आनी तांगेल ते एक सन्न सन्न हातांनी तांणी एक ते क्रेयॉन कशी मूव केलेले ते पर भारी एक तांणी एन्जॉय केला. फुल्ल तांगेल ते एक आर्ट कॉम्पिटिशन तांणी फुल्ल एन्जॉय करून फुल्ल आमी म्हळ्यार पळयता आशिल्लींची ते जेता आसतना. सो तांणी फुल्ल इन्वॉल्वमेंट घेवन एन्जॉय करचें पळोवन आमकांय मस्त खूश जालें. नॉट ओन्ली दॅट, इवन द सिनियर अँड सब ज्युनियर कॅटेगरी त्यावेळी भारी लायक चंद करून भारी एक चंद एक टॉपिकार तांणी वर्क केला. आय थिंक द टॉपिक वॉज गिवन ओकळी, कोडियाल तेराची ओकळी आनी कोडियाल तेरू. त्या इट वॉज अ स्पॉट टॉपिक गिवन. सो भारी लायक जावन चेडू आनी भारी एक फुल्ल एन्थुजियाझमारी तांणी वर्क केला. सो वी आर व्हेरी हॅपी. थँक्यू. रुपेश. लायक जाला कॉम्पिटिशन होस्ट केलेले GPLाक. चेडूवाले ड्रॉइंग एंथुजियाझम आनी तांगेले स्ट्रोक्स पळोवन बारी खूश जाली. आमगेलो सनपण उडगस आयलो ते कलर कॉम्बिनेशन जावो ते ओवरऑल तांगेलो कॉन्सेप्ट जावो थिंकींग जावो लायक डायरेक्शनार आसा तशी जी अशी मुखार सोडून रेग्युलर कॉम्पिटिशन आसल्यार तांणी रेग्युलर प्रॅक्टीस आनी हें केल्यार मस्त आनी काही आमचे गेल्या भितर आर्ट लव तांगेलो कॉम्पिटेटीव लेवल मस्त इम्प्रूव जाता म्हूण लेखता. ऑल द बेस्ट सकर चेडूवांक. अशी जी प्रति वर्स जल तितले जनान चेडूवान जावो ओड्डान जावो मस्त आनी भितर पार्टिसिपेट करून जल तितले तुमकां क्रिएटिविटी वर्ल्ड दाखोव तितले तुमी हें करायची. जनान तुमकां तांचे भितर एनकरेज केल्यार तितले तुमकां आर्ट इम्प्रूव जाता. सो ऑल द बेस्ट. थँक्यू. 4 to 8 कॅटेगरी पुरा चेडू हांगासव ड्रॉइंग केलेले पुरा कंटेस्टंट्स ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ ಮಾತು ದಿಸ್ತ ಸಚಿ असं ऑर्ड नाव अनाऊन्स करता. कोणी तांगेले रिलेटिव पेरेंट्स कोणी असल्यार येवन घेवेत. 4 to 8 कॅटेगरी. 3rd प्राइज गोज टू अथर्व G. बगथा. आसवा अथर्व G. बगथा. नावा अथर्व G. बगथा. ताणें 5 जाल्यार येवन घेवेत. 2nd प्राइज गोज टू आरुष कामत. आरुष कामत. Plant from Planter series and gift from Aruna Masala. Congratulations. First prize goes to Omkar Kamat. Omkar Kamat. Aswa. कोणी रिलेटिव्ह असावा. ओमकार कामत. ओके 5 येवन कलेक्ट करेत ताणें. 4 to 8 कॅटेगरी जाला. आता 8 to 12 3rd प्राइज गोज टू अनिष्का प्रभू. अनिष्का प्रभू. आसवा. अनिष्का प्रभू. No, okay. Then 2nd prize goes to Vaishnavi Padiyar. Vaishnavi Padiyar. Congratulations, Vaishnavi. Congratulations. First prize goes to Shreyas Bhatt. Shreyas Bhatt. Category 8 to 12. Now, okay.
नेक्स्ट कॅटेगरी 12 to 18 भारी लायकोन केला ते मदेन तू तेरू दवरलेला तांकां थंय बसून स्पॉट तेंच पळोवन पिक्चर पळोवन कर म्हूण सांगिला. सो थर्ड प्राइज गोज टू आर्यन एस शेणै. आर्यन एस शेणै ना ओके. सेकंड प्राइज गोज टू अनघा पै. अनघा पै कंग्रॅच्युलेशन्स. Congratulations, Anaga. First prize winner, Vedavyas Pai. भारी लायक कोण केला. ॲक्च्युली पुरा कॅटेगरी जड्जस हांकां मार्क दिवचे ಸ್ವಲ್ಪ डिफिकल्ट जाल्ला. क्लोज आशिल्लेची पुरा मार्क्स हाफ मार्क 1 मार्क क्वार्टर मार्क तोची डिफरन्स आशिल्ला. कंग्रॅच्युलेशन्स वेदव्यास. लास्ट इयर विन जाला की म्हूण दिसता. लास्ट इयर अशीच एक थीम दिलेला वॉयस ऑफ GSB हॉलान तू स्टेज डेकोरेट कोर नाशिल्ल्या ऑलरेडीची त्या पळोवन करी म्हूण सांगिल्लें. सो तेवे भारी चंद कोरून केला हाणा. हॅपन ताचे पिक्चर भारी लायक जाला. कंग्रॅच्युलेशन्स वेदव्यास. हांकां पुरो फर्स्ट प्राइज दिलेला कोकोरियस बीच रिसॉर्ट कोटेश्वर कुंदापूर. गुडी बॅग फ्रॉम मॉडर्न किचन प्लांट फ्रॉम प्लांटर्स मोमेंटो फ्रॉम यूथ ऑफ GSB गिफ्ट हॅम्पर्स फ्रॉम अरुणा मसाला. तशीच जड्जस आयिल्ले आशिल्ले तांगेले टायम मस्त ऑलमोस्ट एक 5 hours ड्रॉइंगाकच तांणी स्पेंड केला मोस्टली. सो व्हेरी सॉरी डिले जाला लाका. थँक यू सो मच. Token of love from Youth of GSB and plan. Yeah. Thank you, Gayatri, and thank you, Team GPL. Thank you for giving me this opportunity. Thank you. Thank you so much. नेक्स्ट परफॉर्मन्स कलाप्रिय टीम म्हूण सांगून तांणी परफॉर्म करताची. एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय भानुचन्द्राय वातापि गणपतिं भजेऽहं. वातापि गणपतिं भजेऽहं. वातापि गणपतिं भजेऽहं.
ಶಿವಶಂಕರ ಪಾರ್ವತಿ ರಮಣ ನಿನಗೆ ನಮೋ ನಮೋ. ಚಂದ್ರಚೂಡ ಶಿವಶಂಕರ ಪಾರ್ವತಿ ರಮಣ ನಿನಗೆ ನಮೋ ನಮೋ. ಸುಂದರತರ ಪಿರಾಗಧರ ಧರ ಸುಂದರತರ ಪಿರಾಗ ಧರ ಧರ ಗಂಗಾಧರ ಗಜ ಚರ್ಮಾಂಬರಧರ ಗಂಗಾಧರ ಗಜ ಚರ್ಮಾಂಬರಧರ. ಚಂದ್ರಚೂಡ ಶಿವಶಂಕರ ಪಾರ್ವತಿ ರಮಣ ನಿನಗೆ ನಮೋ ನಮೋ. ಸದ್ಯೋ ಜಾತಮಾಪದನಂ ಗಂಗಾ ಚಂದ್ರ ಸಮಾಗಮತೀರ್ಥಂ ಪ್ರಣವಂ ನಾದಮಯುಣರು തുടിയോ വേദകലാമൃത പുണ്യം. പ്രകൃതിയും നിന്നിൽ വികൃതിയും നിന്നിൽ സ്വരങ്ങളിലായി ലയങ്ങളിലായി ശക്തി സ്വരൂപം. ഓം ശിവോഹം ശ്രീ ശിവോഹം ഓം ശിവോഹം രുദ്രം ശ്രീകരം. ಶಿವರುದ್ರಾಕ್ಷವು ಧರಿಸಿದ ಪರಮ ವೈಷ್ಣವನು ನೀನೆ. ಗರುಡ ಗಮನ ನಮ್ಮ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಪ್ರಾಣ ಪ್ರಿಯನು ನೀನೆ. ಚಂದ್ರಚೂಡ ಶಿವಶಂಕರ ಪಾರ್ವತಿ ರಮಣ ನಿನಗೆ ನಮೋ ನಮೋ. ತನದಾನಂ ತದಾನಂ ತದಾನಂ ದಾನಂ ತನಂ ದಾನಂ ತನದಾನಂ ತದಾನಂ ತದಾನಂ ದಾನಂ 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 ತದಾನಂ ತದಾನಂ ದಾನಂ ದಾನಂ ತದಾನಂ ತದಾನಂ ನಿರಿಸ ಶ್ವಾಸ ನಿಸರಿ ಕರಿಸ ಶ್ವಾಸ ನಿಸರಿ ಪಮ ಭಾಗ ಮರಿ ಸರಿ ರಿ ಕರಿಸ ಮಾಮ ಪದ ನಿ ಸರಿ ರಿ ಗದ ಸರಿ ಗದ ನಿಸದ ಮಮ ಗದ ನಿಸರಿ ರಿ ರಿ ಗದ ನಿ ಪಮ ಭಾಗ ಮರಿ ಸರಿ ನಿ ಸ ಸರಿ ರಿ ಗದ ರಿ ಸ ಕರಿ ಸ ಸರಿ ಕರಿ ಸ ಮಮ ಪದ ನಿ ಸರಿ ರಿ ಗದ ಸಾರಿ ಗ ಸದ ನಿ ಮಮ ಭಾಗ ಮರಿ ಸರಿ పూర్ణవం శూన్యవం ఏకమే కృష్ణవం రుద్రవం ఏకమే. रसवन्दित सुन्दरि माधवि चन्द्र सहोदरि हेममयि मुनिगणवन्दित मोक्षप्रदायिनि मञ्जुळवासिनि वेदनुते पङ्कजवासिनि देव सुपूजित सद्गुणवर्षिणि शान्तियुते. जय जय हे मधुसूदन कामिनि आदिलक्ष्मि जय पालय माम्.
पाहि परिपालय परमेशी कमलालय श्रीदेवी कुरिपिंचवे करुणाम्बुरासी धीं तारा धीं धीं तारा जतुलतो प्राण में नाट्यम चेसे गतुलतो नाम शतं मूल नतुलतो ना पैननी चुपवा बेला धीं धीं ताना जतुलतो प्राण में नाट्यम चेसे गतुलतो नाम शतं मूल नतुलतो ना पैननी चुपवा बेला शरणन्तिने जननी नाद विनोदिनी भुवन पालिनी वे अनाथ रक्षणनी विधि कादटे मोरविनी चेरवटे कृष्ण हरे कृष्ण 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 देवकी नंदन तुमको वंदन रखते सबकी लाज सबके स्वामी अंतर्यामी पूरन कीजिए काज देवकी नंदन तुमको वंदन रखते सबकी लाज सबके स्वामी अंतर्यामी पूरन कीजिए काज मन मंदिर में सजे बिहारी मनमोहन तेरी छवि अति प्यारी मन मंदिर में सजे बिहारी मनमोहन तेरी छवि अति प्यारी बंसी बजैया रास रचैया तारनहार मेरे तुम ही केवैया तुमसे बड़ा कहाँ कौन कन्हैया श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे हे नाथ नारायण वासुदेवा श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे हे नाथ नारायण वासुदेवा देवकी नंदन तुमको वंदन रखते सबकी लाज सबके स्वामी अंतर्यामी पूरन कीजिए काज लीला परंपार तेरी तू माखन चोर कहावे भवसागर से सबकी नैया तू ही पार लगावे भक्तों का सहारा तू बांसुरी वाला मथुरा के बसैया ओ नंद के लाला तेरी भक्ति में नाचे सब ताता भैया श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे हे नाथ नारायण वासुदेवा हे नाथ नारायण वासुदेवा देवकी नंदन तुमको वंदन रखते सबकी लाज सबके स्वामी अंतर्यामी पूर्ण कीजिए काज देवकी नंदन तुमको वंदन रखते सबकी लाज सबके स्वामी अंतर्यामी पूर्ण कीजिए काज नटराजा
ನಟರಾಜ ನಟರಾಜ सा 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 पनी पा पनी सा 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 पनी पा नी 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 पा मा पा रे मा पनी नी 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 पा मा पा पा मा रे सा सा मा पनी मा पनी रा सा मा पनी मा पनी रा सा मा पनी मा पनी सा नमामि नमामि ईश आराध्य पूजितम् नमामि नमामि शिव चरणों में वंदनम् रुद्रगणनाथ शंकरं पार्वतीनाथ तू शिवम् संगीत साहित्य आनंद अद्भुत है तन धीर न धीर न तन धे रागम तालम नाट्य नटराजन सुंदरम नादम वेद काव्यम नटराजन सुंदरम रागम तालम नाट्य नटराजन सुंदरम नादम वेद काव्यम नटराजन सुंदरम मनोहरं शृंगारं सप्तसुरोगाकारम् आजन्म प्रभु शिवं संगीतलीलोत्सवम् झांझ मृदंग के ताल पे मोर भी खई खई नाचे भाव विभोर हिरन को मंत्र मुग्ध कर डाले मांगल्य है त्रिनेत्र है सर्वांग जो श्रृंगार है सत्यम शिवम सुंदरम शिव ही है नमामि नमामि ईश आराध्य पूजितम् नमामि नमामि शिव चरणों में वंदनम् रुद्रगणनाथ शंकरं पार्वतीनाथ तू शिवम् संगीत साहित्य आनंद अद्भुत है तन धीर न धीर न तन दे रागम तालम नाट्य नटराजन सुंदरम नादम वेद काव्यम नटराजन सुंदरम रागम तालम नाट्य नटराजन सुंदरम नाद वेद काव्यम नटराजन सुंदरम कलाप्रिया टिमाचे परफॉर्मन्स तुम्ही पळयला कशी जाला पुरो जाणाक क्लॅप्स न्ही आनी जोरा रे थँक्यू सो मच कलाप्रिया टीम आनी कसं ओके ओके आनी तांगेल परफॉर्मन्स आसा चेडू करता आसाच्यात येस
झनक झन खनक खनक खन झनक झनक खनक खनक खन मेरा झुमका उठा के लाया यार वे जोगिरा था बरेली के बाजार में मैं तो ठुमका लगा के शर्मा गई बोली घूम कर बता दे के मैं आ गई मुझको लगा के नाच ले आजा नाच ले मेरी यार तू नच ले झनक झनक झनकार हो नच ले मेरे यार तू नच ले अब तो लुटा है बाजा
गरबे की रात में चूड़ी खनकाई तूने आधी ही बात में। गरबे की रात पिया धड़के मेरा जिया कह देना आज तू है मेरे साथ। ढोलीना ढोल वागे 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 रे, ढोलीना ढोल वागे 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 रे, भैया माँ वागे वागे ढोल वागे रे, भैया माँ वागे वागे ढोल वागे रे। ढोलीना ढोल हैया बाबा के बगे ढोलीना, ढोलीना ढोल हैया बाबा के बगे ढोल। धिन तड़ाक आजा उड़ के सराट पैरों से बीड़ी जरा खोल नगाड़ संग ढोल बाजे धाय धाय धम धम धाय नगाड़ संग ढोल बाजे धाय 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 धम धाय। धिन तड़ाक आजा उड़ के सराट पैरों से बीड़ी जरा खोल नगाड़ संग ढोल बाजे धाय धाय धम धम धाय नगाड़ संग ढोल बाजे धाय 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 धम धाय।
भारत माता की. भारी लायक जाला. हॅलो हॅलो भारी लायक जाला तुमगेल परफॉर्मन्स. कलाप्रिय टीम प्लीज वापस पूरा जन स्टेजर येयाची. अंतु टीचर कोण. एक मिनिट इंट्रोडक्शन पुरा जनाला नाव असतं. किती जण असताची मुखारी आम्ही 13 जण प्लॅन कोण येयलीच एक्चुअली. सो दोग जण तांकां घरा असल प्रॉब्लेम जालें म्हणून येवचे जाय न्ही. सो हें डान्स करतना एक्चुअली तांकां मस्त मिस केलें आमी. तांणी मोस्टली लाईव्ह पळोवचें के पुरोची. शोभा वी मिस यू. ओके ओके तुमगेल क्लास कसं नाही की खंय जो वय आमी क्लासेस करता आसाची. क्लासिकल अँड सेमी क्लासिकल फोक अँड पुरा वेरायटी आसता भितर. वय सीनियर सिटीजन कोण की अंतु. ना ना कोण आमी कोणें सिनियर्स ना. आमी पुरा 16+. वेल सेड. आनी एकली म्हणटा आसा ही एकली म्हागे स्टुडंट सावदी देखून आयले. ती एक्चुअली 13 म्हूण येयली. मागीर यूथ ऑफ GSP परफॉर्मन्स करता म्हूण सांगून ती वयर राबले. आनी मागीर ऑनलायन क्लासेस घेता आसा एक्चुअली JSC म्हूण सांगून. भारी लायक जाला तुमगेले सगळ्याले परफॉर्मन्स. तुगेले स्पेशली. ओके टोकन ऑफ लव फ्रॉम यूथ ऑफ GSP पुरो जणांक दिता आसाची. या नाव सांगता. हानी पुरा मागेल स्टुडंट्स आमगेले कलाप्रिया म्हूण डान्स ग्रुप. हांव तांगेलें नांव इंट्रोड्यूस करता. म्हगेलें नांव विद्या S. भंडारकर. निधी लक्ष्मी भट. रेखा मल्ल्या. मेधा कामत. हांव हर्षिता मल्ल्या. सौम्या भक्ता. हांव सौंदर्या भट. संध्या कामत. हांव निर्मला शेणै स्पेशल गेस्ट. जयश्री नायक. त्या स्पेशल गेस्ट कोण म्हणून आमकां पुरो जाणां गोतास. थँक्यू सो मच. भारी लायक जाला आनी अशी मुखार परफॉर्म करता रब्बाची. थँक्यू सो मच. आतां तुमगेले इधराक गजानन शेणे आनी कृष्ण कामत म्हणून तांगेले स्किट एक 10 मिनिट्साचे परफॉर्मन्स आसा पळयाच. स्टँड माईक जाय तांकां दोनी. Everybody okay? Look at me, I'm 57 years old. I look like a spaghetti, eh? But I got power, you know what I mean? I'm an Indian, you know? I'm an Indian. You know what an Indian is? You
You know, we got everything in South America. You want to smoke marijuana? We have many. You like cocaine? We have it too. You got the wine, we got the coca. Together we can get high. But don't get high, okay? 4-5 जात गायल्यांची एकला एक मेळा मेळ समयाना तांदू ऐका ना चार 5 जात गायल्यांची जातक बळचे गेल्या रे एकल्यांक समाधान ना समा मेळा मेळया ना अंक मेळा मेळसा तंक मेळा मेळना तंक मेळा मेळसा अंक मेळा मेळना आणि पुरा कंडिशन आमकां तसल जाव का असल जाव का म्हण मागीर गमपणा जेत मेळना आज एकलेले जातक पळोवचें हांवें दिसान हबा आतां येत मेळा ताणें ओ अरे राब रे गंपा कळ्ळी तू वसरे ते पावलो वंदे भारत रैल तर इतली फास्ट वचना कसा जाला रे अर्जंट तू हांग बसला म्हणून म्हाका कसं गोतू कसल अर्जंट जातक घेवन आयला कोण हा रे तुगेल मालगड पुत्ता की दाखले पुत्ता का मालगाडा नेले दाखले नाही तुगेले तर रबला पळय जीव ताकाची अरे हा तुक्का हा या प्रायरी हा जातक मेळा मेळी कसा जाला रे तुका प्राय कोण जाल्ला या हांव आनीक यंगानी फिट आसा कसो म्हण लागला तू वय वा हा तुक्का या प्रायरी कोण चल्ली दिल्ली गिरी तुवें पळयली पडलायला नाही दिल्लायला नाही सोदिला नाही मेळ्ळी खंय मेळ्ळी पेल्लीतल्यान तुया पेल्लीतल्यान तू हा कोण रे ती पळय सांगता काणी 1 महिने जाल्लो पूड जाल्लो काणी आमगेले इतल्यान तू चेडू क्रिकेट खेळू येता पळय क्रिकेट सांगल क्रिकेट बॉल पेल्लीतला पडला चेडू म्हाका लागलीची मामा आमके बॉल हांडी तू म्हणून अयो पाप तांगेल चेडू तोंड पळयला रे अयो अंकेक पण बॉल हांडी हो नी खेळोची म्हूण जाल्ला तशी त्या दोरो उडची मला गोतस ना तुका दोर वचून त्या दोर उड्डून हे त्या इतला पाय दवरला लेची मेगेल उदार जालो तोंड तटस्थ हा कसं गेल रे कांताराचे फिल्मात काही फिलिंग येईल की भूत की प्रेत की भूत प्रेत कसलंय नाही हाव पाय दवरलो लेची मेगेल येत्रा का अप्सरा रंबे उर्वशी मेनके आणि कोणही नाही अंगेल पूरा चंद एक अल्लाला एक चल्ली सृष्टी जाल्या कसा सृष्टी ती चंपा सृष्टी म्हळ्यारी तिगेल नाव चंपा गे तिगेल नाव चंपा भारी चंद म्हाका पळयलेची तिगेले तोंड तटस्थ आम्ही दोग जण प्रेम लोक पावन ड्युएट सॉंग सांगून जाल्ले ड्युएट सॉंग सांगले तू ಪ್ರೇಮ ಲೋಕದಿಂದ ಬಂದ ಪ್ರೇಮದ ಸಂದೇಶ ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಹಾಡಿ ಕುಣಿಯೋಣ मागीर कसं जाल्लें बुंचू मागिरी तिगेला ती म्हाका निमगुचा लागली इत्ते येईल मामा न्ही सॉरी इत्ते येईल मामा म्हणून हांव सांगल्या चेडू आला अशी बॉल पडला तशी तांगेल तोंड पळोवचें जाय न्ही म्हाका तशी तांकां ह्या क्रिकेट खेळूंक म्हणून उड्डून जायनातल्यार ते बागर उड्डून एकडे येयला म्हणलें हांवें वय रे तूं त्या नमने दोरो ते जैला दोरसो कशी उडली साहेब तू तुका तावळी सांगा न्ही वया हांव आनीक यंगानी फिट्टस म्हणून कसले नाही ह्या नमने दोर उडला रे कशी जाय तुका कसलय जाय न्ही म्हाका पळय ती चेल्ली चंपा मेळ्ळी म्हळ्यार ती म्हाका पळोवन तिगेल पंती पोरय चंद करून अशी करून म्हाका वर दोळ्यान पळयता लागली तेन्ना हांव लेखलें चेल्ली म्हाका लागली म्हणून मागीर हांव तिका लागलो तूं कशी म्हाकशी पडलो एक पंत दोर उड्डिलोची मागिरी साकर स्वासम सुव सूत या त्या म्हणून कारणारी दोर उडता रबलो दोर उड्डिलो त्या पेल्लीतला वचून तिगेल जातक चलन वलन येवची वच्चे कवची जेवचे पुरो विचारसून घेतला पुरा विषय घेतला तू म्हाका सुरे सांग
सांगनी नवा जाता काढतो म्हणून सांगेल तुला तुगेल जाताक मग पुढे असेल नवा जाल्यार जावे तू इतलं बरं केलं नवा एक बॉल म्हणजे वचू नो तुका चल्ली मिळ मला रे नाही तिगेल मलगड तिगेले मलगड्याच्या पुरो जाल्यार तिगेल मलगड्या विषय तू एन्क्वायरी केला वा पळ तिगेल अम्म सोडला रे विंगड कोणेही नाचिके तिक्का तिगेल अम्माल कतीर तिने वर्ल्ड करून गेली काही आता मक्क पळयताली तिके मन जाला मक्क वर्ल्ड करून घेऊया म्हणून पळा तुझ्या सर पळयला रे कोणाय चल्ली दिती रे किती म्हणतो तू काय म्हणा रे पहिले कडची मायन सांगितलं सुरवे कळलं जाल्यार हांव मेगेल चल्ले दितशील ताका म्हणून हो वय वय मागीर हांव सांगलें म्हाका गोत्ता न्हय तूं वर्ल्ड करून घेता म्हणून तुका पळयता आशिल्लो सोयरीक त्या पळा त्या बॉल काडू वचून म्हाका ती चल्ली मेळ्ळी वय जाल्यार तिगेल अम्माक मागिरी तिगेल अम्मा कोण मागिरी अम्मा कोण म्हळ्यार ताक पळा एक पण वर्ल्डीक जाता रे अम्मा तिगेल घर लागी चल्ली मिगेल घर लागी वय जाल्यार तिगेल अम्मान सांगिल्लें आसा पळय चलयेन सांगिल्लें आसा म्हाका वर्ल्डीक जावं जाल्यार मागीर अम्मा जबाबदारी घेतल जावं का म्हणून यो देवा पळा हांव वचून तिगेला अम्माल घर लागी हांव रब्बू जायना हांव गरज माय जावच्या रेडी ना म्हाका म्हळ्यार म्हगेलें एक स्वाभिमानाचें जीवन आसा तशी हांव वचून रब्बाना जाल्यार तिगेल अम्मा वाटेर घालतो तूं वाटेर कोण घालतया एक पण वर्ल्डीक जाता रे अम्मा तई चेल्ली मात्र मिगेल घर लागी येवच्या म्हणून तितलेची तशी ना चलयान येवन वच्ची येता तुवें थंय वच्ची येता ना नाही तुगेल प्रॉब्लेम कसा जाता तुका कळणी हांव सांगिल्लें सांगा तूं सांगा म्हगेल प्रॉब्लेम कसो म्हणून आतां चेल्लेक वर्ल्डीक जाता रे अम्माक कसा करता म्हणून जावका अय्यो दोर उडचे पळा तुगेल मत्ता कसाच म्हणून म्हाका कळला तुका त्या कंपाऊंडोलस पळा मिगेल इतल्या आनी तिगेल इतल्याच्या ताजी तुका प्रॉब्लेम म्हाका तू तिगेल वचून बिनी दोर उड्डूक जतगी म्हणून पाय कसल्या प्राय जाल्लो बायल मनशाक दोर उड्डू सोडतो बाबा एक पंता वर्ल्डीक जाता री पूर अड्डी वचुका ताका चिता दोरो कंपाऊंड वाला जैल निबंधन कसले आशेनाज विवाह बंधना पडता री हे पूरय बंधन वता ताका चिता दोरो काण सोडचे दोन्ही घरा काही वर्ल्डी करत म्हणले न्हू तूं मागीर घरा घरा वर्ल्डी करता त्या कसा म्हळ्यार आतां कंपाऊंड वाल वता री मिगेल घर तिगेल घर एक जल न्हू आया सुत्तू एक व्हड कंपाऊंड बांदून चंद करून आसच्या मागीर तिगेल अम्मान जाय जाल्या टायमार तिगेल दुयेंत येता दुयेंत तिगेल अम्मा ते वचत हांव येता तूं एक बॉल वेंची वच्चू न्हू इतली कामगिरी केली न्हू तूं खंयचे टायमार कोण कोणा कसो योग येता म्हणून सांगू जायना म्हाका पळयल्यार कळटा पळय मिगेल बायल मोरून सुमार वर्स जाल्या आनी चेडू शिकून तांगेल इतन बायले गांवांत तूं सेटल जाल्याची तांकां हांगा येवची इंट्रस्ट ना म्हाका थंय येवची इंट्रस्ट ना तशी आतां गंपाक चंपा चंपाक गंपा चंपाक गंपा गंपाक चंपा आनी तिगेल अम्माक एक आदार जाल्ला मिगेल तूं अनाथ जायनी म्हणून पळय वय बा सम जाल्यार दोगाले एक राशी एक नक्षत्र केलो कडेन जायना जाल्यार तुगेले पंती बिडील सीन पळयल पळय तूं गोत्र पुरो घेवन बसला रे ह्या जीवन मुखार सीना रे जायना पळय पळय तुका जाता गंगा पुरो बरोवन दवरलो म्हणलं न्हू एक पण म्हाका शशीमंगल योगस वय तूं कुडकास आशिल्लो तो सांगिल्लो वय शशीमंगल योगो आनी शुक्र पळय उच्च तुगेलो जाल्यार अर्जुना मडकी बात जावचे न्हय गांव वचून सांसान वर्ल्डीक जातालो तो तसले कांय करदी न्हू तूं ना बा तसो कसले विलावर करनी हांवें करदी न्हू ना बा तशी तिगेल आम्म म्हणटाली पप्पड आनी पडिपान हाणू पोळेर बदल सुचय विंगड कसले खर्च करूं ना नाका आमकां तितले जायत ना पळय असले एक जबाबदारी घेतालो दारलो एक बायल मनीस खंयचेय कुटुंबीत आसचो म्हण जाल्यार मस्त कश्टान आशिल्ली पापाच फॅमिलीक एक आधार जाता एक धैर्य येता आता तुक्का तिगेला आधारू तिक्का तुगेला आधारू जाल्यार अम्मांक तुमगेले दोगाले आधार आसत न्हू आसता बा आसता खंडीत आसना आसता बा पण अशी पुरा जाल्यार असलेच केलो कुटुंब आशिल्लें मस्ती कडेन चली आसाची पापाची आसाची आनंद दुर्बळ आसाची जाल्यार तांकां वर्ल्डीक करचें अनुकूल आसना तांणी कशें म्हणटाची म्हळ्यार मागीर ना काय अम्माक पळत तसले ओ चल्लो जाव का म्हूण कळ्ळें तुका तसलें आसतना तूं ओपलोस म्हळ्यार
तुगेल मन व्हड रे मरे वय अब्बा जाव येत तूं म्हाका कोप्पालाल तिगेला मन बारी ओड वय अब्बा जाल्यार रे आनी मुखारची कार्यक्रम कसो तुगेलो आनी वर्डीकरचे कंपाऊंड वॉल दोर बेच्चे तितलेची वर्डिके करची ना म्हण सांगला ना रिजिस्टर कोरका म्हण सांगता आसा हांव. कसले ना सुलय बेरी कसले कोर न्हू तो दुड्ड ಸ್ವಲ್ಪ ಓರೋನ್ ಗೆ ಶುಭ ಮಂಗಳ ಸಾವಧಾನ ಸರ್ವೇ ಜನ ಸುಖಿನೋ ಭವಂತು ಸರ್ವೇ ಜನ ಸುಖಿನೋ ಭವಂತು ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ನಮಗೆ लायक एंटरटेन केला गजानन शेणे आणि कृष्ण कामत आणि एप्रिसिएशन ऑफ देव बरे करो. थँक्यू सो मच. कोणाके बद म्हणचे इंट्रस्ट आसा म्हण जाल्यार म्हण येता. फुडू कोर्टान तू कोणाले हाता प्लेट ना म्हण जाल्यार नांचू येता.